आराधन करूंक ताच्या देवाक आराधन करूंक उलो दिल्लेल्या वेळार हे तेग जण तरणाटे एका निजा देवा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय देवाक आमी पातयेना, आराधन करना, स्तुती करना, आमी त्या देवाक आमी स्वीकार करना म्हणून घट्ट रावतात आनी ते मोरोंक समेत तांचो जीव दिवंक समेत ते तयार जातात मोगाचे न्हू. हे तेगी तरणाटे आनी ह्या तेका तरणाट्यांक उज्याच्या आकट्यांत उडयतात. उज्याच्या आकट्यांत तो कठीण उजो आनी उजो जळटलो आनी त्या उज्यांत तांकां उडयतात मोगाचे न्हू. जाल्यार हे तेग तरणाटे त्या उज्यांत उलपानान मोगाचे न्हू. उजो तांकां बाधा करिना, कित्याक एका निजा देवाचेर पातयेनी, एका निजा देवाचेर विश्वास, एका निजा देवा कडेन ते मागतले मोगाचे न्हू. तांची अखंड पातयेनी त्या देवाचेर आसली आनी त्या देखून तो देव त्या उज्याच्या आकट्यांतले तांकां निवारता, तांकां राखता. आनी तो वळो हें घडीत घडल्या वेळार हो सगळो अध्याय वाचतना नेबुकदनेझर रायान चिंतले ते मेल्यात, उज्यांत बाजून कोरपोन गेल्यात, पूण जिवे आसात. आनी ताच्या उपरांत हें घडीत घडल्या वेळार हें पळयल्या वेळार नेबुकदनेझर राय ताच्या राजांत सगळ्यांक पासारता की ह्या तेगां तरणाट्यांचो देव, तो नीज देव, खरो देव, जिवो देव, ह्या देवा भायर दुसरो देव ना. आनी त्या देखून ताच्या राजांत सगळ्यांनी ह्या देवाक आराधन करीत जाय, स्तुती करीत जाय. जर तर कोणी ह्या देवाक आराधन करना, स्तुती करना जाल्यार तांकां मरण प्राप्त जातलें म्हणलें. थंयसर हुकूम जाता मोगाचे न्हू. आनी एका निजा देवाचेर पातयेनी, एका निजा देवाचेर विश्वास मोगाचे न्हू. त्या देखून आज ह्या सगळ्या राती आमी मागण्या विशयान नियाळ करतना मागण्याचें बोळ, मागण्याचें सकत आमी समजतना मोगाचे न्हू. आमचो देव तो खरो देव, आमचो देव तो जिवो देव, आमचो देव तो नीज देव. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आमचो देव तो आमच्या सांगात आसचो, आमच्या कश्टा दुखान आमच्या बगलेक रावतो, आमच्या वळवळ्यांनी, आमच्या पिडे शिडेनी आमच्या बगलेक रावचो. आमी रडतना आमची दुखां पुसचो, आमी पडटाना आमकां उखलचो. आमचो तसलो देव जावन आसा मोगाचे न्हू. एक अपूर्वसो देव आमचो देव जावन आसा. तर ह्या देवाक आमी आराधन करिया, स्तुती करिया, नमन करिया. ह्या देवाक आमी महिमा होगळाप आमी दिवया मोगाचे न्हू. आमचो भाऊ विलियम हे गीत आमकां गावंक उबो करता. हें गीत आमी गावचें. हें गीत गावन जाल्या उपरांत एका वरार हांगासर च्या तयार आसा. त्या देखून आमी मागीर च्याक पिवंक वयचे आनी पिवन आमी फाटी येवचे. परत सोमयाक सांगात थोडो वेळ आमी कसो 1.5 वरार आनी एक याजक हांगासर येवन आमकां शिकोवन दितलो मोगाचे न्हू. 1.5 तावन 3 वरां पर्यंत, मागीर 3 वरां तावन 5 वरां पर्यंत सक्रमेंताचें आराधन आनी इन्नर हिलिंग सेशन आनी सोमयाची विशेष कृपा ह्या 2 घंट्यांनी आमी हांगासर मागोवन विशेष तरान जोडटले मोगाचे. त्या देखून कोणीय आमी वेचे नाका. सोमया सांगात आमी वेळ करसूंक आयल्या, सोमया सांगात रावया, सोमयाचो अनुभव आमी जोडया मोगाचे न्हू. सोमयाक पाद्रमान सांगलें आमी कितल्या मापान दिता, सोमी ताच्या की वर्त्या मापान आमकां दिता फाटी, तो कितेंच बाकी दवरिना मोगाचे न्हू. त्या देखून आमचो वेळ, आमचो सांगात सोमयाक आमी दिवया, सोमया कडेन आमी मागया, सोमया सांगात आमी मागया मोगाचे न्हू. सगळे आमी उबे रावन हें गीत आमी गावया. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ,
ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ಜೊತೆಗೆ ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Hallelujah, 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 hallelujah. ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ,
ಯೇಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ We glorify your name, Lord Jesus. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुमिस्त मी बसया मगाच्यानो न्ही देता गे येना मो ओके एक दोन गणितां वा एक ल्हान काणी हांव तुमचे म्हाका सांगूंक अशें हांव वाचली एका बुकान एक फावटी एक बापोय आनी ताचे ल्हान धूव धाकटें भुरगें तांच्या घरा मुखार एक व्हडलें तोट आसलें आमकां कळीत आसा हळ्ळ्यांनी माडयेचें तोट माड्याचें तोट घरा मुखार आसतलें व्हडलें तोट आसतलें आनी ह्या तोटांत व्हडलें आसतलें त्या तोटा मदें तोड उदकाचें हें पुरो आसतलें आमी पळयलां जावं पुरो आनी प्रत्येक जाण मालगड्यांनी आनी एक दीस ओ बापोय आनी हें दुकन तांच्या तोटाक गेलीं अशें तोटांत भोंवून येता आसतना मुखार येता आसतना एक उदकाचो ल्हान तोड आसलो एक तोड आनी ह्या ल्हान तोडाक उदकाच्याक माडी कातरन पांपाळें घाल्लें माडी कातरन एक माडयेचे 2-3 कुडके एक पांपाळें घाल्लें आनी ह्या पांपाळ्या कडेन पावता आसतना बापूय भुरग्याक म्हणालो चेडवा भुरग्याक म्हजो हात घट्ट धर म्हण तांकां पांपाळें उतरोवन त्या कुशी वचूंक जाय आसलें ते देखून बापाय धुवेक म्हणटा म्हजो हात घट्ट धर पूण तक्षण भुरगें बापायक म्हणटा पप्पा हांव तुजो हात धरिना तूं म्हजो हात घट्ट धर हांव तुजो हात धरिना तूं म्हजो हात घट्ट धर आनी बापायन भुरग्याचो हात घट्ट धरले पांपाळें उतरोवन त्या कुशी गेलें पूण पांपाळें उतरतना बापायच्या मोतयेंत एक सवाल आसलें एक चिंताप कित्याक म्हज्या भुरग्यान म्हजो हात धरुना कित्याक म्हज्या भुरग्यान म्हजो हात धरुना ताच्या बदलाक पप्पा तूं म्हजो हात धर म्हूण कित्या म्हळें आनी त्या कुशी उतरल्या उपरांत बापायन दुवे कडेन विचारलें पुता तुवें कित्याक म्हजो हात धरुनाय ताच्या बदलाक पप्पा तूं म्हजो हात धर म्हळें कित्या म्हळें आनी तवळ भुरगें बापायक म्हणालें पप्पा म्हजो हात ल्हान ह्या ल्हान हातांत जर तर तो व्हडलो हात धरलो जाल्यार हांव सुकोवन निसर्न उदका पडान पूण तुजो हात व्हडलो म्हजो हात ल्हान तुज्या त्या व्हडल्या हातान म्हजो ल्हान हात धरलो जाल्यार म्हाका कांय बेना तो घट्ट धरतलोय आनी हांव त्या कुशी शाबीत तरान वेतेली म्हणलें धैर आसा म्हणालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाचेनो मागण्या मारी पात देवाक आमी तितलेंत सांगचें मोगाचेनो मागण्या मारी पात देवाक आमी तितलें सांगचें तुजे मुखार हांव कितेंच न्हय
तुझे मुखार हांव आस्कत, तुझे मुखार हांव कीड. जर तर तूं म्हजो हात धरशी जाल्यार, जर तर तूं म्हाका हात धरून चलयशी जाल्यार हांव पडचें ना. म्हज्या जिवितांत म्हाका बादाक जावचें ना. म्हज्या जिवितांत कांयच म्हाका घडचें ना. त्या देखून मागण्या मारीपात आमी सांगचें दिसपरतें, म्हजो हात धर, म्हजो हात धर, म्हजो हात धर, म्हाका चलय. त्या देखून मोगाचें न्हू, थोडे बडी आमी पळयता मस्त जाणां आमी सुकोवन पडटा विविध तरांनी सुकोवन पडटा. आमचें जिवीत कंगाल जाता, आमचें जिवीत निराशेचें जाता, आमचें जिवीत देदेस्पराचें जाता. कित्याक मस्त बडी आमी आमच्या सक्तेचेर हांव तो बुदवंत, म्हाका तकळीत जाता, म्हाका हांव तो शिकलां, हांव तो सर्वस्व, केन्ना आमच्या सक्तेचेर आमच्या बळाचेर वंदून आमी रावता. मोगाचें न्हू, देवाक आमी सोण सोरता, देवाचेर आमी पातयेना, देवाचेर आमी विश्वास दवरना. देवाक म्हजो हात धरून म्हाका चलय म्हूण सांगना हांव गे, तवळ आमी बुडटा. मोगाचें न्हू, आमी पडटा. मोगाचें न्हू, आमचें जिवीत तें कंगाल जाता, आमचें जिवीत तें नासाच्या वाटेर येता. त्या देखून आमी सदांय देवाक म्हणूंक जाय, देवा म्हजो हात धर, म्हजो हात धर, म्हाका चलय, म्हजो हात धर, म्हाका मुखार व्हर. जर तर तुवें म्हजो हात धरलोय जाल्यार हांव बिलकूल पडचो ना, हांव बिलकूल वाट चुकचो ना. म्हजें जिवीत शाबीत तरान सोबीत तरान मुखार येतलें म्हणून आमी देवाक परतून आनी परतून सांगचें. मोगाचें न्हू, आनी त्या मारीफात आमचो हात आमी देवाच्या हातांत दिवचो. आनी त्या देखून आमच्या जिवितांत मागणें कितलें गरजेचें, मागणें आमच्या जिविताचो कितलो वांटो. मोगाचें न्हू, थोडे बडी आमी म्हणूंक बरो आमी बरे मनीस, थोडे बडी आमी म्हणटा. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, वर्क इज वर्शीप. काम केल्यार, सेवा केल्यार तेंत एक मागणें, तेंत एक व्हडलें देवास्पण ना. मोगाचें न्हू, आमी पळयता एक पावली, एक कॉयन आमी पळयता. आतां एका जावंक बरो एक 10 रुपयांची, 5 रुपयांची, 1 रुपयाची, 2 रुपयाची, एका पावलेंत 2 कुशी आसात. जर तर एका पावलेक एकच कूस आसा जाल्यार तुमी खंयच्याय अंगडी व्हरून दिल्यार तो काण घेना, त्या पावलेक मोल ना, त्या पावलेक कोणायकी नाका. जर तर दोनूय कुशी आसा जाल्यार मात्र त्या पावलेक मोल. मोगाचें न्हू, तशेंच आमच्या क्रिस्ती जिवितांत वर्क इज वर्शीप न्ही, वर्क इज वर्क, प्रेयर इज प्रेयर. मागणें एक गोश्ट जाल्यार आनी एक गोश्ट सेवा. मोगाचें न्हू, मागणें आनी सेवा हे दोनूय सांगात आवासाचे. खाली हांव मस्त बरें करता, हांवें तितलें गेलें, इतलें दिलें, इतलें दिलें, तितलें गेलें ना, ताचेर तो वंदन न्ही. हे दोनूय कुशी आमच्या जिवितांत आसा जाय. मागणें आसा जाय, देवास्पणी आसा जाय, आनी ताचे सांगाता आमी दिसपरतें करची ती सेवा, आमी करचें तें बरें काम, आमी करचें तें हेरांक बरेंपण. मोगाचें न्हू, तेंय आमकां देवा मुखार व्हरून पायता. मोगाचें न्हू, त्या देखून हे दोनूय संगती गरजेचें म्हणलें. परत पापसाहेब ह्या मागण्याच्या वर्सा आमकां समजोवंक प्रयत्न करता. वर्क इज नॉट वर्शीप, वर्क इज वर्क, प्रेयर इज प्रेयर. हे दोनूय संगती आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. हे केन्ना ह्या दोनूय संगती आमच्या जिवितांत आसात तवळ मात्र आमच्या जिविताक मोल म्हणलें समजोवंक आमकां प्रयत्न करता. तर मोगाचें न्हू, देवाचेर आमी पातयेनी दवरया, देवाचेर आमी विश्वास दवरया, आमकांच देवाच्या हातांत आमी समर्पण करया. मोगाचें न्हू, आमकां आमचें दिसपतें जिवीत चलोवन व्हर म्हणून आमी मागया. मोगाचें न्हू, आमी आमचें जिवीत न्ही, त्या देखून सोमया कडेन आमकां मागोवंक शिकय म्हणून आमी मागया. ते कंदार आमचो भाव आमकां गावूंक प्रयत्न करतना वा शिकयतना आमच्या भावा सांगता आमी गावया. मोगाचें न्हू, सोमया आमकां मागोवंक शिकय, आमकां मागणें करूंक शिकय, आमकां मागणें आमचें जिविताचो वांटो जावन घेवंक आमकां करपा दी. मागण्या मारीफात आमचें जिवीत बळवंत कर म्हणून ह्या घडी आमी मागया. मोगाचें न्हू. सोम्या आमकां मागोवंक शिकय, बापा लागीं उलोवंक शिकय, सर्गीय बंदराक आमकां पावय, खुशी तुजी पाळूंक शिकय.
मागोंक शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय गावया सौम्या आमकां मागोंक शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय सरकी बापाक आमकां दाखय कुशी तुजी पाळूंक शिकय सरकी बापाक आमकां दाखय कुशी तुजी पाळूंक शिकय सौम्या आमकां मागोंक शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय सरगी बापाक आमकां दाखय कुशी तुजी पाळूंक शिकय सौम्या आमकां मागोंक शिकय बापा लागीं उलोवंक बापा लागीं उलोवंक शिकय सरगी बापाक आमकां दाखय कुशी तुजी पाळूंक शिकय काळजादारा उक्ती करून सौम्या आमकां मागोंक शिकय सांगाता काळजादारा उक्ती करून सौम्या आमकां मागोंक शिकय मना आमची उंच उबारून सौम्या आमकां मागोंक शिकय मना आमची उंच उबारून सौम्या आमकां मागोंक शिकय आमचीच कुशीक इन्कार करून सौम्या आमकां मागोंक शिकय आमचीच कुशीक इन्कार करून सौम्या आमकां मागोंक शिकय बापा कुशेक घालपी जावून सदांशें मागोंक शिकय बापा कुशेक घालपी जावून सदांशें मागोंक शिकय सौम्या आमकां मागोंक शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय सगळी बापाक आमकां दाखय कुशी तुजी पाळूंक शिकय सौम्या आमकां मागोंक शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय सगळी बापाक आमकां दाखय कुशी तुजी पाळूंक शिकय माया मोगान सदांची येव सौम्या आमकां मागोंक शिकय माया मोगान सदांची येव सौम्या आमकां मागोंक शिकय सुकलेल्यांचे गुन्यांव बगसून सौम्या आमकां मागोंक शिकय सुकलेल्यांचे गुन्यांव बगसून सौम्या आमकां मागोंक शिकय ताळ्ळें सदां जैत सोडून सौम्या आमकां मागोंक शिकय तळे पडून ताळ्ळें सदां जैत सोडून
करून सदा अशीच मागून शिकय पाकीची एक पाठ करून सदा अशीच मागून शिकय सोम्या आमकां मागून शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय सगळीं बापाक आमकां दाखय खुशी तुजी पाळूंक शिकय सोम्या आमकां मागूंक शिकय बापा लागीं उलोवंक शिकय सगळीं बापाक आमकां दाखय खुशी तुजी पाळूंक शिकय खुशी तुजी पाळूंक शिकय खुशी तुजी पाळूंक शिकय Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचनो आता आमी च्या पिवंक वा टी ब्रेकान घेवचे च्या रेडी आसा आमी पिवोवचे 15 मिनटांचो विराम 15 मिनटां जाल्ल्या तक्षण आमी फाटी येवचे आमची बसका आमी घेवची आनी थोडो वेळ मात्र आमच्या मुखार आसा मोगाचनो सुमिया सांगता कुर्सूंच्याक टॉयलेटांक कोणाक वचूंक जाय जाल्यार हांगासर मिनीवालाच्या कुशीन आसात तशेंच म्हज्या दाव्याक आश्रय बिल्डिंगाच्या त्या कुशीनी टॉयलेट आसात थंयसर तुमी उपाय करियेत तशेंच कोणाक मिसा मुर्दोम कितें दिवंक जाय जाल्यार दफ्तरा लागीं गेल्यार थंयसर तुमकां
चीक हल चीक चीक हल चीक ಆ್ಯಕ್ಷನ್ ಸೌಂಡ್ ಅಂತ ಜಸ್ಟ್ ಏತವರೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಇದು ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿ ಇಂಟು ಜಾಸ್ತಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಫ್ತು ಲೆವೆಲ್ ಸಮಾನ ఉంటుంది ಏನು ರಿಪಿಟೇಷನ್ ಅಂತ ಕರ್ತಾರೆ నాకు ಅದರ ಬಂತಿದೆ Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कोणा बरं फॅना नाकात आतू बरा कोणाकी नाकात गी येऊ काता गी जायत सगळे फॅना काढता हांव आरामायन बसा सगळे फॅना काढता हांव मागीर गज पडल्यार सांगा तुमी प्रेज द लॉर्ड वडातळ्यान हालेलुया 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 सक्तेन हालेलुया च्या पिवन जाल्ली पुरा भितर येयात वेग्गी हालेलुया हालेलुया आनी थोडोसो वेळ उरला सांगाता मेळोन सुम्याची स्तुती करया ताचे नांवां आमी आयकवया आनी मागण्या विशयांत चड आनी चड समजून मुखार सरया एका दिसाची रेतीर शुक्रवार त्या दीस आमी आयकूंक सुरू केला मागण्या विशयांत आनी की आमी आयकून आसा मागण्या विशयांत बरवेशाची काय बरवेशाची बरवेशाची यात्रिका जायचे जाल्यार मागणे हातेर जावन आसा आमकां पापसान दिल्लो उलो मागण्याचे वरस त्या खातीर चड आनी चड मागण्या विशयांत आमी समजूंक मुखार सरता त्या खातीर हांगासर आमी सुरवेर गायिल्लें जावन आसा म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हळ्यार बडी म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय परत म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय सुमिया मागोंक शिकय म्हज्या सुमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय जिणे निराश जाताना रितेपण तुवें दोस्ताना सुमिया मागोंक शिकय कंती दुकान बुडताना दुकान म्हाका दोस्ताना सुमिया मागोंक शिकय राग म्हाका येताना धैर्य म्हजें सुकताना सुमिया मागोंक शिकय
उडी दाटती बघताना विश्वास तो दंडळताना सोमिया मागची गय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 14 अध्याय 17वी वळ कोणी म्हणे काडा पळय रोमन्स 14:17 बायबल आसा जाल्यार वेगळी काडा तुम्ही काढताना उजवाडता गे म्हण म्हणलें गे Praise the Lord. Hallelujah. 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 मिळले कोणाकी कोणा मिळव ना बसा कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियेवच्यांत आटापूण ना बगार नीत समाधान कितें पवित्र आत्मो दिता ते तो आटापूण आसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ते तवणांक आयकना एक घडी भर देवा कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियेवच्यांत आटापूण ना बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भक्षांत ते आटापूण आसा देखून अशे क्रिस्ताची सेवा करतलो देवाक मानवता आनी मनशां मदें बरें नांव जोडता एक बटी सांगात आमी म्हण्या पळय सगळीं कित्याक वडातरान कित्याक देवाचें राज खावच्यांत आनी पियेवच्यांत आटापूण ना बागार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोष भक्षांत ते आटापूण आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पडताळान हालेलुया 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 शुक्रारा दीस रेतेरे कोण आयल्यात आतो बरा पळय शुक्रारा दीस रेतेरेक आयिल्ली कोण आसा हांगासर आतिलेशा आलोवन दाखया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ब्रदरान एक कांतार शिकयल्लें तुमकां नाचयल्लें वैगी कितें कांतार खाने पीने में नहीं मौज मस्ती में नहीं आनंद ही आनंद है यीशु के राज में चल के चले यीशु के पास चल के चले यीशु के पास हुल्ला ला ला हुल्ला ला ला हुल्ला ला ला हुल्ला ला उभी रावया आमी तेंच गीत अभिनय कर म्हण्या पर कोणे हांगा मुखार डान्स केले तुवें न्ही जस्ट ये मुखार ही बहीण दाखोवन दिता तशेंच आमी म्हण्या खाने पीने में नहीं खाने पीने में नहीं मौज मस्ती में नहीं आनंद ही आनंद है आनंद ही आनंद है यीशु के राज में चल के चले यीशु के साथ
चल के चले यीशु के पास, चल के चले यीशु के पास, चल के चले यीशु के पास. उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला. मागीर दौडके चले म्हणटाना दवाचे इल्लेशे थंय जागो असल्यार मात्र दवा, जागो ना जाल्यार आनी आतां पांयांक कांय म्हणी कर्ण खाण घेनाकात, जागो असल्यार इल्लेशे दवा. दौडके चले म्हणून उपरांत उडके चले उडोवन उडोवन मुखार तुमी वचचे. देन नाचके चले. ओके, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सुमेच्या नांवान आमी नाचोन गितां गायत आसतना आमच्या कुडींत आशिल्ली सबार संगतीची पिडा आमचे तावन पयस सरता. हांव मुल्कींत रेते दिता आसतना एक भाव येवन म्हणालो, सबार वर्सांचे पेंगटा दूख म्हाका आसली. हांव केदला ब्रदरान सांगून नाचोन हांवें गितां गायलीं गी म्हजी सगळी पेंगटा दुख्ख गेली. ती पेंगटा दुख्ख ना आतां, बरी भलायकी लाभली. प्रेज द लॉर्ड. सोम्याच्या नांवान आमी नाचोन गायता आसतना आमकां ती सकत लाभता. तुमी बेश्टन तरी हांगा येवन बसोंक नात. सोम्या संगी एक रात तुमी हांगासर करशितात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळो संवसार न्हिदला, तुमी थोडीशी हांगासर मात्र हांगासर तुमी देवाची स्तुती करता आसा. देवाक महिमा आमी दिवया. ह्या रेते नायट विजिलांत आमी समजून काण गेल्ले जावन आसा. पळया, आमी एका नाटकाक गेल्यार या दुसऱ्या खंयच्याय कार्यक्रमाक गेल्यार सगळी रात आमी न्हीद खेळल्यार ताची पुरासन एक हप्तो सरल्यार वचना. येता गी एका हप्त्या म्हणसर आमी एक रात करशिल्ली जावं पुरो नाटक या खंयच्याय दुसऱ्या कार्यांक खंयच्याकी वचून सगळी रात तुमी न्हीद खेळल्यार तुमकां एका हप्त्याची पुरासन आसता. हांगासर सोम्या संगी एक रात करशिल्ल्यार तुमी घरा वचून एक 2 वरां न्हिदा, उठले तक्षण सुशेगाद जातात. सगळो दीस वरेक सदांचे बरी दीस तुमी जियेतात. प्रेज द लॉर्ड. हे वय गी सत गी पवित्र आत्म्याची सकत तुमचें तें काम करता आसता. हांगाच तर तुमी सगळी रात बसल्यात, घरा वचून एक 2 वरां 3 वरां न्हिदून काडटात, उठून सदांचे बरीच काम करतात, राती सदांचे बरीच न्हिदोंक येतात, कांय पुरासान दिसना. सोम्याच्या नांवान आमी हांगासर करशीत आसतना पुरासान खंयचीच आसना. देवाक आमी अर्घ दिया ताळयो बटन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मस्ती में नहीं संगता, खाने पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, आनंद ही आनंद है, आनंद ही आनंद है, यीशु के राज में, यीशु के राज में चल के चले यीशु के पास, चल के चले यीशु के पास, चल के चले यीशु के पास, चल के चले यीशु के पास. उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला. खाने पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, खाने पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, आनंद ही आनंद है, आनंद ही आनंद है, यीशु के राज में, यीशु के राज में
के चले यीशु के पास, दौड़ के चले यीशु के पास, दौड़ के चले यीशु के पास। उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला। खाने पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, खाने पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, आनंद आनंद ही आनंद है, आनंद ही आनंद है, यीशु के राज में, यीशु के राज में। उड़ के चले यीशु के साथ, उड़ के चले यीशु के साथ, उड़ के चले यीशु के साथ, उड़ के चले यीशु के साथ। उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला। पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, खाने पीने में नहीं, मौज मस्ती में नहीं, आनंद ही आनंद है, आनंद ही आनंद है, यीशु के राज में, यीशु के राज में। नाच के चले यीशु के साथ, नाच के चले यीशु के साथ, नाच के चले यीशु के साथ, नाच के चले यीशु के साथ। उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला ला, उल्ला ला। Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 आमच्या बहिणीक एक जोरान तळयो द्यांगे आमच्या मुखारेन बरें करना समीस्त आमी बसया मोगाचें नांव आतां मुकलो विशय परत मागणे कुटुंबाचे मागणे कित्याक गरजेचें कुटुंबान सांगता मागल्यावर कितें बरेंपण जाता आनी परत ह्या मागण्या विशीं आमकां समजून दिवं आमचे संगी आसा मनदे बापू सुनील वेगस गांवांत ते फेर्मानोरो बिरगजीचे ओर्दू मेळ्ळ्या उपरांत सहायक विगार जावन पिरगज आनी सेवा दिल्या उपरांत विगार जावनय सबार फिरगज आनी सेवा दिल्या आमच्या मंगळूर दिएसीचे याजक ते पूण प्रस्तुत उडुपी दिएसीजींत तांची सेवा ते दिवन आसात केरेकट्टे सा आंतोनीक समर्पण गेल्ल्या त्या पूर्ण तळार
ते वावर करनासात दिसपरते थंयसरी जायते भक्तिकां त्या पवित्र तळाक वेतात आनी आयिल्ल्या भक्तिकांक आत्मीक बरेपण जोडूंक ते प्रयत्न दिवन आसात. ह्या सफर गजेंत सहायक विगा जावनी तांणी अपूर्वाची सेवा दिल्ली आसा. म्हजे सांगाती याजाक मागण्याचे याजाक त्या देखून आज आमचे संगी आसात. मुगलो थोडो वेळ आमचे लागीं उलयतले परत ह्या मागण्याच्या बोळा विशयान मागण्याच्या सत्य विशयान आमकां शिकोवन दितले मागोवंक आमकां शिकयतले. ते देखून परत तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन बाब सुनील वेगस तांकां हांव मोगाचो मानसो स्वागत म्हणटा. एक घडीभर उबी रावया. देवाचें उतर आयकूंक येता आसतना परत आमी देवा पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया. उबी रावया एक घडीभर पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. ह्या मध्यानाच्या रातीच्या वेळार हे दोन दरींच्या तलवारी सारकें ते देवाचें उतर पाद्र्याबान हांगासर जावन गाजोवंक गाजयल्लें उतर आमी आयकूंक पवित्र आत्म्याचें सकत आमकां जाय. एक घडीभर Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. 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 हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. मगाळ भवन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्याची मजत मागच्या पयलें ह्या पवित्र आत्म्या विशीं थोडे चिंता पळया थोडी समजून मोठव्यान हांव तुमकां दितां. कित्याक म्हळ्यार केदळा आमी समजूनी दवरून आमी पवित्र आत्म्याचो आदार मागता तेन्ना तें आमचें मागणें तें अर्था बरें जाता. आनी आमी गांवचें तें गीत तें काळजांत तावन येता आनी तें चड आनी चड आमकां अर्था बरीत जाता. एक घडी बर बसात, एक घडी बर बसात. हांव तुमकां सडीत वेळ उबे रावंक करिना. आमी हर एकल्यानी आमच्या जेजूचेर बाबार्थ दवरला. वय गे आमी हर एकल्यानी आमच्या जेजूचेर बाबार्थ दवरला. ज्या कोणे जेजूचेर बाबार्थ दवरला मगाळ भावान आनी भयणीनो, तांकां सगळ्यांक पवित्र आत्मा मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ह्या भावार्था वरवीं जो पवित्र आत्मो आमकां मेळटा तो आमकां नितीवंत करता. तो आमकां नितीवंत करता. आतां नितीवंत करचें म्हळ्यार कितें? कोण म्हणटा नितीवंत करचें म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्म्यान आमकां नितीवंत करचें म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्म्यान मगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां नितीवंत करचें म्हळ्यार जें कितें सारकें आसलें आमी करूंक जाय. उडास दवरा, मतींत दवरा. जें कितें सारकें आसलें आमी करूंक जाय तें करूंक पवित्र आत्म्यान आमकां आदार दिवचो. सारकें आसलें करूंक. नित्यवंत मनीस म्हळ्यार कितें? आतां आमी म्हणटा नित्यवंत मनीस, आमी नित्यवंत मनीस जायचे. नित्यवंत मनीस म्हळ्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो ताचें व्याख्यान, ताचें डेफिनेशन इतलेंच. सारकें आसलें कोण करता पळया तो नित्यवंत मनीस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कोण सारकें नातलें करता तो नित्यवंत मनीस वय गे न्हय. तो नित्यवंत मनीस न्हय. त्या देखून पवित्र आत्मा आमकां नित्यवंत करता कशें म्हळ्यार पवित्र आत्मा आमकां हर एकल्याक कितें सारकें आसा तें आमी कशें करता. आतां मागण्याचो विशय येता आसतना आमकां जेजूनच आमच्या मेस्त्रीन कितें म्हळां गे म्हळ्यार मागा. न्हय गे मागा. आनी प्रमुख जावन आमकां हर एकल्यांक मागण्याचें जिवीत जियोवच्याक जेजून आपोवणें दिलां. आपोवणें दिलां. आमी आमकांच सोम्यांचे पाटलावदारां म्हणटा. वय गे म्हणटा गे म्हणटात गे
न्हीद येता की ना न्ही ओके आतां सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें ताच्या पाटल्यान वेचें म्हणून अर्थ गे आतां राजकारण्याच्या पाटल्यान हरिहरीनी लोक वेता न्ही कोणी एकलो राजकारणी आयिल्ला कोडले कोणी एकलो MP आयिल्ला कोडले मंत्री आयिल्ला कोडले ताच्या पाटल्यान वेता तशें गे जेजूचो पाटलाव कसो म्हणटा ताच्या पाटल्यान वेचें गे जावं पुरो फिरगत पुरुशांव जाता ताच्या पाटल्यान वेचें त्या देखून आमी जेजूचे पाटलावदार गे मोगळ भवन आनी भयणीनो जेजूचो पाटलावदार जावचें म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार जें कितें जेजून केलां जें कितें जेजू करनासलो तें हांवें करचें सिंपल प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जें कितें जेजून केलां तें हांवें करचें आतां जेजून मागणें केलें न्ही गे केलां गे ना जेजून रातभर तो मागण्यार आसतलो आनी प्रमुख जावन आमी पळयता जेन्ना ताका एक गरजेचें काम करूंक आसलें ताच्या शिसांक विंचून काडूंक आसलें ताणें कितें केलें मागणें केलें आनी ताच्या उपरांत शिसांक विंचून काडलें म्हाका कितेंय एक गरजेचें काम करूंक आसतना हांव केदाळा पयलें मागण्याचो आधार सोदतां मागण्याचो आसरो घेता तेन्ना निजाय की हांव जेजूचो पाटलाव करतां जेजूचो पाटलावदार म्हणून हांव दाखयता कित्याक म्हळ्यार जेजून तशें केलें हांवें तशें करतां आनी अशें हांव जेजूचो पाटलावदार जाता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जेजून उपास केलो 40 दीस उपास केलो आमी उपास करता आनी तो वड हांव जेजूचो पाटलावदार जाता न्ही गे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. जेजू नाईट विजील केली गे केल्या गे जेजू नाईट विजील केल्या न्ही गे जेजू नाईट विजील केल्या आनी प्रमुख जावन आमी पळयता आमी पवित्र पुस्तकाक गेल्यार मगळ भवन आनी भयणीनो पास्कांच्या त्या फेस्ता वेळार फेस्ताच्या संदर्भार तें पास्काचें जेवण जाल्या उपरांत जुदेव जागरण करतले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मागणें करतले प्रेज द लॉर्ड Praise the आनी Lord. त्या देखून जेजू कितें करता ताचें पास्काचें जेवण जाल्या उपरांत गेत्सेमने मळ्याक तो मागणें करूंक वेता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कित्या खातीर की म्हळ्यार जुदेवांचो संप्रदाय या जुदेवांची रीत जुदेवांची संवय ती आसली हर एका त्या पास्काच्या संभ्रमा उपरांत जेवणा उपरांत ते जागरण करतले मागणें करतले आनी आमी पळयता जेजू मागणें करूंक वेता आनी थंयसरशीच बरी न्हीद काडटात न्ही गे आतां मागणें करता आसतना न्हीद काडल्यार आमी जेजून केल्लें बरें जागरण केल्लें बरें जाता गे ना न्ही गे जेजू बरी जागे कोण रावता जेजू बरी कोण एक्टिव्ह रावता ती जेजूची खरी पाटलावदारां जातात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आतां आमकां जाल्यार हांगासर रातची जागरण करता आसतना न्हीद येनातलेले बरें व्हडल्यान आवाज आसा म्युजीक आसा एक्शन सॉंग आसा आनी कितें आसा गेत्सेमने मळ्यांत तें सगळें आसलें गे गेत्सेमने मळ्यांत म्युजीक आसलें गे एक्शन सॉंग आसलें गे ना ना गेत्सेमने मळ्यांत तें कांय नातलें तरी जेजू कितें करता ताचें सगळें फोकस ताचें सगळें ध्यान त्या देवाचेर दवरता आनी केदाळा मगळ भवनांनी बेन आमचें सगळें ध्यान आमी देवाचेर दवरता देवाच्या उतरांचेर दवरता तेन्ना न्हीद येना जेजूक न्हीद येवंक ना ताची संवय जाल्ली रातीन तो न्हीद
मागणें करतलो कित्याक म्हळ्यार दिसाक ताका मागणें करूंक फुरसत मेळटाली गे सांगा मेळनातली लोक हारी हारीनी येतलो आनी तो कैसरी वेता म्हणून तांकां कळीत जाता आसतना जेजू वचून पावच्या पयलीं ते वचून पावतले आमकां पवित्र पुस्तक असं म्हणटा लोक इतलो हारी हारीने वेतलो गे जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली जर तांकां जेवण करूंक सयत पुरसत मेळनातली न्हिदोंक पुरसत मेळटा गे ना तरी सगळो दीस हांवें सुवार्ता प्रगट केल्या म्हाका परवा सांज जाल्या त्या देखून आज मागणें करचें नाका म्हणून जेजून लेखिल्लें गे खंडे जावन लेखूं ना कोण ना बदलाक तो मागणें करतलो सारकें आसलें करतलो जें कितें सारकें आसा तें करतलो तो पवित्र आत्मो जेजूक आदार दितलो आनी केदळा आमी जेजून केल्लें बरें करता मोगाळ भावनान बिननो तेन्ना आमी सूख करिना सूख करूंक साध्यच ना कित्याक म्हळ्यार जेजून सगळें सारकेंच केलें जेजून कितें सगळें ताच्या शिसांक गरजेचें आसलें तें केलें आनी त्या देखून आमकां सांपल म्हणटा पवित्र आत्मा आमकां नित्यवंत करता म्हळ्यार जें कितें सारकें आसा तें करूंक आमकां आदार दिता आनी आयच्या दिसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू बरें हांगासर आमी जागरण करूंक आसा तर आमी उबे रावया त्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया आयच्या ह्या दिसा आयच्या ह्या वेळार हो मागण्याचो वेळ पवित्र वेळ हो मागण्याचो वेळ शक्तिवंत वेळ ह्या मागण्याच्या वेळार वयर तावन सर्ग उक्तो जावन देवाची कृपा आमचे वयर वळाती येता देवून येता तो विश्वास आमी दवरया ती फातयणी आमी दवरया आनी तो पवित्र आत्मो त्या सर्गार तावन त्या देवा तावन त्या जेजू तावन तो पवित्र आत्मा आमकां वाळोवन येवंक दी आनी प्रमुख जावन आयचो हो वेळ ताच्या हजारपणान तो पवित्र करूंक दी आमकां सक्तीन तो भरोवन दी आमकां कृपेन तो भरोवन दी आनी ह्या रातीक आमी जें तें मागणें करता जें कितें आमी देवाचें उतर आयकता तें बऱ्या रितीन आयकोंक आमची काळजां मनां उक्ती कर तें आयकोंक आमकां हो पवित्र आत्मो आधार दिवंक दी म्हणून आमी मागया देवाच्या पवित्र आमचे देव देवाच्या पवित्र आमचे देव नितळकर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्र आमचे देव देवाच्या पवित्र आमचे देव देवाच्या पवित्र आमचे देव सत्शिकय धैर्य लाभय जाणवाई दी भक्तीन बर
पवित्र आत्म्या आमचे देवन ये म्हणून आम्ही मागता हे पवित्र आत्म्या आमकां पवित्र कर आयचो वेळ पवित्र कर आमचे काळजा म्हणा देवाच्या उतराक उक्ती करच्या ते सदांच भक्ती दवर आमचे ध्यान देवाच्या उतराक ते दिवंक आमकां आधार दी रक्त मासाक लागून जी कितें न्हीद आमकां येता ती न्हीद आमकां येना जावंक तुजो आधार दी ताका लागून देवाच्या उतरांत तावन आमचे गुमान पयस व्हरूंक आमकां तूं सोडिनाका आनी तुजे सक्तीन आमकां भरोवन आनी हो वेळ सगळो पवित्र करून चड आनी चड आमी मागण्याचे मनशां जावं चड आनी चड पवित्र मनशां जावं आमच्या मागण्या बरें पवित्रपण आमच्या कुटुंबांत हाडूंक आमची कुटुंबां चड आनी चड भावार्थाची कुटुंबां ती करूंक तुझो गरजेचो आधार आमकां दी हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तुम्ही मागतना कपाट्या सारकी जायनाकांत आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोणशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खुशी खरें सावन तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रेग दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो त्या शिवाय तुमी मागतना आन बावर्त्यां बरें जायतें बडबड नाकांत येतेस्त म्हणून मागणी केल्यार देव तें आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुमी तांचें बरें करिनाकात कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका सुम्या होगलाप तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या स्तुती तुका जेजू. सुम्या जेजू स्तुती तुका जय सुम्या जय जेजू. तुका सुम्या जेजू जय जय तुका वंदित सुम्या हांव जेजू. तुका सुम्या जेजू वंदित हांव तुका सुम्या जेजू. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत 6व्या वस्परांत त्या वळींत तुमी मागतना कपाट्या सारके जायनाकात तुमी मागतना जेजू कितें म्हणटा तुमी मागतना जेजू तुमी मागतात जाल्यार म्हणटा गे तुमी मागतात जाल्यार म्हणटा गे तो कितें म्हणटा इंग्लिशान जाल्यार वेन यू प्रे न्ही गे इफ यू प्रे म्हणटा गे डिफरन्स कळ्ळो गे तुमकां डिफरन्स कळ्ळो गे वेन यू प्रे या तुमी मागतना म्हळ्यार मागणे शिसांच्या जिवितांत जेजूच्या जिवितांत एक गरजेचो वांटो ऑप्शन नाही मागणे ऑप्शन नाही कितलेशा जाणांच्या जिवितांत मागण्याक ऑप्शन जालांगे ऑप्शन जावना गे थोड्यांच्या जिवितांत जालां जावं पुरो थोड्यांच्या जिवितांत जावना पुरो थोड्यांच्या घरा आमी पळयता आज कितें गे व्हडलें कार्य आसा आनी कितें गे राठावळ आसा आनी कितें गे आसा तो व्हड मागणें आज मागणें नाका न्ही गे आज मागणें मोठ्ठें केल्यार पुरो आज मागणें इल्लेशें केल्यार पुरो असलीं चिंतना आमकां येतात आनी थोड्या पटी आमी इतलें करता गे मागण्याचें मागणें एक ऑप्शनल म्हणल्यार बरें आमी चिंतिना गे आमच्या घरचीं तरणाटीं चिंतिनात गे आमच्या घरचीं भुरगीं चिंतिनात गे
मागणें ऑप्शनल म्हणून आमी चिंताव पूण जेजूचे हे शिकोवणेक सरी जावन आमी उलयल्यार मगळ भावान आनी भयणीनो मागणें ऑप्शनल न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 मागणें ऑप्शनल न्हय. मागणें कुटुंबाच्या जिवितांत भोव गरजेचें आनी मागणें आसोंकूच जाय म्हणून जेजू आमकां शिकयता. आतां एक सवाल आमी विचारयेत. मागणें कित्याक जाय? मागणें कित्याक गरजेचें? आनी तें कुटुंबांत मागणें कित्याक गरजेचें? पर्सनल प्रेयर म्हळ्यार जायना गे, आमच्या इतल्याकच आमी मागल्यार जायना गे. कित्याक कुटुंबांत आमी सांगाता मेळोवन मागोवंक जाय? ह्या विशयांत मगाळ भावान आनी भयणीनो थोडो नियाळ आमी आयच्या दिसा करया. कित्या खातीर आमच्या कुटुंबांत आमी मागणें करूंक जाय हो विशय आयच्या दिसा आमी काण गेल्लो आसा. उडास दवरा. एक संगत हांव सांगता. मागण्यांचो वेळ आमी मागण्यांचो वेळ पळया तो एक पवित्र वेळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या मागण्या वरवीं तो वेळ आसा पळया तो पवित्र जाता. आतां तुमी कितल्या वरां जावन हांगासर बसल्यात? 6 वरां जावन. थंय जावन केदोळ वरेक हांगासर आमी ह्या मागण्यांत आसा. तो सगळो वेळ कितें जाता गे म्हळ्यार तो पवित्र वेळ जावंक पावता. पवित्र म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ सुवो. पवित्र म्हळ्यार विंगड करून दवरचें. समजलें गे? पवित्र म्हळ्यार विंगड करचें. केदळा आमी हो वेळ एक बरे देवाच्या कामा खातीर देवा लागीं उलोवच्या खातीर आमी विंगड करून दवरता गे तवळ तो वेळ पवित्र जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आज मगाळ भावान आनी भयणीनो तुमी वो वेळ ह्या मागण्या खातीर म्हणून विंगड करून दवरला त्या देखून हो पवित्र वेळ. तशेंच आमच्या कुटुंबांत उडास दवरा, तुमच्या मोतींत दवरा. केदाळा तुमच्या कुटुंबांत एक वेळ तुमी मागण्यांक विंगड करून दवरतात तो वेळ भोव पवित्र वेळ जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आणि त्या वेळाचें पवित्रपण आमकां सगळ्यांक लाभाचें जाल्यार त्या पवित्र वेळांत आमच्या कुटुंबांच्या हर एकल्या सण्याने थंयसर आसचे बरें आमी पळोवचें भोव गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार त्या पवित्र वेळाच्या बोवारी जेन्ना आमचे कुटुंब सांगाता मेळटा, आमचे कुटुंब आपणाचें जिवीत बांदून हाडटा तवळ मगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याचें जिवीत त्या पवित्र वेळाक लागून पवित्र जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. पळया कितली सोबीत गजाल ही, कितली बरी गजाल ही. त्या देखून कोण ही गजाल पातयेता गे सतमंता गे ती कितें करतात मागण्यांक सांगाता मेळटात. मागण्यांक सांगाता मेळटा. त्या देखून पयल्यान पयलें आमी सांगूंक जाय त्या पवित्र वेळा बोवारी आमी सांगाता मेळोवंक जाय आमचें जिवीत पवित्र करचे खातीर, आमचें जिवीत पवित्र करचे खातीर. आनी तें मगाळ भावान आनी भयणीनो जायतें पावरफुल शक्तिवंत ती सकत आमी अनुभव करीत जे जाल्यार हें आमी दिसपडटे म्हळ्यार बरें करूंक जाय. आमच्या घरांत
वो पवित्र वेळ आमी आसा करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आता जुवांव जॉन पॉल सेकंड, जुवांव पॉल दुसरो पापा साहेब सांत जाला न्ही गे, सांत जाला. ताचे पुणशत बचपेंत आसा, आमकां कळीत आसा. तो पर्थ म्हणल्यार त्या जाग्यार ऑस्ट्रेलियांत आसा. थंयसर ताणें एक गजाल सांगली. ही गजाल केदाळा सांगली गे म्हळ्यार नोव्हेंबराची 30 तारीख 1986 इसवेंत तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार एज द फॅमिली सो गोज द नेशन अँड सो गोज द होल वर्ल्ड इन विच वी लिव. हांव परतून हें सांगता. एज अ फॅमिली सो गोज द नेशन and so goes the whole world in which we live. कोंकणीन सांगचें जाल्यार मगळ भावान आनी भयणीनो, कुटाम कशें वेता तशें देश वेता. समजलें गे? कुटाम कशें फुडें वेता तशें आमचो देश फुडें वेता. आनी तशेंच आमी जी येता तो सगळो संवसार मुखार वेता. त्या देखून कुटाम कितलें गरजेचें म्हणून पापा जुवांव पौल ह्या वाक्यांत आमकां सांगता. जर आमचें कुटाम बरें करून मुखार वचना, देशच मुखार वचना म्हणटा तो, आनी सगळो संवसारच मुखार वचना. जर आमची कुटुंबां वायट जावन ती फुडें वेतात, ती मुखार वेतात, आमचो देश वायट जावनूच मुखार वेता आनी सगळो संवसारच वायट जावन मुखार वेता. आमी पळयता आमच्या भोंवारी, आमच्या समाजांत, आमच्या देशांत, आमच्या सगळ्या संवसारांत कितलें वायट बरोवन गेलां न्ही गे, कितलें वायट बरोवन गेलां. तें कित्याक म्हळ्यार मगळ भावान आनी भयणीनो, वायट कुटुंबांनी आसा, वायट कुटुंबांनी आसा. जायते वायट आसलेल्या कुटुंबांत आमची भुरगीं वाडटात देखून वायट संवसारांत बरोवन गेलां. त्या देखून आमचो संवसार बरो जायचे जाल्यार आमी कितें करूंक आसा, कितें करूंक आसा? आमची कुटुंबां पयल्यान पयलें आमी बरीं करूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah, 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 hallelujah. वय मगळ भावान आनी भयणीनो, आमची कुटुंबां आमी बरीं करूंक आसात. आनी केदाळ आमची कुटुंबां आमी बरीं करता गे, तेन्ना आमचे समाज आमी बरी करता. पळया, केन्ना आमची समाज बरी जाता गे, तेन्ना आमचो देश बरो जाता. केन्ना हर एक देश बरो जाता की सगळो संवसारच बरो जाता. जर कुटुंबां कश्टांत आसा, समाजीक कश्टांत पडटा, देशूय कश्टांत पडटा, सगळो संवसारच आमी म्हणयत कश्टांत पडटा. त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो, आमची आद्यता, आमची प्रायोरिटी कितें आसूंक जाय गे म्हळ्यार आमची कुटुंबां आमी बळवंत करची, आमची कुटुंबां बळवंत करचें. आनी आमची कुटुंबां बळवंत करच्याक बळ कोणांतावन येवंक जाय सांगा? आमची कुटुंबां बळवंत जावच्याक बळ कोणांतावन येवंक जाय? कोणांतावन? फाटल्यान जाप दिया. कोणांतावन? देवातावन येवंक जाय. आनी त्या खातीर किर्तनकार म्हणटा, तो कितें म्हणटा? सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता आमकां बळवंत आधार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता आमकां बळवंत आधार. त्या देखून हो आधार आमकां मेळचे जाल्यार तें मागण्या वरवीं मात्र आमी मागोंक जाय न्ही गे. आमी मागोंक जाय, कुटुंबांत आमी मागोंक जाय. जेन्ना त्या
देवा लागीं आमी मागता तेन्ना तो आदार आमकां येता आनी आमची कुटुंबां देवाच्या आदारान देवाच्या सक्तेन बळवंत जातात आनी केन्ना आमची कुटुंबां बळवंत जातात, आमचे समाज बळवंत जाता, आमचो देश बळवंत जाता, आमचो राष्ट्र बळवंत जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. धर्मगाळ बाबान आनी बेनिनो आमी समेस्त उबे रावया. एक गीत आमी गावया. कुटुंबांत म्हज्या जेजू तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या जेजू तूं ये, देवा तूं ये, तुजो आदार हाण तूं ये, तुजी बेसांवां हाण तूं ये, आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत तूं ये, आमच्या तरणाट्यांच्या काळजांत तूं ये. आनी कोण प्रमुख जावन मागण्यांत शेळेला, मागण्यांचे महत्व समजनासतना कोण मागण्यांक महत्व दिना. तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसान जाल्यार तसली तुमचे भुरगीं जावंक पुरो, तुमच्या कुटुंबांतले तरणाटे जावंक पुरो, मागण्यांक महत्व दिनातले कोणी आसान जाल्यार तांकां तुमच्या मतींत हाडा आनी जेजू लागीं सांगा, जेजू तांच्या काळजांत ये, देवा तांच्या काळजांत ये. कित्याक म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बेनिनो अखेरीक परिवर्तन हाडचें तुजें काम न्हय, म्हजें काम न्हय. आमी कितलें सांगल्यार थोड्या पटी परिवर्तन येना आमच्या तरणाट्यांत. सांगून सांगून पुरो जालें म्हणटा थोड्या पटी न्ही, सांगून सांगून पुरो जालें. कोणें सांगचें हाका, कोणें सांगचें हाका, कितलें सांगल्यारय समजना म्हणटा आमी. अखेरीक मगाळ बाबान आनी बेनिनो आमी त्या देवाचो आदार मागता आसतना तो देव कितें करता की म्हळ्यार काळजां परिवर्तन करता. मोनिकाचें दृश्टांत आमच्या दोळ्या मुखार हाडया आमी. तिणें मागलें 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 आनी तिजो पूत सांत आगोस्तीन तो कॅथोलीक जालो. ताच्या उपरांत कॅथोलीक जालो मात्र न्हय, डॉक्टर ऑफ द चर्च जालो. पळया मागण्यांचें बळ, मागणें एकल्याक खंयच्या रितीन परिवर्तन करता पळय. तितलें मात्र न्हय, तो सांत जालो. कितलेशें ताणें दिलां. हिप्पोसो बिस्प जालो आनी बिस्प जावन कितली शिकवण ताचे तावन आमकां मेळ्ळ्या. सिटी ऑफ गॉड म्हणलो बूक ताणें बरयलेलो आसा. कन्फेशन्स म्हणलो बूक ताणें बरयलेलो आसा. पळय मगाळ बाबान आनी बेनिनो, देवान परिवर्तन केल्ल्याचो फळ जावन ताचे तावन कितलें बरेंपण वळोन आयलें गे पळया. त्या देखून त्याच बाबार्थान त्याच बरवशान आमची कुटुंबां बरीं जावचे खातीर, आमच्या कुटुंबांनी मागणें येवचे खातीर, आमच्या कुटुंबांनी जेजून केल्ल्या बरेंच आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मागणें करच्या खातीर, जेजून मागण्यांक कसो महत्व दिलो गे तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मागण्यांक महत्व दिवच्या खातीर, मागण्या ते आकर्षित जावच्या खातीर, मागणे तांच्या जिविताचो एक भाग करून तांणी घेवच्या खातीर जेजू तांकां आधार दिवन दी. तांची मनां तो बदलून दी, तांची काळजां तो बदलून दी, तांचें तें बरें मन आनी बरें काळीज तो आसा करून दी म्हणून आमी मागया. कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, जेसू जेसू तूं ये, रावोंक जेसू तूं ये, जेसू जेसू तूं ये, रावोंक जेसू तूं ये, जेसू मोगाळ तूं ये, जेसू मोगाळ तूं ये, जेसू दयाळ तूं ये, जेसू
जेसू भरतो मोगान शांतीन भरतो जेसू जेसू भरतो मोगान शांतीन भरतो कोटामचे नितळ करतो कोटामचे नितळ करतो कोटामचे निर्मळ करतो कोटामचे निर्मळ करतो जेसू जेसू करतो नितळ निर्मळ करतो जेसू जेसू करतो नितळ निर्मळ करतो कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या जेसू जेसू तुये रावोक जेसू तुये जेसू जेसू तुये रावोक जेसू तुये जेसू जेसू तुये रावोक जेसू तुये बशा मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो जेन्ना आमच्या कुटुंबांत आमी मागता तेन्ना ह्या मागण्यांक लागून आमची कुटुंबां भावार्थी कुटुंबां जातात. प्रेज द लॉर्ड. कुटुंबांत आसलेले सांदे भावार्थी जातात. प्रेज द लॉर्ड. भावार्थी जातात न्ही जाल्यार ते आन भावार्थ्यां बरी जातात. आन भावार्थ्यां बरी जातात. भावार्थ नासलेल्या बरी जियेतात. जेन्ना भावार्थान भरलेले सांदे आमच्या कुटुंबांत आसात तवळ आपापेन्स कितें जाता की म्हळ्यार क्रिस्ताचो उजवाड त्या कुटुंबांत हांव त्या कुटुंबांत आसलेल्या सांद्यांत हांव न्हू संवसाराक मेळटा. संवसाराक मेळटा आनी केदाळा ह्या कुटुंबांत हांव न्हू आनी कुटुंबांच्या सांद्यांत हांव न्हू तो उजवाड क्रिस्ताचो उजवाड तांच्या भावार्थाक लागून संवसाराक मेळटा गे. संवसाराक मेळटा गे. ह्या संवसारांत आसलेलो काळोख आपोआपेन्स पयस वता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मगळ भावान आनी भयणीनो ह्या कुटुंबांत आसलेलें इतलेशें ह्या संवसारांत आसलेलें इतलेंय वायट तें कान उडयचें जाल्यार एक वाट कितें गे म्हळ्यार आमची कुटुंबां भावार्थी कुटुंबां करचें. आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्यांक भावार्थी करचें आनी तांच्या मुखांतर क्रिस्ताचो उजवाड ह्या संवसाराक ह्या समाजाक मेळासो करचो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तर मगळ बाबान आनी भयणीनो आमची कुटुंबां भावार्थी कुटुंबां जावचे खातीर आमच्या कुटुंबांनी भावार्थी जिवीत तें बळवंत करचे खातीर आमी कितें करियेत. आमी कितें करन आसाव. कितें करना आसाव. सामान्य जावन आमी कितें करना आसाव. कितें करियेत की म्हळ्यार सामान्य जावन सक्रामेंता कुशी आमचें जिवीत आमी मुखार व्हरचें न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार सक्रामेंत आमकां बळवंत करतात. सडावत जावन न्ही गे. सक्रामेंत आमकां बळवंत करतात.
सक्रामेंतांत विशेष कृपा आमकां मेळटा त्या देखून सक्रामेंता कशी आमचें जिवीत आमी डायरेक्ट करचें व्हरचें. पयलो सक्रामेंत आमकां मेळ्ळा, सक्तांक मेळ्ळा न्ही, बाप्तिस्म आमकां दिला. ताच्या मुखांतर आमकां पवित्र आत्मा आमकां लाभला. सक्रामेंतांत प्रमुख जावन बाप्तिस्माच्या सक्रामेंतांत कितें जाता काय म्हळ्यार आमी क्रिस्तांत एकवटता न्ही. क्रिस्तांत एकवटता आसतना कितें जाता काय म्हळ्यार क्रिस्तांत आसलेलो जणवयाचो आत्मो, मोगाचो आत्मो, शांतीचो आत्मो तो आमकां मेळटा. ताच्या उपरांत सक्रामेंत कितें आसात, आमी तोवळ तोवळ काणगांचो सक्रामेंत आसा कुमगार न्ही. कुमगार एवकरिस्त आयताराचे आमी सुखान आसतना मिसाक वेता. 7 दीस जाल्यार हप्त्या मध्ये आमी वचशेत. आयताराचे मीस आमकां बळवंत करता. तें एक उडासलो वर मगळ भवन बेनिनो आयताराच्या मिसाक वेचें तें कशें आसा गे म्हळ्यार त्या मिसाचो भरपूर फळ तुमकां लाभाचें जाल्यार त्या आयताराच्या मिसांतावन तें बळ तुमकां लाभाचें जाल्यार कितें गरजेचें? मिसाक वेचें गरजेचें गे. वेचें गरजेचें वय, पूण कशेंय गेल्यार जाता गे ना. इंग्लिशांत ताका म्हणटात डिस्पोजिशन म्हणटा. आमी कशें मिसाक वेता, कशें मिसांत भाग घेता, कशें मिसांत आमकांच आमी दिता, पात्र घेता, तें गरजेचें. तुवें बळवून जावं तें ताचेर होंदोन आसात. खाली तुवें गेल्ल्यांत होंदोन ना. हेणें तेणें पळोवन आनी कितें करन थोडे फावटी आमी पळयता मोबायलार मीस जाता आसतना, शर्माव जाता आसतना थोडे फावटी मोबायलार आसतात आनी कितें करन एक फावटी कायद्याचें एक मीस जालें म्हणून मिसाक गेल्यार जालें थसल्यांची दाब दवरून गेल्यार मिसा मुखांत त्या फायदो आमकां मेळना. ताचे उपरांत आमी पळयता जें कितें आनी कितें सक्रामेंत आसात. कुमसार आमकां कळीत आसा एक सुठावें कुमसार कितें गे म्हणून. ओठारे कुमसार जाल्यार जिणे बदलूनचें तुका मोनूंत नासतना, जिणे बदलूनचें मोनूच नासतना, ह्या पातकांक थंय कितेंच दुखत नासतना हांवें पाताक केलां म्हणलें दुखत ना. पाद्राप थंय बसला, पाद्रापान कुमसारांक आपयलां. त्या देखून एक कुमसार जायचे म्हणल्या खातीर हांव कुमसार जावन गेलो जाल्यार त्या कुमसाराची कृपा म्हाका मेळना, आधार म्हाका मेळना, म्हजें जिवीत बरें जायना. ताचे उपरांत आमी पळयता आनी एक सक्रामेंत आसा तो कितें गे म्हळ्यार लग्नाचो सक्रामेंत. आमच्या कुटुंबां लग्नाच्या सक्रामेंता कशी आमी वरीचे, कशें वरीचें आमी पळयता. ह्या संवसारांत थोड्या फावटी हेर धर्मांच्या चेडवा लागीं चेड्या लागीं मोगार पडटात न्ही गे. भावार्थी मनशां हेर धर्मांच्या चेडवा लागीं चेड्या लागीं मोगार पडटात. आनी एक दीस हांवें आयकलें एक चेडूं ताच्या एमसीने तें काल्यान व्हंकल न्हवऱ्यांक उलोवंक आसता न्ही गे. व्हंकल न्हवऱ्यांक उलोवंक आसता तें चेडून तूं उलयलें. तें एका हिंदवांच्या लागीं काजार जाल्लें. तें कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तें ताच्या विगाराक थँक करता. आज आमच्या विगारान आमकां मात्रमणीच्या सक्रामेंतांत एकवट आयलेल्या खातीर हांव ताचो उपकार बावडटा म्हणून. कितल्याशा भुरग्यांक आमकां गुत्तू ना. कितें गे म्हळ्यार एक कॅथोलीक पार्टी चेडो या चेडूं एका अन्य जातीच्या चेड्या लागीं या चेडवा लागीं काजार जाल्यार तो सक्रामेंत जाता गे. सक्रामेंत जाता गे तो. सक्रामेंत जायना. सक्रामेंताची कृपा थंयसर ना. एक लग्न एक काजार सक्रामेंत जायचे जाल्यार मगळ भावान आनी भयणींनो दोनी पार्टी चेडो आनी चेडूं दोगांय कॅथोलिकां जावन आसा जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थोड्यांक कळीतच ना. म्हाका ताचें तें कालें म्हणटात व्हडलें चेडूं, फेमस चेडूं तें. ताच्या तोंडांत हांव ही उतरां आयकत आसतना पळया इतलें शिकलां, ह्या इतलें सबाय आसा आनी कितें आसा. आज
काजाराच्या लग्नाच्या मातृमणी सक्रामेंतांत आमकां एकवट आयिल्ल्या आमच्या विकाराक देव बरें करूं म्हणटा. हिंदवांची ह्या अन्य धर्मांचो आनी क्रिस्तांचो सोलो जाल्यार तांणी काले आल्तारी मुखार विटनेसीस मुखार काले एक्सचेंज ऑफ वाव्स करता तितले मात्र तो सक्रामेंत जायना. त्या देखून मुखार भावान आनी भयणीनो आमी एक कुटुंब असलें आमची भुरगीं असल्या हेर धर्मांच्या व्यक्ती लागीं काजार जाती जाल्यार तांचे कुटुंब ती सक्रामेंतां कशीं व्हरतात गे ना. पळया ती कुटुंबां भावार्थान कितली बळवंत जातात सांगा. तांचे भुरगीं कितली बळवंत जातात. त्या देखून आमची कुटुंबां बळवंत जायचे जाल्यार पयल्यान पयलें असल्या सक्रामेंतां कशीं तवळ आमची कुटुंबां वेचे बरी आमी पळोवंक आसा. आनी प्रमुख जावन वडीलांनी तांच्या भुरग्यांक असल्या सक्रामेंतां कशीं व्हरोवंक आसा. तुमी तांकां दिवंक आसा. तवळ आयताराच्या सुक्कान आसतना मिसाक वेचें. ताच्या उपरांत तवळ कुमसारां घेवचीं. काजाराच्या सक्रामेंता विशांत भुरग्यांक ल्हान आसतनाच तुमी समजोन दिवचें. तांकां सांगाचें अळे कोणी सोबाय पळोवन कोणाय चेड्या लागीं मोगार पडनाकांत सांगाचें तांकां. एक 10व्या क्लासीक पावल्या उपरांत या 9व्या हायस्कुला पावल्या कुठले तुमी सांगूंक सुरू करीचे. नाही जाल्यार ती तांचेच कितें करतात चॉयस करतात. आतां फेसबुकार इंस्टाग्रामांत आनी कोणा लागीं चाट करून कोणाचे फ्रेंडशीप जावच्या पयलेंच तुमी सत्रायज सांबाळीचे. तुमची कुटुंबां तुमच्या भुरग्यांचें जिवीत तुमच्या भुरग्यांच्या कुटुंबाचें जिवीत त्या सक्रामेंतां कशीं वेचे बरी तुमी पळयचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मग भावान आनी भयणीनो हें आमी करता आसतना निजाय की ह्या सक्रामेंता मुखांतर मेळच्या त्या कृपेन आमची कुटुंबां कितें जातात बळवंत जातात. भावार्थी कुटुंबां जातात. आनी ह्या भावार्थी कुटुंबां मुखांतर हांवें दोळूत सांगलें ताचो परिणाम कितें जाता समाजांत पडटा, संवसारांत पडटा आनी उपरांत हर एक कडेन पडटा. आतां आयताराच्या मिसा सक्रामेंताक वेचें सोडून दुसरें आमी कितें करियेत. आमच्या घराक एक टेक्निकल नांव दिल्लें आसा. इंग्लिशांत ताका कितें म्हणटात की म्हळ्यार डॉमेस्टीक चर्च म्हणून आयकलां गे तुमी. आयकलां गे हो शब्द आयकलां गे. आमची घरां कितें म्हणटा हांव डॉमेस्टीक चर्च म्हळ्यार कालें कोंकणींत ताका कितें म्हणयत की म्हळ्यार घरावी पवित्र सभा. आमचें घर जावन आसा एक पवित्र सभे बरी घरावी ती पवित्र सभा. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमच्या घरावी पवित्र सभेंत आमी कितें करियेत आमचे कुटुंबां बळवंत जावचे खातीर आमकां एकच एक वाट आसा ती कितें गे म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत मागणें तें हाडचें. आमच्या कुटुंबांत मागणें आसा. जायत्या जाणांच्या कुटुंबांत मागणें आसा. पूण तें मागणें बरें जावचें बरें आमी पळोवचें. हर एका दिसा तें जावचें बरें पळोवचें. त्या देखून म्हाका भावानो आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांत आमी मागणें करियेत. आमच्या कुटुंबांत आमी मागणें तें बरें करियेत. तुमी कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च म्हणलो बुका विशयांत आयकलां गे. कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमी केदाळे CCC म्हणून बरयता हांव थोडे फावटी. तुमी वाचलां जावं पुरो. कोंकणींत कितें म्हणटात
कॅथोलिक पवित्र सभेचे दोतोर कोणाक इंग्लिशांनी पुरो येता पळया इल्लेशें इंग्लीश येता तांणी असले पुरो बूक वाचयचे तातूंत गुंडायेची समजोणी गुंडायेचो शिकोवण थंयसर आटपलेली आसा आमचो वेळ असल्या संतीक दिजे आमच्या भावार्था विशयान समजाचे जाल्यार असलें वाचप आमकां गरजेचें मगळ भावान आनी भयणीनो वाचप आमकां गरजेचें तातूंत हांव एक वाक्य सांगता CCC 1657 1657 एक पॅराग्राफ आसा ते कुटुंबा विशयांत अशें म्हणटा पळया आमची कुटुंबां कित्याक आसात गे म्हळ्यार असो विवर थंयसर भोव मोठ्या रितीन आनी संक्षिप्त रितीन आमकां दिल्लो आसा ते म्हणटा घर जावन आसा क्रिस्तांव जिविताचें पयलें इस्कॉल प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया कितें म्हणटा पवित्र सभेचे दोतोर न्हू घर जावन आसा क्रिस्तांव जिविताचें पयलें इस्कॉल क्रिस्तांव जिणी जियोंक भुरग्यांनी खंयसर शिकचें आमच्या घरांनी शिकचें तें इस्कॉल जर आमच्या भुरग्यांक आमच्या घरांत क्रिस्ती जिणी जियोंक आमी शिकयनाव आमी शिकोवच्यांत आमी सलवताव तेन्ना मगळ भावान आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांक देवान दिल्लें तें मिसांव आमी जारी करच्यांत सलवताव प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ताच्या उपरांत म्हणटा मनशां तें इस्कॉल पयलें इस्कॉल क्रिस्ती जिविताचें पयलें इस्कॉल थंयसर जाता तें इस्कॉल मनशा समृद्धीपणाचें मनशाची समृद्धी म्हळ्यार कालें आमकां समृद्धी म्हळ्यार पयशे आस्त गिस्त न्हय समजलें गे समृद्धी म्हळ्यार आस्त गिस्त न्हय मनशा समृद्धी म्हळ्यार मनशान ताचें पोटेन्शियल म्हणून आसा मनशान कशें वाडचें म्हणून देवान निर्मिल्लें आसा देवान आशेवच्या बरी आमी वाडटा आसतना आमी समृद्धी बरें जाता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कोणेय आशिल्ल्या बरें आमी वाडचें न्हय कोणें तो हांवें तशें आसा जें म्हणटा तो अशें आसा जें म्हणटा त्या देखून हांवें ताणें आशेवच्या बरी आमच्या भुरग्यांनी वाडचें न्हय बदलाक खरी समृद्धी खंयसर आटापून आसा गे म्हळ्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो कशें देव आमी आसा जें म्हणून आशेता वाडा जें म्हणून आशेता तशें आमी आसचें आनी तशें आमी वाडचें ती जावन आसा खरी समृद्धी त्या देखून तें इस्कॉल मनशा समृद्धेचें देव ह्या भुरग्यान ह्या कुटुंबाच्या सानान कशें आसा जें म्हणून आशेता गे तशें आमी ताका वाडोवचें ताच्या उपरांत तो म्हणटा पवित्र सभेचे दोतोर म्हणटा जंय एकलो शिकता भाव बांदावपणाचो मोग एकामेकाचो मोग करूंक खंय शिकचें पयलें खंय शिकचें कुटुंबांत घरांत जर एका घरांत मगळ भावान आनी भयणीनो मोग ना एकलो मोग करूंक शिकना ताणें घरा भायर वचोन कसो मोग करचो कोण कितें करतलो तो द्वेशच करतलो हर एकल्याचो द्वेशच करतलो हर एकल्याचो द्वेश तो करतलो हर एकल्याचो मसोर तो करतलो घरांतच तो मसोर शिकला जाल्यार त्या देखून ताणें भाव बांदवपण शिकचें भावां बरी जियोंक शिकचें घरांत जर थंयसर आसलेल्या ताच्या भावां सांगाता भयणां सांगाता तो बरेंकन भाव बांदवपणान जियोंक शकता तो घरा भायर आनी एकल्या लागीं
त्याच संबंधान त्याच भाव बांधवपणान तो जियोंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ताच्या उपरांत म्हणटा उदारपण. उदारपण, उदारपण एका भुरग्यान कुटुंबाच्या संदान काही शिकचें. पयलें कुटुंबांत शिकचें उदार जावंक, उदार जावंक. मुखार भावान आनी भयणीनो, जर आमच्या घरांत आमी उदार जायना जाल्यार, उदार जायना जाल्यार कशें समाजांत उदार जावचें. हे पुटी एका फिरगजेंत हांव आसता आसतना एकली बायलन्स म्हज्या लागीं तिचे कश्ट उलोवन अशें म्हणटले, फादर म्हजो घोव बायल्या गांवांत आसा, काम करते आसा, आनी ताणें भायर तावन येता आसतना पळया कितें शोकेजींत दवरूंक जाता पळय तें मात्र हाडचें गे. हाडना पुरो शोकेजींत चेपून दवरचें. हर एक कडेन शोकेस, हर एक कुडांत म्हळ्यार बरें शोकेस, तें मात्र हाडचें. ताच्या बायलेक जावं दे, कितें जावं दे, कांय हाडच्याकच ना, दिवच्याकच ना. ताचें तें ताचो मोग दाखोवंक सोदता ना. तांचें तें तो तिणें म्हणचें आमचें थंय तो उदार जाल्लोच ना. भुरग्यांक थंय जाल्यार तशेंच तांकां हाडी जे म्हणलें, तांकां दी जे म्हणलें ताच्या मतींतच ना, मतींतच ना. मागीर एकली बायलन्स म्हणटली तिजो घोव गांवांक येता आसतना काय, तिजो घोव गांवांक येता आसतना काय भुरग्यांक इल्लेशें हाडचें काय, पूण तांच्या सैऱ्यांक आनी कोणाक तो पाटी येता आसतना पळया, पाटी येता आसतना कोणाक दिवचें काय, कोणाक दिवचें काय. तांच्या कंपनींत आसलेल्या ताच्या इश्टाच्या खंयच्याय कुटुंबाक व्हरून तांकां नेवचें. हांकां कांय येना, हांकां खाली गांवान येवचें मात्र पळोवचें ताणें. पळय मग भावान आनी भयणीनो, जर तो घोव तशें करीत जाल्यार या एक आवय तशें करीत जाल्यार भुरगीं कितें पळयतात? भुरगीं उदारपण शिकतात की उदारपण शिकचें खंय? घरांत. जर तुमी एकामेका थंय उदार जातात तेन्ना भुरगीं उदार जातात. जेन्ना तुमी हेरांक दिवचें पळयतात, समाजे दिवचें पळयतात, भुरगीं समाजे थंय उदार जातात. न्हय जाल्यार उदार जायना, न्हय जाल्यार उदार जायना. त्या देखून पवित्र सभेचे दुतोन आमकां तेंच म्हणटा. ताच्या उपरांत थंयसर म्हणटा परत परत बोगसूंचें, परत परत बोगसूंचें. खंयसर आमी शिकचें? परत घरांत आमी शिकचें. घरांत आमी सांगात जी येता आसतना तवळ तवळ सुकी जातात, न्हय गे. इल्लेशें मीठ चड जाता रांदतना, गोवान बोगसूंक आसा कोणा मुखार, भुरग्यां मुखार. तिका हल्क करचें न्हय. तुजें कालेंशें बीन हें कोणा जाय जेतून दर तुज्या मंड्यार वत, तुज्या आंगार वतून घे, म्हाका नाका म्हणून ट्रप्पा करन काले म्हणटात. थोड्या फावटी जाता थोड्या कडेन, न्हय गे. इल्लेशें मीठ चड जाल्ल्या कडल्यार धर राग दाखोवंचो, राग दाखोवंचो. एक आयन केल्लें सोमा जावं ना जाल्यार परत्यान तें बाबाट. बोगसूंचें म्हणून ना जाल्यार भुरगीं कालें शिकतात एका कुटुंबांत. तेंच शिकतात. कितेंय सोडून जायत जाल्यार अशेंच बाबाट मारी जे म्हणून तें शिकतात. भायर वचून दन करता. काल इल्लेशें सोडून जाल्ल्या कुडले येतात आनी पळया थोडे फावटी इल्लेशें तुमचें कार या तुमी बायक व्हरता आसतना कितेंय इल्लें एक्सिडेंट जालें म्हणून चिंत्या कोलो गालाटो करतात, न्हय गे. कली बास, कली उतरां तांच्या तोंडांतल्यान येतात. बरीं येतात गे, येतात गे बरीं उतरां. कालें सोडून जालें जाल्यार, कितें एक्सिडेंट जाल्यार थोडीं आसा, थोडीं म्हणटात ಆಗ್ತದೆ, ಮಿಸ್ಟೇಕ್ ಆಗ್ತದೆ, ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಯಾರು ಬೇಕಂತ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ, ಇರಲಿ ನಾವು ಏನಾದರೂ
इल्लें समाधानकाण घेतात थोड्या पटीन तशें कांय ना पुरो येवन आंगार पडले रास पडले आनी नाका जाल्लें उलयलें पळया खंय थावन येता म्हाका बाबान आनी बेनीनो हें अशें आमी जियेचें अशें करीचें अशें रिएक्शन आमी दाखयचें आनी कितेंय सूख घडलेल्या वेळार आमी वडल्यान बोबाट मारीचें म्हणून खंय थावन शिकतात तीं भुरग्यांनी खंय थावन शिकचें तें कुटुंबांत हांव कित्याक म्हळ्यार ताच्या बापायन ताच्या आवयन तशेंच केलां त्या देखून तीं तशेंच करतात ताच्या प्रमाण पवित्र सभेचे दोतोर म्हणटा सक्तांच्या के चड मागण्यांत दैवीक आराधन आनी एकल्याच्या जिवितांतलें स्वासमर्पण करूंक शिकचें कुटुंबांत दैवीक आराधन करूंक देवाक आराधन दिवंक देवाक स्तुती दिवंक देवाची महिमा प्रगट करूंक एका भुरग्यांनी शिकचें कुटुंबाच्या सांद्यांनी शिकचें कुटुंबांत जर कुटुंबांत हें आराधन ना हें मागणें ना भुरगीं मागण्यांत तितलेच निर्लक्ष दाखयतात त्या देखून एक उडास वर मगळ बाबान आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांत आमी असल्या सकट संगतींक कितलें आमी महत्व दिता आद्यता दिता आवय बापय जावन वडिलां जावन कितलें आद्यता दिता तितलीच आद्यता तितलोच महत्व भुरगीं दिवंक शिकतात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जर आमी असल्या संगतींक असल्या प्रमुख संगतींक आद्यता दिना मागण्यांक आद्यता दिना तेन्ना आमची भुरगीं चिंतात असल्या संगतींक व्हडलें कांय तुवें महत्व दिचें म्हणलें गरजत ना हें पुरो गरजेचें न्हय म्हणून चिंतात आनी तांच्या जिवितांत तशेंच तीं वाडोवन येतात तर मगळ बाबान आनी भयणीनो कुटुंब आमकां कित्या खातीर आसा कित्या खातीर दिलां तें एक मोगाचें इस्कॉल जंय आमी सगळें शिकता जंय आमी मोग शिकता बोगसूंक शिकता उदारपण शिकता आनी अखेरीक देवाचें आराधन सयत आमी करूंक शिकता तर मगळ बाबान आनी भयणीनो आमी सकड उबी रावया परत हांव चिंता एक एक्शन सॉंग आमी करया कोणाक तें तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा मस्त रेतीऱ्यांनी आनी पुरो तुमी केलां वयर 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 सकला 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 येता मो येता गे कोणा सकट येता कोणा सकट तें केलां येदोळ आं एकली आसा आनी कोणी आसा गे विल्ली गेलो गे भायर गेलो गे या हांव पयलें वैर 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 तें पद आतां आमी येता मग तुका ओके सिंग करायचं ओके वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्याक दाव्याक ना संशय म्हाका इल्लेशें लिरिक्स इल्ले सुकले वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्याक दाव्याक कशें ना संशय तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेजू नंबर 1 तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेजू नंबर 1 वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या मागना सोंदाकय वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना संशय तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेजू नंबर 1 तुझो हिरो कोण
मुजो हिरो जेसू नंबर 1. ओके तो ट्यून पहिले आम्ही क्लॅप मारून सांगा. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेसू नंबर 1 म्हणा. तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेसू नंबर 1. तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेसू नंबर 1 म्हणा. तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेसू नंबर 1. ॲक्शन इझी आसा. तुम्ही तुमचेच ॲक्शन करूया जाय ते 1 2 3 4. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. तुझो हिरो कोण तुझो हिरो जेसू नंबर 1. तुझो हिरो कोण तुझो हिरो जेसू नंबर 1. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. तुझो रक्षक कोण मुजो रक्षक जेसू नंबर 1. तुझो रक्षक कोण मुजो रक्षक जेसू नंबर 1. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. तुझो इश्ट कोण मुजो इश्ट जेसू नंबर 1. तुझो इश्ट कोण मुजो इश्ट जेसू नंबर 1. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. पडटाना फुडें म्हणयांगे पयलें हिरो कोण ताच्या उपरांत रक्षक कोण ताच्या उपरांत तुमकां म्हज्या की बरें डान्स कोणाक कळीत आसा हांगा वयर येवन करयेत. कोणाक एक्शन कळीत आसा जाल्यार ताच्या उपरांत हिरो रक्षक ताच्या उपरांत इश्ट. ओके 3 मत म्हणया आमी. ओके एक फावटी परताना फुडें म्हणया 1 2 3 4. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेसू नंबर 1. तुझो हिरो कोण मुजो हिरो जेसू नंबर 1. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना सोंदाक. तुझो इश्ट कोण मुजो इश्ट जेसू नंबर 1. तुझो इश्ट कोण मुजो इश्ट जेसू नंबर 1. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटे उजव्या दाव्याक ना
वैर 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 सकला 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 मुखार पाठी उजव्या डाव्यात नाव रक्षक तुझो रक्षक मुझो रक्षक जेसू नंबर वन तुझो रक्षक मुझो रक्षक जेसू नंबर वन वैर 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 सकला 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 मुखार पाठी उजव्या डाव्यात नाव सोदाक वैर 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 सकला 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 मुखार पाठी उजव्या डाव्यात नाव सोदाक ओके आणि एक 15 मिनिटां आसात त्या 15 मिनिटांनी मागण्यांचे थोड्यो संगती हांव तुमचे समोर दवरतां सगळे आमी बसयांगे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मगळ भवन आनी भयणीनो आतां मागणें करता आसतना कुटुंबांत मागणें करता आसतना कितें सगळें आमकां गरज आसा पयल्यान पयलें भावार्थान आमी मागोवंक जाय कितें भावार्थान आमी मागोवंक जाय भावार्थ नासतना मागल्यार तें मागणें फळादीक जायना फळादीक जायना त्या देखून तुवें पात येवंक जाय देव तुका दिता म्हणून तूं पात येता आसतना तुका कितें जाता तुवें ओके सॉरी भावार्थान मागोवंक जाय त्या देखून मागण्यांत एक 5 गजाली आसात त्यो हांव मोठव्यान सांगता पयल्यान पयलें म्हाका भवन आनी भयणीनो मागण्यांत कितें आसूंक जाय की म्हळ्यार कलतेपण आसूंक जाय पयली गजाल कितें कलते व्हडल्यान म्हणा कितें कलतेपण आतां कलतेपण म्हळ्यार कितें कलतेपण म्हळ्यार वास्तविकताची आमकां जाणवाय आसची रियालिटी कितें गे म्हणून आमी समजून घेवचें रियालिटी कितें गे म्हळ्यार सत कितें गे म्हळ्यार देवा मुखार आमकां ताची गरज आसा म्हणून आमी समजून घेवचें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाची गरज म्हाका आसा कोण कलतेपणान देवाची गरज एकल्याक आसा म्हणून मानून घेता तो मात्र देवा सरशी वेता कोण मागना मोगळ भावान बीन कोण कुटुंबांत मागना तो इनडायरेक्टली कितें सांगता पळया कोण मागना कुटुंबाच्या मागण्याक येना कुटुंबाच्या मागण्यातून पयस रावता तो इनडायरेक्टली कितें म्हणटा जाणां तुमी म्हाका देवाची गरज ना मुझे लाइफ हांव मॅनेज करूंक शकता आय कॅन मॅनेज माय ओन लाइफ म्हणटा तो कोण ताच्या जिणेंत देवाची गरज आसा म्हणून मानता ताका मात्र मागणें करूंक जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मागणें करचो व्यक्ती कलतेपणान कितें म्हणटा की म्हळ्यार हर एकांती म्हाका देवाची गरज आसा हर एकाकी आनी हर एकांती म्हाका देवाची गरज आसा म्हणून कलतेपणी कोण मानून घेता तो मात्र मागणें करूंक शकता त्या देखून देवाची गरज आमकां आसा म्हळें कलतेपणान मानून घेवचें मागण्यांक बऱ्या मागण्यांच्या जिविताक गरज आसची पयली गजाल दुसरें हांवें म्हळें भावार्थ आसूंक जाय दुसरी गजाल कितें म्हळ्यार भावार्थ आसूंक जाय आमकां सगळ्यांक आमच्यो गरजो आमकां आसात म्हणून आमकां कळीत आसा न्ही गे कळीत आसा आमच्यो गरजो आमकां कळीत आसा कळीत आसल्यार मात्र पावना कोणा लागीं विचारचें तें आमकां कळीत आसाचें वय गे न्ही हां कोणा लागीं त्यो गरजो विचारचें तें आमकां कळीत आसाचें हांवें पळयलां तडपटी आमचे ICUM पुरो आसता न्ही गे यूथ आसा तांचे कालिंगे कसले एक प्रोग्राम करतात आनी करता आसतना ते कितें करतात गे म्हळ्यार एक पुरो सांगता बसतात आनी एक लिस्ट तयार करतात गे कोणाची लिस्ट ती
कोणाची लिस्ट डॉनर्सांची अळे हाच्या लागीं गेल्यार इतले गॅरंटी रे अळे हाच्या लागीं गेल्यार इतले मेळटेत हाच्या लागीं गेल्यार इतले मेळटेत ताच्या लागीं गेल्यार इतले मेळटेत आनीक लोक एकलो म्हणटा अळे ताचें नांव तो काल साहेबा तो पिट्टास म्हळ्यार पिट्टास ताच्या लागीं आदल्या पटी आमी गेल्ले कांयच दिवना ताणें आमकां खाली आतांनी पाटीन धाडलें म्हणटात न्ही गे त्या देखून कोण दिता ताच्या लागीं आमी वेता न्ही गे आतां ही गज बांदूंक आसता डोनर्स लिस्ट आसता आमकां थोड्यांची नांवां पक्कणे मुखार काले म्हणटात मोती घेतात न्ही गे हो ताच्या लागीं गेल्यार हाच्या लागीं गेल्यार ताच्या लागीं विचारल्यार ताच्या लागीं गेल्यार गॅरंटी एक तो 5 लाख जाल्यार दिता फादर थोडे म्हणटात आमकां थोडे पटी तो एक 50,000 जाल्यार गॅरंटी मेळटात फादर एक 25,000 जाल्यार गॅरंटी मेळटात फादर कोणा लागीं आमी वेता कोण दिता म्हणलो भावार्थ आसा ताच्या लागीं आमी वेता न्ही गे कोणाक सकत आसा कोणा लागीं उदार म्हण आसा बरें म्हण आसा जेन्ना मगळ बाबान बिनून आमकां कळीत आसा देव दिता देव ताच्याच वाटांनी दिता देव ताच्याच रितीन दिता आमकां समजन नासलेल्या भाशेन तो दिता कोण असल्या भावार्थान आसा गे तो मात्र देवा सरशी मागोंक येता तसलें कुटां मात्र तसलो भावार्थ आसचें कुटां मात्र देवा सरशी मागोंक येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया ताच्या उपरांत ही एक गजाल आमी सडाव जावन आमी करता गे म्हणून म्हाका कळीत ना ती कितें गे म्हळ्यार मागच्या पयले माग आयकलां गे तुमी केदाळाय हें काले बा मागच्या पयले माग म्हळ्यार मागच्या पयले माग म्हळ्यार कालें आतां आमी घरांत मागण्यांक बसता वैगे न्हय मागण्यांक बसता तें मागणें सुरू करच्या पयलें हर एकल्यानी एक 2 मिनटां भर तुमी मागोंक जाय कितें मागोंक जाय गे म्हळ्यार तुमचें मागणें बरेंकन करूंक म्हाका कृपा दी देवा म्हणून तुमी मागोंक जाय ओटारे येवन सांगात बसून खंयच्याक एका कामार आसतात बसले आनी मागणें सुरू केलें ताच्या बदलाक आसता न्हू ही सवय तुमकां ना जाल्यार तेर्साक ह्या मागण्यांक बसच्या पयलें ही गरजेन बसच्या पयलें ह्या घरांत मागण्यांक बसच्या पयलें तुमी कितें करा माऊन रावा आनी देवा लागीं सांगा देवा हांव मागोंक हांगासर बसलां हें म्हजें मागणें बऱ्या रितीन म्हाका करूंक तुजो आदार दी तुज्या पवित्र आत्म्याचें सकत म्हाका दी तुज्या पवित्र आत्म्याचें सक्तीन म्हाका तूं भर आनी म्हजें गुमान एने तेणें वचनाशें तेच म्हणटा आसतना मुरयेच्या जिवितांतले मिस्तेर आनी जेजूच्या जिवितांतले मिस्तेर हांवें नियाळ कर वो तेर्स कर अशें म्हाका आदार दी म्हणून मागात पळया तुमचें मागणें कितलें डिफरंट जाता गे पळया आनी कितलें तें बरें करून तुमी मागोंक शकतात गे पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या देखून तिसरी गजाल उडास दवरा मगळ भवन आनी बेनिनो मागच्या पयलें मागा तुमचें मागणें सुरू करच्या पयलें मागा वैयक्तीक रितीन तवळ तुमचें मागणें बरें जाता आनी चवथी गजाल तें कितें म्हळ्यार इराद्यान माग इराद्यान इरादो म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा न्हय इंटेंशन तुमकां केदाळ कसलो इरादो आसा जेगे म्हळ्यार मागण्याक वेता आसतना आज हांवें बरें कर आपुरबायेन सगळें म्हजें गुमान दिवन हांवें मागास जाय तें गरजेचें बरो इरादो दवरून बरें करून मागणें करता म्हणलो इरादो दवरून तुमी मागोंक जाय आनी अशें मागता आसतना मगळ बाबान आनी बेनिनो कितें जाता की म्हळ्यार तुजो पयल्यांचो इरादो आसा पळय पयल्यांचो इरादो मोतीन दवरून बरें मागणें करीचें म्हणलो इरादो मोतीन दवरून तूं मागणें करता आसतना कितें जाता की म्हळ्यार जर मागण्यांत कितेंय अडकळ आयली म्हूण चिंत्या कितेंय डिस्टर्ब जालें भुरग्यान बोब घाली या पेटो गोंकलो
कोण गे आयिल्लो आं ताच्या प्रमाण कितें जालें आमच्या घरांत इगर्जे बरें जायना जायत्यो अडखळ्यो येतात न्हय गे अडखळ्यो येतात जायत्यो अडखळ्यो येतात तुमी चिंते नाकात तुमचें मागणें पाड जालें म्हणून तुमचें मागणें पाड जायना कित्याक म्हळ्यार तुमी खऱ्या बऱ्या इराद्यान तुमी तें मागणें सुरू केलां देखून मोदें तुमच्या नियंत्रणार नातल्यो अडखळ्यो आयल्यार त्या अडखळ्यांक तुमी जबाबदार जायनात समजलें गे हांव कितें म्हणटा म्हण समजलें गे मागणें पाड जायना कित्याक म्हळ्यार सारक्या इराद्यान तुमी सुरू केल्लें तें मागणें देव खंयचो इरादो दवरून तुमी तें मागणें सुरू केलां पळय त्याच इराद्यान तो तितल्या बऱ्यान तो स्विकार करता मोदें आयिल्ल्यो अडखळ्यो त्यो तो देव पळयना पूण बरो इरादो नासतना जाय म्हणून अडखळ्यो हाडून आमी मागणें करचें आसा तडेपटी जावं पुरो हांव मागणें करता आसतना मोबायल म्हज्या हातांत दवरता मोबायल म्हज्या हातांत दवरता तो वळू हांवें बरो इरादो घेवन म्हजें मागणें आराम केल्ल्या बरें जाता गे ही अडखळ हांवें जाय म्हणून म्हज्या हातांत घेतल्या बरें जाता न्ही गे कोणाचें एक मॅसेज येता काल्यांगे आवाज जाता काल्यांग रिंग जाता हळे उडास बरा कितें आमकां अडखळ्यो आडावंक जातात त्यो आमी सगळ्यो आडावचे प्रयत्न करीचे समजलें गे आनी कोण बरो इरादो दवरून मागोवंक वेता पळय तो सगल्यो अडखळ्यो पुरो हें नाशें सत्राय घेता तो वळ कितें जाता की म्हळ्यार तुजें मागणें तें देवाक मानवाल्लें बरें मागणें जाता त्या मागण्याचो फळ तुका मेळटा कित्याक म्हळ्यार तुवें बरो इरादो करून घेवन सगळ्यो अडखळ्यो हें नाशें तुवें प्रयत्न करून तें मागणें सुरू केलां जर अशें सुरू केलें मागणें मोदें कितें दुसऱ्यो अडखळ्यो आयल्यार त्यो अडखळ्यांक तूं जबाबदार जायनाय त्या देखून त्या अडखळ्यां वरवीं तुमच्या मागण्याचो फळ तुमकां उणो मेळटा म्हूण चिंती नाकात कित्याक म्हळ्यार बरो इरादो दवरून तुवें तें मागणें केलां देखून तो संपूर्ण सगळो इरादो देव तुमकां त्या मागण्याचो फळ जावन दिता तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आयच्या दिसा आमी हांगासर नियाळ केल्लें आसा तें कितें म्हळ्यार आमची कुटुंबां ती पयल्यान पयलें आमी नियाळ केल्लो कितें म्हळ्यार आमची कुटुंबां ती भावार्थाची कुटुंबां जावंक जाय न्ही गे भावार्थाची कुटुंबां जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबां वरवीं आमची समाज बरी जाता आमचो संवसार बरो जाता आनी आमची कुटुंबां भावार्थाची कुटुंबां जाता आसतना क्रिस्ताचो उजवाड आमच्या कुटुंबांत तावन भायर वेता संवसारांतलो काळोख धांवडायता आनी आमची कुटुंबां भावार्थी जायची जाल्यार भावार्थी जिवितांत बळवंत जायची जाल्यार आमची कुटुंबां हांवें म्हणलें सक्रामेंता कुशीन ती आमी व्हरूंक जाय तें इगर्ज मातेंत आमकां आदार दिता पूण आमी चड आनी चड आमी आमचें भावार्थी जिवीत खंयसर आमी बांदून हाडूंक आसा घरावी पवित्र सभा थंयसर आमी बांदून हाडूंक आसा आनी त्या दिशेन आमकां कितें चड गरज म्हळ्यार आमचें मागणें गरज आनी ही घरावी पवित्र सभेंत हें मागणें आसता आसतना देवाचें उतर आमी वाचता आसतना आमी कितें पुरो शिकता आमी उदारपण शिकता भाव बांदवपण शिकता एकामेका बोगसूंक आमी शिकता एकामेका खातीर त्याग करूंक आमी शिकता आनी हेंच लिसांव आमी कितें करता भायर संवसारांत आमी जियेता आनी जियेता आसतना कितें जाता आमचें कुटुंब समाज बदलूनचें एक कुटुंब जाता आमचें कुटुंब वो संवसार बदलूनचो कुटुंब जाता मदर तेरेजा लागीं एक अखेरीचें एक एनेक्डॉट सांगून अखेर करता मदर तेरेजा सगळ्यांनी वचून दुबळ्यांची सेवा केल्ली स्त्री न्ही गे बेगीन न्ही तिचे लागीं एकल्यान विचारलें खंय संवसार बदलीचे जाल्यार कितें करीचें संवसार बदलेचे जाल्यार कितें करीचें आनी ताणें चिंतलें खंय ही कांय म्हणटा कोण ना तुमी म्हज्या बरी वचून कोण दुबळी धाकटी आसा तें आसा तांकां परत सोदून आनी कितें करा म्हणून तितलेंच म्हणटा खंय तुज्या घरा वच आनी थंयसर आसलेल्यांचो मोग कर
तुझ्या घरा वच आणि थंयसर आसलेल्यान तूं मोग कर. अळे संसार बदले जाल्यार पयलें आमी आमच्या घरा वसाचें, थंयसर मोग आमी शिकाचें, थंयसर उदारपण शिकाचें, थंयसर बगसूंक आमी शिकाचें. आनी हें सगळें येता केदाळागे म्हळ्यार मगाळ भावनान बेनिनो मागण्यांत आमी देवाक लागीं सरलेल्या वरवीं आनी देवातान आमी शिकलेल्या वरवीं. त्या खातीर आमचीं कुटुंबां मागण्यांची कुटुंबां करया आनी ह्या मागण्यांच्या कुटुंबां मुखांतर आमचो संवसार आमी आमकां जाता तितल्या मापान बदलूंक फुडें सरया. हे दिशेन आमचो देव आमकां समेस्तांक आधार दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र वेळार आमी मागया. देव बरें करूं. मोगाचेनो येदो म्हणसर बाब सुनील वेगस आमचे संगत आसलो. कुटुंबाचे मागणे आनी कुटुंबाच्या मागण्या वरवीं कितें बरेंपण जाता ह्या विशयान जायती शिकोवन आमकां दिल्या, समजोनी दिल्या, आमकां ही मागोवंक तांणी शिकयलां. तातूंत तुमच्या सुमेस्तांचे दरम्यान बाब सुनील वेगस तांचो उपकार बावरता, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. जोरान एक थाळयो दिया मोगाचेनो. मोगाचेनो आतां निमाण्या हंताक आमी पावल्या. सक्रामेंताचें आराधन आनी विशेष मागणे हांगासर आतां आमी चलोवन व्हरतले आनी हें सगळें भक्तीपण चलोवन व्हरूंक आमचे संगत आसात मनादी बाप अब्राम डिसोजा, डिवायन रितीर केंद्र मुल्की हाचे दिरोक्तोर ते जावन आसात. मोगाचेनो आमी लिपलेटां पाशार करता आसतना वा वार्सभर पाशार करता आसतना तुवें पळयलां जावंक बरो बाप पियूस शिवमोग्गा ताणें येसय आसलें. काल सकाळी मीस जावन हांव म्हज्या रुमाक गेलो, मोबायल काडटना एक मेसेज आसा बाप पियूस डिसोजाची. म्हाका कठीण तापा वरी हांव बेडरिडान जाला, म्हजो ताळो पडला, म्हाका कांय करूंक जायना, ह्या वट्टी म्हाका सुदारशेत गी म्हणून. म्हाका कितें करचें म्हूण कळना. निमाणे घडये कोणाक आपोवचें, कोणा लागीं विचारचें आनी कोण ओप्पात निमाणे घडये. आनी तक्षणा हांवें कॉल केल्लें बाप अब्राम डिसोजाक आनी पद्रपान कुशेन ओपोवन वो वेळ आमचे संगता करसूंक, आमकां मागणें करूंक शिकोवंक, सुमया संगता करसूंक आमकां ताणें कुमो करूंक तो ओपोवन घातलो. आनी आज हांगासर आसा मुखले 2 घंटे मोगाचेनो हांगासर आमकां सक्रामेंताच्या आराधना मारिपा सुमयाक लागीं सरोंक, सुमयाचो ती गूण करची सकत अनुभव करूंक आनी लक्षिल्ल्यान सुमयाचो दैवीक अनुभव करूंक ते आमकां कुमोग करतले. तेतून तुमच्या सुमेस्तांच्या दरम्यान बाप अब्रामाक हांव मोगाचो मानसो स्वागत म्हणटा. स्वागत पाद्रबानो. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ.
ಉಸಿರು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಎಸಯ್ಯ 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 ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ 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 ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಸಿವಲ್ಲಿ ಇರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಅನುದಿನವು ಪೋಷಿಸಿದೆ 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 ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ
ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. हालेलुया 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 गान का हुक्म का जय जय तुका स्तुति तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 गान हुक्म का जय जय तुका हालेलुया. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गाम बापा होगलाब जेसु जय जय पवित्र आत्मा. हालेलुया होसाना हालेलुया सुमिया जेसु या बोपोवी सक्रामेंतांत तू खरोच हजर आसाय. तुझ्या देवपणांत तुझ्या मनुष्यपणांत तू हजर आसाय. मुझे खातीर तू हजर आसाय. हे रातीचे जागरण करूंक तुवें म्हाका फोव केलाय. तूं म्हज्या सांगात आसाय. तुजो अनुभव हांव जोडन आसा. समिया जेसू तुजे थंय हांव एकवटता. तुजे लागीं हांव उलयता. तूं म्हजे लागीं उलयताय. समिया जेसू हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. तूं म्हज्या सांगात आसाय. तूं म्हाका सोलोन व्हरताय हर एका म्हज्या गरजांनी. हर एका म्हज्या गरजांनी तूं म्हाका पावताय. हांव ना फावो जाल्यार, हांव पातकी जाल्यार, हांव अयोग्य जाल्यार तुवें म्हाका विंचून काडलाय. तुवें म्हाका विंचून काडलाय. तुवें म्हाका नांवान आपयलाय. तुवें म्हाका नांवान आपयलाय. तूंच म्हजेर बेसांव घालताय. तूं म्हजेर आशिर्वाद घालताय. तुजी कृपा तूं म्हाका दिताय. ह्या रातीच्या जागरणा वेळार तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल. तूं म्हाका बरी भलायकी दी. तूं म्हज्या मोतीक उजवाड दी. तूं म्हाका भावार्थाचें धैर्य दी. तूं म्हाका जाणवाय दी. म्हाका दैवीक जाणवाय दी. म्हाका दैवीक समजणी दी. म्हाका दैवीक बुधबाळ दी. तूं म्हाका दैवीक गिन्यान दी. तूं म्हाका देव बिरांत फोव कर. देव मोग म्हज्या काळजांत घाल. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यान आमी उबे रावया. आमी आराधन करता आसतना गूण जायनातली पिडा ना. आमी आराधन करता आसतना पडोन वचना तसले बंदडी नात, खोटी नात, सांकळी नात, जाळां नात. देवसराचे कोटेपणाची दुस्तकां सगळीं आमच्या तान पयसवता. तेन्ना आमचे काळीजांनी मौन समियाचेर दवर. आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना मोरये मायसो सांगात, सांत जुता देवासो सांगात, सर सांता भक्तांसनी आंज बडव्यांसो सांगात आमी जोड घेता. देखून आमी गावया. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. Praise the Lord. ಹಾಲೆಲೂಯಾ Hallelujah. ಇದಕ್ಕೆ ನಾವು ಸಂಘ ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು. ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು. ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು. ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು. ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು. ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಅಸೆ ಮಾಡಬೇಡ. ಬೇಡಿದರೆ ಸಿಗುವುದು.
ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಹೊರಗನ್ನು ಹಾಕಿ ಕಾಳಿಯಬೇಕ. ಬಡ ಸಂತೋಷ, ಬಡ ಆನಂದ, ಬಡ ಭಕ್ತಿಯೇ, ವಿಶ್ವಾಸ. ಅಬ್ರಹಾಮನ ದೇವರಲ್ಲಿ वाक्यनेन माग, विश्वासान माग. तुझ्या जीवितान देव आजच याच घडी अजाप करू शकता. At this very moment you will receive a special blessing. Do not allow your heart to be discouraged. तुझे काळीज निराशा सोडी नका, बेजारायन बरोंग सोडी नका. कितली न्हीद आयल्यार, कितली जेम आयल्यार समयाचेर बातये न्हिदोन माग. स्वामी जेजू सगळी रात मागणे करता. जेजूचे अपोस्तल सगळी रात मागणे करनासले. मोईचे सगळी दीस आनी रात त्या सिनाय पर्वताचेर मागणे करनासलो. तूं आनी हांव निरंतरी मागणे करया. ಅನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುಯೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವಾ. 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 ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ
ದೋಷದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कशी आसा तुम्ही सगळी बरी आसात गी न्हीद येता गी न्हीद येना पळय एकामेका कोणा म्हणी न्हीद येता गी पळय कोणाकी जेम येना तर कितली बरी तुमी जावन आसा ताळी बटन देवा घर गाणी होकलाव दिया हालेलुया एकामेका पळोवन एक बरो हांसो दिया पळय एकामेका पळोवन एक बरो हांसो दिया कित्याक म्हळ्यार सोमी जेजू तुमकां पळोवन आसा कोणा पळोवन आसा सोमी जेजू तुका आनी म्हाका पळोवन आसा सगळी रात जागरण केला देखून सोम्या जेजूक वर्तो संतोश जाला पळय केदे वर्तें भाग आमचे महान सांत भक्त सगळी रात जागरण कर मागणें करताले कोणाक आसत सगळ्या मनशा कुळा बसत राष्ट्रां बसत शांती बसत समाधाने बसत बऱ्या भलायके बसत देवसराचे सैतानाचे राज्य अंत जावचे बसत देवाचे राज्य स्थापन जावचे बसत राष्ट्रांनी झूज सोडचे बसत अद्भुतां जावचे बसत विजमितां जावचे बसत त्या काळार त्या काळार जर तर दुकोळ असले दुकोळ पयसरोंक विशेष आवरो पावस असल्या तो पावस आवरो रावोंक आनी पावस येनातल्या गांवांत पावस येवच्या खातीर बेळें जावच्या खातीर आनी कितें बारगाल आनी कितें कश्ट संकट आयल्या तांतले देवान निवारच्या खातीर मागोन आसले आनी आज मोगाचे न्हू त्या सांत भक्तां सवे मेळोन आमकांय मागचें एक वर्तें भाग मेळ्ळा सांत आगोस्तिनान मागलें वा सांत बेनडिक्टान मागलें सांत बर्नाडान मागलें आविलाच्या सांत तेरेजान मागलें ह्या जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज ह्या मदर तेरेजा सगळी रात तांणी मागणें केलें जो हांव पावल दुसरो मागणें करतलो व्हडल्या व्हडल्या पाप साहेबांनी मागणें केलां तांचे सांगता मोगाचें नांव हांवें आनी तुवें मागणें करचें केदें व्हडतें भाग देखून ताळी पेटोवन देवा घर आनी होकलाब दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एकामेका पळया मोगाचें न्हू आमी थोडीच जाणां जाल्यार मोगाचें न्हू सगळ्या संवसारा खातीर मागचें लगभग 700 करोड लोक सगळ्या संवसारान आसा जाल्यार मोगाचें न्हू तांचे सगळ्यां खातीर मागची फॉर 7 बिलियन लोक 700 करोड लोकां खातीर मागची वर्तें वजें तुजेर आनी म्हजेर आसा हालेलुया हालेलुया मोगाचें आमी खळा नासतना मागया धैर्यसाणी नासतना मागया आमी काल रातीन जावन संजेर तावन आमी नियाळ केलो कशें आमी मागाचे की म्हण पयलो विशय जावन आसलो कितें आमी वैयक्तीक मागणें करचें म्हणून वय गे कशें मागणें करचें वैयक्तीक मागणें करचें ताजे उपरांत हांव नातलो कितें सांगलें कितें संदेश आसलो कशें मागा जाय आतां कळटा म्हाका तुमकां न्हीद आयल्या की ना गे सांगा कशें मागणें करचें पयलें वैयक्तीक मागणें दुसरें कितें फादर पवित्र पुस्तक देवाच्या उतरां वाचून देवाच्या उतरां प्रमाणे आमची खुशी आनी देवाची खुशी कितें करीत जाय एकच करून घेवन म्हाका जाय बापा म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी पवित्र पुस्तकाचो आसा त्या प्रमाणे म्हाका जाय ताळी बटन देवा घर आनी होकलाब दिया हालेलुया हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा तुमी वैयक्तीक मागणें हांवें करी जाय सांगा हांवें एकल्यानच मागणें करी जाय पवित्र पुस्तक वाचून हांवें मागणें करी जाय पुस्तक वाचून हांवें मागणें पवित्र पुस्तक नियाळ करून हांवें मागणें करी जाय पुस्तक नियाळ हांवें मागणें करी देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाच्या उतरां प्रमाणे म्हज्या काळजाची भोगणां जाय जाय म्हज्या काळजाची भोगणां जाय म्हज्या मोतीची चिंता जाय जाय म्हजो मनोभाव जाय जाय म्हजें
मुझे व्यक्तित्व जायचे म्हणजे व्यक्तित्व जायचं अशें देवाच्या उतरां प्रकार हांवें मागजय देवाचे उतर प्रकार आनी ताजे उपरांत कसलो विशय आसलो कूट मात मागणें आत्तां भाद्रापान बरें हांकां सांगलें कितले अपुर्बे आसा न्ही देखून त्या भाद्रापा खातीर परतून ताळयो पेटोवन उल्हास या हालेलुया कशें मागजय कुटमान मागाचे कुटमान म्हणटा आसतना थोडे फावटी थोड्यांच्या घरांत कुटमाची नात भुरगीं बाळां घोव बायल आनी कैंगे आसात ते दळा कालगरीचे कामागारां असल्या तांचे सांगाता शेजारच्या सांगाता वाड्यांत समुदायांत फिरगजेंत सांगाता मेळोन मागणें करीजे हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हाका आतां आमकां मागणें जावन आसा मागणें करता आसतना आमकां बरी भलायकी मेळटा मागणें करता आसतना आमकां देवाची आशिर्वादां मेळटात खंडीत जावन म्हाका आमकां चड आनी चड मेळटली दयकान बसात तुमी आनी एक आमी गीत गावया आतां रातीचो वेळ देखून चड आनी चड मागणें करता आसतना देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन मागणें केल्या आनी विशेश जावन गितां गावन मागणें केल्यार आमकां न्हीद येना आमकां जेमी येना ताजे बदलाक म्हाका गितां गावन मागणें करतना आंज बडयो असो सांगात आमकां मेळटा मरियम असो सांगात आमकां मेळटा सांता भक्तांचो सांगात आमकां मेळटा मात न्ही सर्गीचो अनुभव जाता एक गीत आमी गावया निन्नंथ देವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ 79 आमच्या बुकांत तें गीत नंबर तुमच्या बुकांत दुसरें आसूंक पुरो तुमी सोदून काडा निन्नंथ देವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ म्हणा ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಪೊಪ್ಪೈ ಸಕ್ರಮೆಂತ ಪಳೋನ್ ಆಮಿ ಸಂಖ್ಯಾ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲ ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡು ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ನಿನ್ನ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಗವ್ಯಾಮಿ ಸಂತೋಷಾನ್ ಆನಂದ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಜೋರಾಗಿ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಪಾಪದ ಮರಣದ
ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. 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 ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య. ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ
ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ मुझे काम कर यीशु मुझे बिरमान पाव यीशु मका गोड कर यीशु मका गोड कर यीशु मका बराई कर यीशु मका सुटकाला भर यीशु मुझा जाग्याचेर आस्तीचेर मदिकाचेर मुझा गोटमाचेर मुझा मोगाच्या मनशाचेर समेत आशीर्वाद कर हालेलुया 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 हरकान यीशु बबलाम यीशु जय जय यीशु सती यीशु आराधन यीशु बहुत वे यीशु महिमा यीशु हालेलुया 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 बऱ्या मनशान केल्ले मागणे बोळादीक आनी फळादीक जावन आसा जाकोबाचें पत्र 5:17 बोल The prayers of a righteous man are powerful and fruitful. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दोन भावार्थान आमी मागया बोपूय सक्रामेंताचेर दिश्ट काल आमी मागया कोणी हांगासर मागून आसात ल्हान भुरग्यां पासून त्या भुरग्याक ऑटिझम आसा या त्या भुरग्याक सारकी वाड वळना मानसीक तरान वाड वळना या ताच्या भुरग्याचें त्या भुरग्याचें काळीज अस्कत आसा या कोणाच्या भुरग्याक ती एलर्जी आसा कातीची एलर्जी आसा सगळ्या आंगार वय थंय कात करजुता त्या भुरग्याची कातच विद्रूप जाल्या त्या भुरग्या दोळ्याची दिश्ट सारकी ना त्या भुरग्याक कान समा आयकनात या बरेंकन शिकोवंक जायना परिक्षेन कांयच बरोवंकूच जायना इल्लें मंदमतीचें तें भुरगें तुमी मागून आसात थंयसर त्या खातीर तसल्या भुरग्यां खातीर मागून आसात आनी देव तुमचेर आशिर्वाद घालून कोणा खातीर तुमी मागता तुमचें मागणें आयकता तुजें मागणें बोळादीक आनी फळादीक कित्याक राती जागरण करून तुवें मागणें केलां देखून व्यर्थ जावंक सोडिनाका तुज्या रातीचें जागरण हेरां खातीर माग आनी देव तांचेर आशिर्वाद घालता कोणा खातीर तूं मागून आसाय तुमच्या कुटुंबांत कोणी बेबदे आसात बेबद्यां खातीर मागून आसा सोऱ्याच्या त्या पियोवण्याच्या त्या सवयेक वळख जाल्ल्यां खातीर मागून आसाय तूं मागून आसाय विशेश जावन एकल्याक हांगासर 4 जाणांक विशेश झगडची सवय आहा घोवा लागीं या बायले लागीं या भुरग्यां लागीं या सासूमाई लागीं कुटुंबाच्या सान्या लागीं जेजू तुका सुटका दिता झगडच्या सवयातावन माया मोगान जियोंक तुका करपा दिता स्विकार कर ती करपा स्विकार कर आसता तूं माया मोगान जियेता झगड नाय कोणाची टिका करिनाय कोणाक सकला घालिनाय कुटुंबांत माया मोगान तूं जियेताय तुवें मागणें केल्ल्या वरवीं चड देवाचो हजरपण तो अनुभव करताय कोणाक थंयसर जाग्याचे समस्या आसात जागो इकून वचो जाय म्हणून आशा आसा पूण त्या जाग्याचे धाकले जावना कुटुंबांत तो जागो वांटो जावना ह्या शेजारच्या तावन इजा आसा वय ते तुझ्या शेजारचो जागो आनी तुजो जागो मदेची घड सारकी ना वसोंक घेवंक सारकी वाट ना तुजें मागणें देव आयकून तुका बेगीनच त्या जाग्याक सारकी रस्तो करूंक ती वाट करूंक जाग्याक तें बाउंड्री घालूंक जें कितें 9/11 आसा कितें रेकॉर्ड करूंक आसा सरकारी धाकले सगळे जातले आनी जागो वेळार तुका इकूंक जातलो देव बसयता देखून ताळयो पेटोवन तूं भावार्थान विश्वासान ताळयो पेटोवन देवा गर्गा आनी होकलाप दी हालेलुया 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 कोणी थंयसर मागून आसा ताका विशेश जावन पांयांक किडे जाल्यात चलोवंक जायना ह्या हाताक किडे जाल्यात ह्या कुडीर थंय हांगासर वय विशेश दूख आसा युरीक एसीड या
कसली पिडा आसा थंयसर गांठींची दूख आसा तो पुल्ल्या बरी जाता जेजू ह्या सगळी तुका गुण करना आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मोगाच्यान आनीक चड आनी चड आशिर्वाद आनी बेसांवां देव म्हाका तुका फाव करतलो देखून मोगाच्यान आमी आतां दैवी काकुचो तेर्स म्हणया बरो वेळ हो जावन आसा रातीचो दैवी काकुचो तेर्स आमी म्हणया कोणाक उबे रावंक जाताले उबे रावा नाल्यार दिमी घालून जाताले दिमी घालनी हो दैवी काकुचो तेर्स आमी म्हणया ह्या सर गरजां बसत आमी हो दैवी काकुचो तेर्स आमी म्हणया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन आतां सुरविले मागणे जेजू तुम्ही म्हणा म्हज्या उपरांत सांगा जेजू जेजू तुवें प्राण केलो तेन्ना तुवें प्राण केलो जिविताची झर जिविताची झर आत्म्यानी व्हाळोन भरली आत्म्याने वाडून आनी अख्ख्या संवसाराक अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो काकुतीचो सागर उक्तो हे आटा पोंगनोचो जाल्ले जाल्ले काकुती काकुती आनी जिविताचे झरी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक अख्ख्या संवसाराक तुज्या वेंगेन घे आनी तुकाच आनी तुका आमचेर वत आमचे खातीर जेजूच्या काळजात जावन काकुतीची जर जावन वाळच्या रक्त आनी उदका हांव तुजेर पाती येता सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडतो ग्रासाचो आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या आपशितां तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां काळे दिवंक दिनाका कोण वायटांतले आमकां निवार नामान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जगसीचे जेजू भगवन मरिये देवाचे माये, देवाचे माये पापयांक खाती विनंती कर. खाती विनंती आता कर. आमच्या मरणाच्या आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सतमंता देवाक सर्वपिता बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सम्या पवित्र आत्म्यावरील गर्भे संभवलो आमकां मर्यादां जल्मलो वंश करताना सोंसले ताका कुसार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे सामान्यालो परतून ज्वार जालो सरदार चडलो सर्वदेदार देवा बचावच्या बसला थंय आमचे आनी मेल्याची मनसी करतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पयस भक्तांचो एकठार पथकांचे भक्साणे कुडीचे जिवानपण ससण्याचे जिवीत आमेन ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या हाती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमियांनी सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बरीपणा बसत आमची आनी सर पिडेस्तांची काकूत कर आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे निसरपिडेस्तांची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमियांनी सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बारीकपणा बसत आमच्या सर भुरग्यां बसत माग्यां तांच्या शिकपाक बसत आनी तरणाट्या भुरग्यांनी वेळार शिकप अखेर कर बरें काम कर कुटुंबाक वयता आनी आदार जावच्या बसत इगर्जेंत फिरगर्जेंत समाजेंत बऱ्यांत बरी कामां तांणी करच्या बसत आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर म्हणून आमी मागया आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर तुमी कोणी सांगा फाटल्यान जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफा आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफा आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफा आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफा आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफा आमची आनी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या
कष्टांच्या पशावमरी पान आमच्या आणि आमच्या भुरग्यांची काकूत कर येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमच्या आणि आमच्या भुरग्यांची काकूत कर येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमच्या आणि आमच्या भुरग्यांची काकूत कर येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमच्या आणि आमच्या भुरग्यांची काकूत कर येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमच्या आणि आमच्या भुरग्यांची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमे आनी सोडूनरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बारीकपणा बसत आमी नियाळ करया सर आमच्या काजारी जोड्यां बसत कुटुंबाची जिवनच्या सर आवय बापाय बसत जायत्या काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे ना देखून आमी काळ जाणता आनी आमच्या रातीचें जागरण तांचे पासून समर्पण दिवन भुरग्यांचे देणे तांकां लाभच्या खातीर आमी मागया घोव बायलां जायतीं जाणां मनस्तापांत आसात रागार आसात एकामेका तावन पयस रावल्यान तीं काजारी भोव पयस सक्रामेंत देवान जोडिलां पूण तीं मोडूंक प्रयत्न करनासात तांचे खातीर आमी मागया तशेंच भुरगीं आसात पूण आदर्श तरान आवय बापूय जावन तीं जियेनात ह्या भुरग्यांक दोतोन शिकयनात इगर्जी धाडिनात ह्या कुटुंबांत मागणें ना तस जाल्यार सर काजारी जोड्यांक बसत आमी मागया आमची आनी काजारी जोड्यांची काकूत कर आमचे आणि काजारी जोड्यांची काकूत कर आमची आनी सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमची आनी सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमची आनी सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमची आनी सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमचे आणि सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमचे आणि सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमचे आणि सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमचे आणि सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमचे आणि सर काजारी जोड्यांची काकूत कर जिच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी पान आमचे आणि सर काजारी जोड्यांची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समे आनी सोडूनरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बारीकपणा पासत सगळ्या संवसारभर आसच्या प्रायवंतांची आमी उडास करया ह्या दिसांनी प्रायवंताचो संख्य वाडोवन आसा आनी तसल्यांक बरी सवलतां मेळना तांकां चिकित्सा मेळना सबार जाणां तरणाटीं तांचे भुरगीं मळांच तांकां सण घालतात आश्रमांनी कश्टांच्या जाग्यार तीं आसात एकसुरींच आसात ह्या आस्पत्रेन कश्टान आसात तांचे खातीर आमी मागया आनी म्हणया आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर आमचे आणि सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा आमची आनी सर प्रायवंतांची काकूत कर आमी आतां 11 सेकंड तेर्स गायना रुपार आमी घावया विशेष जावन आमी मागया सर ह्या जागां बसत रिलिजियसां बसत तांच्या देवापण्यांत आनी तिरासाण सांबाळच्या बसत जायतीं जाणां तरणाटीं काजर जावं आयकनात आमच्या तरणाट्यांनी वेळार काजर जावच्या बसत एक बरी तांकां सैरीक वेळार मेळच्या बसत सैरीक मेळटा आसतना तांणी एकामेका तिरस्कार करिनाशें एकामेकाची टिका करिनाशें बगार तांकां मेळिल्ल्या सांगाता वेळार काजर जावन एकामेका सोसून व्हरून एकामेका सो आत्म बचाव करच्या खातीर तांणी वावरच्या खातीर तांकां मेळिल्लें देव आपणाचो आत्म बचाव करी जाय आपल्या सांगात्याचो आत्म बचाव करी जाय सगळ्या कुटुंबाचो आत्म बचाव करी जाय ह्या एका विशेष गूंड भावार्थान हरी एकल्यान कुटुंबात जिवीत जिवनच्या खातीर आमी व्हडा भक्तीपणान आमी दैवी काकुतीचो तेर्स आमी म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तू
तुझ्या अति मोगाच्या भूताची आमच्या सौम्य आणि सोडवणारा जेजू ख्रिस्ताची पुढारी रग आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या बारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकून आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकून आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकून आमची अकरेचे मागणे म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा सासणाच्या देवा ससनाच्या देवा तुजी काकुळत तुझी काकुळत अपरिमित अपरिमित आणि भरोन वमतोंचे बरोन वमतांचे निर्मोतीचे भंडार त्याचे भंडार आमचेर दयेन दिश्ट घाल दयन दिष्ट घाल आणि आमचे थंय आणि आमचे थंय तुजी काकुळत वाडय तुझे काकुळत वाडय अशें आमच्या जिविताच्या अशें आमच्या जिविताच्या कष्टांच्या समयार कष्टांच्या समयार आमी निराश जायना शंकर आम्ही निराशी जायना शेकर आम बगार विशेष विश्वासान बगार विशेष विश्वासान मोग आणि काकुतीच्या मोगनी काकुळतीच्या तुझ्या पवित्र कुशेक तुझ्या पवित्र कुशेक हाल जाय शंकर हाल जाय शंकर आमच्या समिया जेसू ख्रिस्ता आमच्या समय जेसू ख्रिस्ता काकुतीच्या राया मारिफात काकुळतीच्या राया मारिफात जो तुझे आणि पवित्र आत्म्या सवे जो तुझ्यानी पवित्र आत्म्या सवे आमचेर आता आमचेर आता आणि सदां काळ काकू दाखयता आणि सदां काळ काकुळ दाखयता आमेन आमेन जेसू
हांव तुजेर पातयेतां जेजू हांव तुजेर पातयेतां जेजू हांव तुजेर पातयेतां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया देखून बसात मोगाचे न्हू आमी हर एका दिसा दैविकाक स्तोत्रेस म्हणटा गे तुमी म्हणटात गे होय आमी कितले पटीन दैविकाक स्तोत्रेस म्हणयेत 1 पावटींगी 2 पावटींगी 3 पावटी मोगाचे न्हू सबार पावटी हांव तरी कसलें पैन करता आसतना कारार वयता या बायकार वयता या बसार वयता हांवें दैविकाक स्तोत्रेस म्हणचो दुसरें कसलेंय काम करनासल्यार मोतींत दैविकाक स्तोत्रेस म्हणचो देवाची दैवीक काकूत चड आनी चड गरज आसा आयच्या संवसारान देवाच्या दैवीक काकुतींत येवन मोगाचे न्हू संपूर्ण तरान सोम्याक मानवच्या बरें जियेची जाल्यार देवाच्या काकुतीची आमकां गरज आसा असली दैवीक काकूत आमकां त्या सांत फावस्तिनाथंय आमकां देवान उगडाप केल्ल्या पासून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळये पेटोवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया हालेलुया आमच्या तरणाट्यां खातीर मोगाचे दैविकाक स्तोत्रेस आमी म्हणया आमची तरणाटे देवातान पयस गेल्ल्या वेळार ह्या घरांत मिसाक येनातल्या वेळार कुमसाराक वचनातल्या वेळार या आवय बापाय विरोध जाल्ल्या वेळार शिकनातल्या वेळार वायट सवयांक वळख जाल्ल्या तक्षण तुमी कितें करा दैविकाक स्तोत्रेस करून म्हाका कितलें बरेंपण लाभता पळया तुका म्हाका वंदवणी येतना ओडणी येतना ताळणी येतना आमी दिमयेर पडून हात वयर करून दैविकाक स्तोत्रेस म्हणया देवसार भियान आमच्या तान फोडून वयतलो अशें मोगाचें न्हू आमी आमच्या जिवितांत मागणें करूंक शिकायचें विशेश जावन दैविकाक स्तोत्रेस तर मोगाचें न्हू मागणें करचें म्हळ्यार कितें जावन आसा मागणें करचें म्हळ्यार केवल आमी देवा लागीं आमच्यो गरजो सांगच्यो मात्र न्ही मागणें म्हळ्यार भावार्थी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड मागणें म्हळ्यार कितें जावन आसा भावार्थ जावन आसा आनी हो भावार्थ कितें कशें आमी मागणें करी जाय म्हणून आमकां हेब्रेकारां बरयल्ल्या पत्रांत 11व्या वस्त्रांत आमकां कळी जाता हिब्रूज चॅप्टर 11 हांगासर पयली वळ अशें आमकां म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 1 भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवोसोन आसाव त्या संगतीचो थारो आनी दोळ्यांक दिसनांत त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमकां थारो आसा जाय कितें आसा जाय नाजाल्यार कितें जाता आमी भेरो जाता आमकां कितें गरजेची खात्री गरजेची सत्री न्ही हय राती इल्लो पावस आयला पूण भियेनाका सत्री जायचें म्हणना पावस येता आनी वता पूण कितें गरजेचें खात्री सकट म्हणा खात्री सकट सांगा जोरान सांगा खात्री आनी आतां हांवें सांगल्या उपरांत सांगा भावार्थ म्हळ्यार बरवोसोन आसाव त्या संगती विशयांत आमकां आसा तो थारो आनी दोळ्यांक दिसना त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री मोगाच्यान आमी कितें बरवोसोन आसाव जर तर मोगाच्यान मागण्यांत आमी बरवोसताव म्हजी पिडा गूण जायचे तुवें खंडीत जावन पातयेची की तुजी पिडा येदोळूच गूण जाल्या आनी ती पिडा गूण जाल्या म्हूण पातयल्यार तुज्या मुखार तुका एक दर्शन दिसता आतां पिडा आयल्या गांठी दुखता तुका चलोवंक जायना तुका पिडा आयल्या तुका दिमी घालूंक जायना तुका पिडा आयल्या तुका हात वयर करूंक जायना पूण तूं पातयेणेन बरवस्त आसतना तुका आसा तो थारो सोमी जेजू म्हजे हात वयर करूंक शकता ह्या दिसांनी एक घोव आनी बायल तांचे भावार्थ ती सांगतात तांकां जाल्लें तें अजाप दोगांयकी बुजांची दूख उठली आनी हात वयर वचनातले दोनी बुजां जायत्या डाक्टराक गेलीं डाक्टरान जायती वखदां दिलीं फिजिओथेरापी केली आनी 3-4 वर्सां तावन ती कश्ट जाली पूण ह्या दिसांनी तांणी अर्गां होगळापाचे रेतेर पळयली ऑनलायन ताजे उपरांत तांकां इल्लें बरेंपण लाभलें ती वचोन रेतेरीक वचोन थंयसर तांणी देवाचेर पातयेन विस्वास दवरून हात वयर करून मागणें करता आसतना तांणी तांकां दुखलें पूण ती पातयेली भावार्थां थिरासणेन थारो म्हळ्यार थिरासणेन पातयेली की देव आपणाक बरें करता म्हणून आनी त्या रितेरीच्या अकरेक तांकां कळनासतना सकळ हात वयर करून मागणें करता तांणी हात वयर करून मागणें करूंक सुरू केलें सगळें दिमी घालतना तांणी दिमीर पडून मागणें सुरू केलें दंपराकांडीची दुखी गेली आनी दिमी घालूंक कितें जालें हात वयर करून मागणें करूंक जालें आनी उपरांत ती म्हणटात देवान आमच्या दंपराकांडी वखद नासतना गूण केलें आनी आमची बुजां कोल्ड शोल्डर जाल्लें आनी हातांत ती एक तरेची अस्कत आयली सगळी देवान नपयस केली आतां आमकां हात वयर करूंक जाता दिमी घालूंक जाता बागोवंक जाता धरणीर बसोवंक जाता उठोवंक जाता देवान आमकां बरें केलें म्हणटा ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी हुगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
आमी दोळ्यांक दिसनात त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री सकट म्हणा दोळ्यांक दिसनात त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री खात्री म्हळ्यार खात्री म्हळ्यार कितें अश्युरन्स कन्विक्शन दोळ्यांक कितें दिसना स्वामी जेजू मोगाचें आमच्या दोळ्यांक दिसना दिसता की पळया तुमी बोपय सक्रामेंताक दिसता की दोवो उंडो दिसता भौतीक तरान थंयसर गोवांचो दोवो उंडो दिसता पूण आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांक कितें दिसता स्वामी जेजू ताच्या देवपणांत आनी मनशापणांत मोगाचें आमकां दिसता जर तर आमी आध्यात्मीक दिश्टीन आमी पळयता वी हॅव दॅट विजन इन फ्रंट ऑफ आवर आयज स्वामी जेजू हांगासर खरोच हजर आसा तो महिमेन भरला पदवेन भरला सक्तेन भरला स्वामी जेजू सांतिसीम त्रिंदादींत आसा तर देव बाप ताच्या सांगात आसा पवित्रात्मा ताच्या सांगात आसा सांतिसीम त्रिंदाद हांगासर सांगात मेळ्ळ्या तर हांगासर मोरी माय आसा सांत भक्त आसात आंजबडयो आसात आनी सांत दूत देव तरी ताच्या पुण्य क्षेत्रांत विशेष महिमेन हजर आसा ताळये पेटोवन देवा घरगा आनी हुकलाब दिया हालेलुया होसान्ना हालेलुया असल्या भरवशान आमी मागता आसतना मोगाचें न्हू कसलीय पिडा ती जावं दी ती पिडा कितें जाता गूण जाता आनी देव आमकां आशिर्वादांनी भरता देखून हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 11 वसर वाचल्यार आज हांवें परतून वाचलें सांजेर आनी हांगासर येवच्या पयलें रातीक बसून हांवें बरें नियाळ करता आसतना म्हाका बगलें तें हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 11 वसर इट इज ए हॉल ऑफ फेम म्हणून जर तर हॉल ऑफ फेम म्हळ्यार जर तर एक हॉल आसा हॉलांत थंयसर पैना लागल्यान म्हण चिंत्या कोणाचे महान व्यक्तीची आमच्या इगर्जींत थोड्या ह्या कॉरिडॉराचेर पाद्र्यापांचेर फोटो घालतात या फिरगर्जींत घाल्यात न्ही हां पयलो कोण विकार ताज्या उपरांत दुसरो कोण विकार ताज्या उपरांत कोण विकार म्हण पाद्र्यापांचे फोटो घालतात खंय राजकीय जाग्यार गेल्यार थंयसर हर एका प्रायम मिनिस्टराचे फोटो घालतात हेब्रेकारांक बरयल्या पत्रांत 11व्या वसरांत पवित्र पुस्तकांत महान भावार्थांत मागणे केल्ल्या व्यक्तींची नांवां थंयसर गेल्यात आनी ताचे पैकी पयलें नांव जावन आसा आबेलाचें सकट सांगा आबेल सकट सांगा आबेल इंग्लीश कोता आसली सांगा एबेल ह्या आबेलान कितें केलें भावार्थान देवाक मानता तसली पेटोवणी केली देखून देवाक मानवालो हालेलुया दोळ्यां दिसनातलो देव म्हाका निरंतरी पळोवन आसा म्हणून ताणें देवाक मानवांची पेटोवणी केली कायनान देवाक मानवानांतली पेटोवणी केली कित्याक तो देव पळयना म्हूण ताणें चिंतलें आनी ताच्या भावाची सुद्दां ताणें खुनी केली देखून आबेल आजून जिवंत आसा म्हणटा पळय पुस्तक ताळये पेटोवन देवा घरगा आनी हुकळा पिया हालेलुया हांव आनी तूं मोगाचें न्हू भावार्थान मागिल्ल्या वेळार आमी मरना आमी सासणाक जियेता ताळये पेटोवन देवा घरगा आनी सासणाक जियेता वी लिव फॉर एवर दुसरो व्यक्ती मोगाचें थंयसर उल्लेख केला हेनोक आसो सकट म्हणा हेनोक देवा सगळें प्रिती विश्वासान जियेलो हालेलुया हालेलुया प्रिती विश्वासान जियेलो देखून देवान ताका उखाल व्हेलो म्हणजे तो मरोंक ना कित्याक भावार्थान तो पातयेलो देव दोळ्यान दिसनातलो देव म्हज्या सांगात आसा देवा सांगाता तो जियेलो देवा लागीं उलयलो देवा लागीं संवाद केलो देखून मागणें म्हळ्यार मोगाचें न्हू 3 संगती पयलें जावन आसा सांगात दुसरें जावन आसा एकवटू तिसरें जावन आसा संवाद प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सांगात एकवट आनी संवाद सांगात म्हळ्यार देवाचो सांगात अनुभव करचे मागणें जावन आसा मागणें थोडे फावटी उतरांनी मात्र न्ही थंयसर उतरां देव म्हज्या सांगात आसा ल्हान फूल सांतेरेज ह्या म्हयन्यांत तसो फर्स्ट गेलें पयल्या तारीखेरच आविलाच्या सांतेरेज न्ही आविलाचे न्ही जेजूचे ल्हान फूल सांतेरेज जेजू बाळकां सांगता खेळ्ळें जेजू आपणाच्या गोपांत आसा जेजू आपणाच्या हातार आसा जेजू आपणाच्या उस्क्यार आसा जेजू आपणाच्या वेंगेंत आसा सांत आंतोनीनी तसलो अनुभव केलो जेजू बाळक आपणाच्या खांद्यार आसा आपल्या उस्क्यार आसा आपल्या हातांत आसा सांगात सांता भक्तांनी जेजू आपणा सांगात आसा देव आपणा सांगात आसा पवित्रात्मा आपणा सांगात आसा आंजबड्यो आपणा सांगात आसात मोरी माय आपणा सांगात आसा म्हणून तांणी अनुभव केलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुम्ही अनुभव करतात की देवाचे हाजर म्हणून मोरी मायाचे हाजर म्हणून अनुभव करतात की जायते जाणां अनुभव करना आसा ताळये पेटोवन देवा घरगा आनी हुकळाप दिया हालेलुया होसान्ना मोगाचें न्हू हे नोका उपरांत थंयसर उल्लेख केला नोवाचो सकट सांगा नोवा हेब्रेकारांक बरयलें पत्र थंयसर 11 वसो 7वी ओळ नोये देवाचेर पातयेलो देखून ताणें कितें केलें
एक बरें तारू मानलें देवान बसयलां तर हांव येतलेंच म्हणून ताणें पातयलो. संवसार अंत जातलो म्हळ्यार मोगाचें अंत जातलोच, बेगी जावचो ना. नोयेन तारू मानूंक 100 वर्सां काडलीं. कितलीं वर्सां काडलीं? आवरी येवंक कितलीं वर्सां लागलीं? 100 वर्सां. पूण मोगाचें न्हू आयलेंच. देव थोड्या फावटी गळाय करता मोगाचें न्हू, पूण इन्कार करिना. जें कितें तुवें मागलां तें देव तुज्या जिवितांत घडाशें करतलोच. नो येतावन मोगाच्यान आमी शिका जाय. 100 वर्सां लागलीं जाल्यार ही सोंसणीक येन दैर साणी नासतना ताणें मोगाचें तें तारू मानलें. देखून आमच्या जिवितांत देवाचो सांगात आनी देवा थंय संपूर्ण तरान एकवट अनुभव करी जाय. आनी मात न्ही देवा लागीं संवास लय जाय. देव आमचे लागीं उलयता आनी आमी देवा लागीं उलोवचें. दोनी इट इज बायलॅटरल. देव उलयतना हांवें आयकुचें आनी हांवें उलयतना देव आयकता म्हणून सत मानचें. आनी उपरांत ताजे उपरांत आब्रामाचो उल्लेख आसा. आब्राम सत मानलो. आपल्या 99 वर्सांच्या प्रायर सयत आपूण मरनाक तेंकलो म्हातारो तरी म्हज्या जिवितांत देवान बसयल्ले बसवण्यो जारी जातले म्हणून पातयलो. आनी मात न्ही ताचो पूत इसाक पातयलो आनी ताचो पूत जाकोबी पातयलो. आब्रामाची बायल सारा तिचोय उल्लेख थंयसर आसा. आनी जाकोबाचो पूत जुजे तो अशें पातयलो की इजिप्तांत तो जियेलो तरी ताच्या भुरग्यांक ताच्या भावांच्या भुरग्यांक सगळ्यांक ताणें सांगलें जेन्ना हांव मरतलो आनी उपरांत भुरग्यांची भुरगीं इजिप्त सोडून परतून देवान बसयल्ल्या गांवा पाटी वयतली म्हजी हाडां तुमी व्हरून वसा बसयल्ल्या गांवाक. ताळये पेटोवन देवाक अर्गान ह्यो दिया. हालेलुया. मोगाचें आमकां बसयल्लो गांव जावन आसा सर्ग. थंयसर आमची हाडां व्हरची गरज ना. देवूच आमकां पुनर्जिवांत कूड दिवन सासणाच्या सासणा थंयसर जियेशें करतलो. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्गान ह्यो दिया. हालेलुया. होजान्ना. हालेलुया. तशेंच मोगाचें थंयसर उल्लेख केला मोइसेचो, गिदियोनाचो, सामसामाचो, सालमाव रायाचो आनी सर प्रवाद्यांचो उल्लेख केला. आज समी जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार भोव पवित्र वेळार विशेष कृपेच्या वेळार म्हाका तुका बरी भलायकी दिवंक आशेता आनी आमचेर तूं आशिर्वाद घालूंक आशेता. इसाका विशयान वाचता मोगाच्यान उत्पत्ती बुकान 20 आनी 6 वसरांत 12 वळीर जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपलें म्हळ्यार कोतासलें बेडें गेलें आनी ताणें 100 वांट्यांनी बेळें लुवलें. कितल्या वांट्यांनी बेळें लुवलें? 100 वांट्यांनी. कित्याक? सर्वेस फॉर देव ताच्या सांगाता आसलो. सकट म्हणा सर्वेस फॉर देव ताच्या सांगाता. आज मोगाचें सर्वेस फॉर देव म्हज्या सांगाता तुज्या सांगाता आसल्यार तुमच्या बेळ्याचेर, तुमच्या आस्ती बुदिकाचेर, तुमच्या जॉब आसा, तुमचें एम्प्लॉयमेंट आसा ताचेर, तुमच्या बिझनेसाच्या सगळ्याचेर आशिर्वाद घालतना 100 वांट्यांनी थंयसर प्रगती, प्रॉस्पॅरिटी, अभिवृद्धी थंयसर जातली. देखून बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या. सो जेजूक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. जेजूक आमच्या जिवितांत आपोवया. तो आमकां आंतरीक बरी भलायकी दितलो. मातनी आमच्या जिविताच्या सर संगतीचेर तो आशिर्वाद घालतलो. जर तर कसली अडकळ आसा आमच्या जिवितांत ग्रेस जावच्याक, आमचे बिझनेस वाडच्याक, आमच्या कुटुंबा जिवीत बरें जावच्याक, तसले अडकळी तो खाण सोडटलो. आमकां आसात आंतरीक घाय आसा जाल्यार इफ देर आर सम चायल्डहूड ब्रोकननेस इन आवर लायफ्स, आमकां जिवितांत मोग मेळोना, आमकां तिरास्कार मेळ्ळा, आमकां खंयच्याय तरान आमचेर जुलूम चल्ला, आमच्या जिवितांत आमकां जायते तरान वय पातका वरवीं नाका जाल्लो शिराप आमी जोडून गेला. ह्या सर्वांतलेय समी जेजू म्हाका तुका सुटका दिवंक आशेता. देखून बोपय सक्रामेंतांत मोगाचें आमी समिया जेजूचें दर्शन घेवया. भावार्थांत पातयेन जेजू येता आनी म्हाका तुका आंतरीक बरी भलायकी दिता. जेजूक आपोवया आमच्या जिवितांत. जेजूक आपोवया. बा ನನ್ನೇಸುದೇವಾ ಬನ್ನಿ ಎನ್ಮಾನಸಕ್ಕೆ ಹೃದಯದ ದುಃಖಗಳೆಲ್ಲ ಅಳಿಸು ನನ್ನೇಸುದೇವಾ ಬಾ ನನ್ನೇಸುದೇವಾ ಬನ್ನಿ ಎನ್ಮಾನಸಕ್ಕೆ ಹೃದಯದ ದುಃಖಗಳೆಲ್ಲ ಅಳಿಸು ನನ್ನೇಸುದೇವಾ. सांगा
सोम्याक तुमचे दूख ताका सांगा, तुमची खंत ताका सांगा, तुमच्या जिवितांत अनुभव केल्लो तिरस्कार ताका सांगा. कसली खंत आसा, कसली बेजारी आसा, खंयच्या थरान तुमकां ल्हान आसतना अन्याय जाला आनी त्या वरवीं तुमकां भिरांत आयल्या, खवजणी आयल्या, सलवणी आयल्या तुमच्या जिवितांत, सबार सलवण्यो, सबार जाणांनी तुमकां सकला घाला. सोमी तुमची दुखां पुसून काडटा. ಹೃದಯವು ಮುರಿದ ವೇಳೆ ಕಣ್ಗಳು ತುಂಬಿದ ವೇಳೆ, ಹೃದಯವು ಮುರಿದ ವೇಳೆ ಕಣ್ಗಳು ತುಂಬಿದ ವೇಳೆ, ಸ್ನೇಹ ಸ್ವರೂಪಿ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮದಿಂದೆನ್ನ ಹರಸು. ಸ್ನೇಹ ಸ್ವರೂಪಿ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮದಿಂದೆನ್ನ ಹರಸು. ಬಾ ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ, ಬನ್ನಿ ಎನ್ಮಾನಸಕ್ಕೆ, ಹೃದಯದ ದುಃಖಗಳೆಲ್ಲ ಅಳಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ. ಬಾ ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ, ಬನ್ನಿ ಎನ್ಮಾನಸಕ್ಕೆ, ಹೃದಯದ ದುಃಖಗಳೆಲ್ಲ ಅಳಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ. तुझ्या काळजांत कसलें दूख आसा तें सगळें सोम्या मुखार वमती. ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ದುಃಖವನ್ನು, ಎಲ್ಲ ವ್ಯಥೆಯನ್ನು, ಎಲ್ಲ ಚಿಂತೆಯನ್ನು ಎಲ್ಲವನ್ನು ಪ್ರಭುವಿನ ಪಾದಗಳಿಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸಿ. प्रभुवे निन्नನ್ನು संतयिस्ता, स्वामी तुका बुजयता, स्वामी तुजी दुखां पुसून काडटा, स्वामी तुका बरवसो दिता. विशेषान तुका तुझ्या काळजाच्या गुंडायेंत तुझे सबकॉन्शियस आसा, तुझ्या अनकॉन्शियस थंयसर खंयच्यासरचें निरासपण आयलां, देदेसपरपण आयलां, जीव घात करया म्हण बघता, जिवीतच नाका म्हण बघता, कुटपा जिवीत नाका म्हण बघता. सगळी तुजी गन बेजाराय ताका समर्पून दी. देव आज तुका बरो नमतोच्या बापान जिवीत दिता, बरो नमतोच्या बापान बरी भलायकी दिता, नवी बरी भलायकी, नवी उमेद, नवें प्रेरण, नवे तरणाटपण तो तुका दिता. स्वीकार कर. ಪಾಪವು ನನ್ನ ಆಳುತ್ತಿರಲು ಬಾಳೆ ಇರುಳಾಗಿ ಇರಲು, ಪಾಪವು ನನ್ನ ಆಳುತ್ತಿರಲು ಬಾಳೆ ಇರುಳಾಗಿ ಇರಲು, ಪರಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇಸುವೆ ಪಾಪದಿ ಬಿಡಿಸೆನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ, ಪರಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇಸುವೆ ಪಾಪದಿ ಬಿಡಿಸೆನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ. ಬಾ ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ, ಬನ್ನಿ ಎನ್ಮಾನಸಕ್ಕೆ, ಹೃದಯದ ದುಃಖಗಳೆಲ್ಲ ಅಳಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ. ಬಾ ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ, ಬನ್ನಿ ಎನ್ಮಾನಸಕ್ಕೆ, ಹೃದಯದ ದುಃಖಗಳೆಲ್ಲ ಅಳಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ,
आमकां बरी आंतरीक बरी भलायकी जायची जाल्यार आमकां आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या ल्हानपणार आमकां आमच्या मोगाच्या मनशांत तो मोग आनी मैपास आनी तांणी आमकां स्विकार करीसी देखून एक घडीभर दोळे धांपून आमी नियाळ करया आमच्या आवयच्या गर्भांत येता आसतना आमकां थंयसर स्वागत आसलो गी थंयसर तो स्विकार आसलो गी जर तुज्या आवयच्या गर्भांत तूं येता आसतना जर तर आवयन तुका स्विकार करूं ना तुजें काळीज वापसता तुज्या बापायन तुका स्विकार करून जाल्यार तुजें काळीज वापसता जर तर आवय बापायक नाका जाल्ल्या घडये तूं त्या आवयच्या गर्भांत आयला तर तुज्या आवय बापायन तुका तिरस्कार केला गर्भपात जावन गेल्लो जाल्यार बरो आसलो म्हण चिंतला ह्या ते भुरगें जल्मत आसतना तांणी बगलां तांणी एक चेडो जायचें आसलें चेडू कित्याक जल्मलें म्हणून तांणी चिंतला ह्या तांकां चेडू जायचें आसलें कित्याक चर्को जावन जल्मला म्हणून तांणी चिंतला ह्या तूं जल्मत आसतना तुज्या आवयक जायते कस जावन चिंतला हें भुरगें म्हाका नाकाच आसलें हें भुरगें मेल्यार व्हडणी म्हणून ह्या तुजी आवयक आसली ती पिडा उस्मणीची पिडा ह्या तिका बाल्टीची पिडा तिका पानो दिवंक जावना तुका बरें करून लावंक खावंक दिवंक तिका जावना देखून अस्कस जालें भुरगें डाक्टरांनी आशा सांडली सगळ्यांनी आशा सांडली मरताय म्हणून तुका सोड सोडलें जाल्यार ही देवाच्या दयेन देवाच्या मोगान तूं वाचलाय कित्याक सर्वेस्पर देव आज तुका म्हणटा सस्नीक मोगान हांव तुजो मोग करता आजून तो मोग हांव तुका दाखयत आसा तूं म्हजो तूं म्हजें म्हज्या ताळव्या हाताचेर हांवें तुका कांतयलां तुजे वणदी म्हज्या दोळ्या मुखार आसात तूं म्हजो पूण तुज्या कुटुंबाच्यांनी तुका तुजो करून घेवना देखून तुजें काळीज रडता तुज्या कुटुंबाच्यांनी तुका तुजो करून घेवना तुज्या आवयनी तुज्या बापायन तुका तुजो करून घेवना तुज्या भाव भयणींनी तुका स्विकार करूना देखून परतून परतून तुजेर ती मसरान तुका खेळटात तुजे खोडी काडटात तुजे उणेपण सगळां सांगून तुका बेजारे हाडटात तुका ल्हानपणार आवय बापायन सोडून गेल्यात अनाथ केला आबागेर व्हडली मायगेर मावळ्यागेर खंय खंय दवरला देखून तुज्या गाळीच वापस जाला तुका तशें बघता जाल्यार ह्या घडये दिंबयेर पडोन माग सोम्या तूं म्हजो मोग करताय सस्नीक मोगान तूं म्हजो मोग करताय सोम्या हांव तुका जाय सोम्या हांव म्हजें काळीज बुसय सोम्या म्हजें तें असलें निरासपण देदेसपरपण सगळें काड सोम्या लागीं रडोन आमी मागया मोगाच्यान दोनी हात वयर करून आमी मागया हालेलुया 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 आंतरिक भलायकी दिवंक सोम्या जेसूये मन म्हजें नितळ करूंक सोम्या जेसूये आंतरिक भलायकी दिवंक सोम्या जेसूये मन म्हजें नितळ करूंक सोम्या जेसूये ये जेसूये ये सोम्या ये जेसूये ये सोम्या मोगाच्यान आमकां हर एकल्यांक जाय जे ल्हान भुरगो आसतना गमन ताका इंग्लिशान म्हणटात अटेन्शन जर तर आमकां ल्हान आसतना अटेन्शन मेळना गमन मेळना एका तरान आवय पिडेस्त ह्या दिसपडतो ग्रास चडच्या खातीर कामां वेतली बापूय बेबदो ताका मोग करूंक कळना भुरग्यांक बरें करून समजोवंक कळना ह्या बापूय पिडेस्त बापायक ताचे समळे समस्या आसात सारकें शिकप ना सारकी मोती सवस वाटना वा जाग्या खातीर शेजारा झगडें आसा ताच्या भाव भयणी लागीं झगडें आसा ह्या ताच्या कुटुंबाचेर ताका मेकळो केला ताका पयस केला देखून तुका तुज्या आवयतान बापायतान सारकें गमन मेळना अटेन्शन मेळना अटेन्शन मेळच्या खातीर गमन मेळच्या खातीर ल्हान जावन रडोन संवय जाल्या तुका रडोन रडोन खंगाल जालाय तूं पूण कोणेंच तुजी जतन घेवना तुका मोग दाखोवना तुका आरावन धरुना तुका पटलून धरुना तुका उमेद दिवना
कोणेच तुका भांगारा बाळा म्हूण सांगू ना देखून हेरां भुरग्यांक पळयतना हेरांक पळयतना तुका मसोर जाता बेजाराय जाता कित्याक सगळीं मोग करतात म्हजो कित्याक मोग करिनात सगळ्यांक जतन मेळटा म्हाका कित्याक जतन मेळना कित्याक सगळ्यांक जिवितांत सगळें बरें आसा आपणाक बरें ना म्हज्या भावा भयणी जर तर तसलीं तुका भोगणां आसात सोमयाक तूं सांग आज सोमी तुका आंतरीक बरी भलायकी दिवंक आशेता तुज्या काळजाच्या गुंडायेन तुका भरलेली ती भोगणां तूं कोणाकच नाका म्हणून पूण सोमी म्हणटा तूं म्हाका जाय तूं म्हाका जाय तूं म्हाका मोला दीक हांव तुजो मोग करता देखून तुज्या बदलाक हांव मनशांक दिता तुज्या बदलाक हांव राष्ट्रांक दिता Isaiah prophet is a book 43 verse 4 Isaiah chapter 43 verse 4 You are precious to me तू म्हाका भोव मोलादीक आस हांव तुजो मोग करता I love you देखून तुज्या बदलाक हांव राष्ट्रांक दिता तुज्या बदलाक हांव मनशांक दिता तुका हांवें नांवां आपयलां तूं म्हजोच तुका हांवें सोडयलां तूं उदकांतल्यान गेल्यार उदक तुका बुडोवंक शकचें ना उज्यांतल्यान गेल्यार उजो तुका हुलपावंक शकचो ना कित्याक सर्वेस्पर देव हांव तुज्या सांगाता आसा तुका जर तर म्हज्या बोगाच्या भावा भयणी भोगता तूं कोणा आयकी नाका आज सोमी तुका म्हणटा तूं म्हाका जाय पर्वत फोळवे ते दोंगर हालोवंक लागते पूण म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुका सांडचो ना म्हज्या शांतीचो घरार केदींच तुका सण घालचो ना देखून दोनी हात वयर कर मोगाच्या देवाकार आनी वगळाप दितना सोमियान तुका ही उतरां सांगचे तूं अनुभव कर हालेलुया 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 वगळाप तुका तुका स्तुती तुका आराधना तुका आवयचे कुशीत असताना हांवें तुका विसला आवयचे कुशीत असताना हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लेखलां नांव तुजें लेखलां हो संसार तुका सांडी तरी हांव संसोना तुका हर मनीस तुका करीत अनातरी अनातूनय म्हाका सोमी जेजू म्हाका तुका धड करूंक आशेता घट करूंक आशेता आमच्या जिवितांत आमी धंडळटा कित्याक कोणूच आमच्या विशयांत बरें उलयतलो ना देखून आमकां बघता हांव खंयच्याकी फायद्या पडनातलो कुटुंबांत ल्हानपणांतून आयकलां थोडी उतरां तूं कासाक फायद्याक पडचो न्ही तूं गोरवां चलोवंक जाशी तूं आयदनां घासूंक जाशी रान्नीचो गोबर काडूंक जाशी तुज्या जिवितांत शिराप पडला तूं बरकत जायनाय तुका शिकोवंक जायना तुका बरो फुडार मेळचो ना तुज्या जिवितांत काळोख आसा तसले एका ल्हान हल्क कुटुंबांत तूं जल्मालाय तुज्या जिवितांत कांयच उदरगती जावची ना तुका तें करूंक जावचें ना तुका गायन करूंक जावचें ना तुका बरो ताळो ना तुका उलोवंक शकत ना तुका देणी नात जायत्या जाणांक तुका सकला केलां तुका निराश केलां देदेस्पर केलां पूण देवाचें उतर आज तुका म्हणटा तुज्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच हांवें तुका विसलां म्हज्या पुता जेरमाया प्रवादी मुखांत पहिल्या वस्त्रांत 4थ्या 5व्या वळी देवाचें उतर म्हणटा तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदींच म्हाका तुजी वळख आसली एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पहिल्या वस्त्रांत थंयसर 4थी 5वी वळ म्हणटा संवसाराच्या स्थापने आदींच हांवें तुका विसलां क्रिस्त जेजू थंय हांवें तुका विसलां तुवें देवा समत पवित्र आनी भाग्यवान जावच्या खातीर तुका विसलां सो बी अफर्मड इन दीस बिलीफ ह्या भावार्थांत तुजें काळीज दृढ जावं दी तुज्या मोतींत दृढ जावं दी देवान विसललो तूं देवान तुका विसलां देवान तुका नापयलां देवाची विसणार परसा तूं देवान विंसून काडलेलो तूं देवान विंसून काडलेलें तूं तुज्या कुटुंबाक एक आशिर्वाद जाय तुजें कुटुंब तुवें बचाव करी जाय तुज्या घोवाक तुज्या बायले तुज्या भुरग्यां बाळांक तुज्या आवय बापायंक तुज्या सेसामारा तुज्या वाड्यांत फिरगजीन तुवें एक आदर्श जाय वर्त भांगाराचो फुडार दिवच्या खातीर देवान तुका रचला क्रिस्ताच्या उजवाडाची साक्ष जावच्या खातीर देवान तुका रचला
तुज्या काळजान जर तर आसा तें निरासपण देतेस्परपण हांव कोणाकी नाका. म्हज्या जिवितांत हांवें कशेंय जियेल्यार व्हडणी, सोरो पियेल्यार व्हडणी, बिडी सिगरेट वडल्यार व्हडणी, जीवघात केल्यार व्हडणी, तसलीं भोगणां जेजू तुज्या काळजांतली काडटा आनी म्हणटा ना तूं म्हाका जाय. ह्या संवसारांत म्हाका तुवें साक्ष दिवंक आसा, आदर्श बरें जिणी जिवंक आसा, सोसनाक आंजबडव्या सांगता, सांता भक्तां सांगता जिवंक आसा. ह्या संवसारांतल्या नश्ट्या आनी खोट्या संतती मदें आकाशा वयल्यान नेकेत्रा बरी तुवें परसळ जाय. फिलिपिकारां बरलें पत्र 2:14 बिबोळ. ह्या नश्ट्या आनी खोट्या मनशां तुवें आकाशा वयल्यान नकेत्रां बरी परसळ जाय. देखून दोनी हात वयर करून तुमी हें उतर तुमच्या काळजांत जगोवन दवरा. ह्या नश्ट्या आनी खोट्या संतती मदें आकाशा वयल्यान नकेत्रां बरी तुमी परसळ जाय. हालेलुया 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 हालेलुया. ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವಾ, ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವಾ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. म्हज्या पुता म्हज्या तुवें म्हूण देव तुका आपयता. तुज्या काळजांत तो उलयता, तूं म्हजो पूत म्हजी तूं म्हाका मोलादीक आस्त. देवाच्या देवाच्या मोगांत मोलादीक आस्त कर देवान तुका वेंचला. पूण तुज्या जिवितांत सबार पवटी तुका बगलां तूं खंयच्याकी फायद्याक पडनाय म्हणून. पूण देव आज तुका वर्तें अप्रिशिएशन दिता, वर्तें प्रशंसा करता. देव तुका म्हणटा हांवें तुका म्हज्या सुरपाय सजावन म्हज्या सारक्या सजावन रचला. तुका बगलांक ही केदाळा तरी तुज्या जिवितांत तुजी सबाय सारकी ना, तुजें नाक सारकें ना या तुजे दोळे सारके ना, तुजे आसले सारके नात या तुजे केस सारके नात, तुजे कान तुवें चिंतल्या तितले सोबीत नात या तुज्या मुखामळ सोबीत ना. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी उडास तर समी तुका आंतरीक बरी भलायकी दिता आसतना म्हणटा तूं म्हज्या सुरपाय असो, म्हज्या सारकें असो. हांवें तुका रचला. गोरो जावं दी या सवळ्यो जावं दी, लांब जावं दी मोटवें जावं दी, मोठो जावं दी बारीक जावं दी, हांवें तुका रचला. कितें आनी रास जाताय म्हज्या पुता म्हज्या तुवें. कोणें तुका सांगलें तूं मोटवें म्हणून, कोणें तुका सांगलें तूं लांब म्हणून, कोणें तुका सांगलें तूं मोठो या अस्कत म्हणून, कोणें तुका सांगलें तूं सावळो या गोरो या पळोवंक सोबीत दिसनाय म्हणून. जशें म्हाका जायचें तशें हांवें रचलां, मात न्ही म्हज्या जिवाचो स्वास तुजें तें हांवें फुंकला. म्हज्या जिवाचो स्वास, देवाच्या जिवाचो स्वास तुजें तें आसा. तूं संवसाराचो उजवाड. ह्या संवसारांत दुसरे तुजे बरी आसलो कोणूच दुसरो ना. तुका विशेष रितीन, विशिश्ट रितीन, प्रत्येक रितीन देवान तुका रचला. तूं जावन आसा खऱ्या दाखवालीचो फांटो. समी जेजू जावन आसा खरी दाखवाल आनी तूं जावन आसा तसो फांटो. समी जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी तूं जावन आसा ताजी शेळी. कोणेय तुका सकला घालन जावंक पुरो. तुजो ताळो बरो ना या तुजें शिकप बरें ना, तुजी जाणवाय बरी ना या तुजें गिन्यान बरें ना, तुजें बिझनेस बरें ना, तुवें विसलेली वाट बरी ना. कोणेय तुका सांगलो जावंक पुरो तुजो घोव बरो ना, तुजी बायल बरी ना, तुजी भुरगीं बरी ना, या तुजें कुटुंब बरें ना, या तुवें करचे संगती बरें ना. पूण देव तुका म्हणटा तूं म्हाका मोलादीक. तुका हांवें विसलां. तुजें काम, तुजें कुटुंब, तुजें वेपार वैवट, तुवें करचे हर एक संगती देवाक मोगाचे जावन आसात. देखून खंयच्या स्तराचें निरासपण देदस्परपण आसल्यार ह्या सगळी तुज्या काळजांत खाण सोड. दोनी हात वयर कर. तुज्या जिविताची हर एक संगती, हर एक दीस, हर एक गडितां देवाक मोगाची. हे तुज्या काळजांत, तुज्या सबकॉन्शियस मायंड, तुज्या अनकॉन्शियस मायंडांत तूं नव्यान थंयसर बरोवन घे. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका होगळाप तुका छय छय तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हण हांव संवसाराचो उजवाड. तुमी संवसाराचो उजवाड. तुमी पृथ्वेचें मीठ, तुमी पृथ्वेचें मीठ. सगळ्या जेजून आपल्या आमोलीक रक्तान बरयल्लीं पत्रां तुमी जावन आसात. जेजूच्या आमोलीक रक्तान सडयलेलीं तुमी जावन आसात.
मोलादीक त्या फातरां प्रास वस्त्रां प्रास भांगरा प्रास चड मोलादीक तुम्ही जावन आसात भांगरा प्रास चड मोलादीक त्या वस्त्रां प्रास चड मोलादीक त्या मोत्यां प्रास चड मोलादीक तुम्ही जावन आसात हालेलुया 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 ನೀನು ಹೇಗೆ ಇದ್ದರು ನನಗೆ ನೀನೇ ಚಂದ ನೀನು ಎಲ್ಲೇ ಇದ್ದರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಕಂದ ನೀನು ಹೇಗೆ ಇದ್ದರು ನನಗೆ ನೀನೇ ಚಂದ ನೀನು ಎಲ್ಲೇ ಇದ್ದರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಕಂದ ನನ್ನ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಗೆಂದೇ ನಾನು ಧರಣಿಗೆ ಬಂದೆ ನನ್ನ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಗೆಂದೇ ನಾನು ಧರಣಿಗೆ ಬಂದೆ ಇಸ್ರಾಯೇಲೇ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಾನಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ಇಸ್ರಾಯೇಲೇ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಾನಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಭಯಪಡಬೇಡ समी जेजू तुका म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दिता आसतना आमच्या काळजाच्या गुणायन कसलेय पातकाची सावळी आसा जाल्यार कसलेय पातकाचें खत असल्यार ताच्या आमोलीक रक्तान आसतो तूं धुवन नितळ करूंक अशें ल्हानपणार थावन आमी केल्लीं पातकां विशेश जावन ल्हानपणार आमी शिकलीं तें फटी मारची संवय एक घडीभर बोबोय सक्रामेंताचेर दीस काल आमी नियाळ करया केदाळा फटी मारची संवय आमच्या जिवितांत आयली कितल्या ल्हान प्रायर त्या नेणट्या प्रायर 5 वर्सां या 6 वर्सां इस्कालांत दिल्लें तें होमवर्क घरा येवन सांगनासतना ह्या कितेंय सोडवणें केल्ल्या वेळार फटी मान तें सत करूंक प्रयत्न करचे केदाळा ती फटी मारची संवय आयली जेजू ती फटी मारची संवय पाळा समेत हुमटून काडूंक आशेता देखून दोळे धांपून तुज्या जिवितांत नियाळ कर केदाळा तुवें फटी मारली केदाळा तुवें पोस्तेपण पळयलें पळोवंक नुसो आसलीं भितरां पळयलीं ती ओटणी आयली तुजे ती केदाळा तुजे इतल्या वायट करणी करून शिकलोय केदाळा पळोवंक नुसो आसलें तें पूक पळोवन तें वाचून तुजे इतल्या वायट तुजे इतल्या तुवें मसा बगली खंयसर वचून नुसो आसल्या जाग्यार गेलोय बंब्या पुजा या मुर्ती पुजा देवसराची पुजा या भुताची पुजा थंयसर मेळिल्लें तें प्रसाद खाण खावन तुवें खुशी जाली तुका पूण देवा तावन तूं पयसरलोय केदाळा तुवें करूनच आसलो संबंध केलोय तुज्या जिवितांत आपय तुज्या देवाक देव येवन जेजूच्या आमोलीक रक्तान धुवन तुका नितळ करता खंय तूं आंकड्या तिंकड्या वाटेर गेलोय केदाळा तूं पयले फावटी सोरो पियेलो ह्या आमालाची वस्तू तूं पियेलोय आनी ती तुका आशा सुरू जाली ते आमाल पियोंकूच तुका देवान रचला म्हळ्यार तसली बगणां तुज्या काळजांत गेल्यानंतर ती पातकाची ती ओडणी पाळां समेत हुमटून भायर गेलीशी सर्वेस्वरा देवा लागीं म्हण सर्वेस्वरा देवा म्हजी तपासणी कर पळय म्हाका तूं वळखून घे म्हज्या काळजाची तपासणी कर खंयसर हांव जिविताची वाट सोडून वांकड्या तिंकड्या वाटेन गेलो गे म्हण पळय आनी म्हाका परतून सासणाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय केदाळा तुज्या म्हज्या जिवितांत केदाळा तुज्या जिवितांत या म्हज्या जिवितांत आमी करूनच आसलें गेलें वसोनूच आसल्या जाग्यार गेलें शिकनासतना आळसाय केली देणी तालेंत उर्जीत करनासतना आमचो वेळ पाड केलो लेका वरते ते मोबायलाचेर रावचे लेका वरती ती टीव्ही पळोवची लेका वरती ते घमाता करून शिकप शिकना जावचे व्यापार वहिवाट करिना जावचे गादे बेसांचे काम करिना जावचे कुटुंबा जिवीत बऱ्या तरान जियेना जावचे मागणें करचें सोडलें केदाळा तुवें मिसावेचें सोडलें केदाळा तुवें खुमसार जावचें सोडलें केदाळा बरी उतरां उलोवचीं सोडलीं आनी आवय बापायक फाटी उलयलोय गर्व आनी अहंकारान वडिलांक फाटी उलयलोय टिचरांक फाटी उलयलोय काजर जाल्या उपरांत बायले लागीं घोवा लागीं झगडोवं सुरू केलें भुरग्यां लागीं झगडोवं सुरू केलें उपरांत तेच सुने लागीं जाव्या लागीं नातरां लागीं शेजारच्या लागीं सरकारा लागीं सयत हेर धर्माच्या लोकां लागीं सयत झगडचे गाळी शिराप दिवचे फस्टे उलोवचे सोरो पियोन नालिसायचे करण्यो करच्यो ह्या सर्वांत हांव देव तुका नितळ करूं आशेता दोनी हात वयर कर तुजें जिवीत समिया समर्पून दी हालेलुया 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 अर्गां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका समिया जेजू म्हाका नितळ कर समिया जेजू म्हजें अंतस्करण नितळ कर समिया जेजू म्हजें सबकॉन्शियस मायंड म्हजें अनकॉन्शियस मायंड नितळ कर समिया वांकड्या तिंकड्या वाटेर हांव चल्लां जाल्यार म्हाका सारक्या जिविताच्या वाटेर म्हाका चलय हालेलुया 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 ಅತಿ ದೂರ ನಡೆದೆ ನಡೆದು ದಣಿದೆ ಮರೆತು
ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ತಾಳಿದೆ ಅತಿ ದೂರ ನಡೆದು ತಣಿದೆ ಮರೆತು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಬಾಳಿದೆ ಕರುಣಾಳು ದೇವ ದಯ ತೋರಿಸು ಕರುಣಾಳು ದೇವ ದಯ ತೋರಿಸು ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ ಚೈತನ್ಯ ಎನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು आमच्या फाटल्या जिविताचेर आमी दीस घाल्या खंयसर आमी भियेल्या खंयसर आमी थरथरल्या खंयसर आमी कांपल्या आनी तीच सवय जावन गेल्या भियोवचें कांपचें घडघड्या जावन दी झगडावण्या जावन दी विकाळ जीवदाळीक जावन दी कोणी माट मंत्र करता म्हणून या कोणी पितीसपणाची सकत धाडटा म्हणून या भुताची सकत या देवसराची सकत म्हणून देवाच्या भुरग्यांनी केदींच भियोंक नजो कित्याक समयान आमकां सांगलां भिये नाकात खबर नाकात हांव आसा तुमच्या सांगाता तुम्ही कळवळचे न्ही तुम्ही भियोवचें सोडा म्हजेर पातयेनी दवरा म्हज्या देवाचेर पातयेनी दवर खंयसर फाटल्या जिवितांत ल्हानपणार थावन ती भिरांत कावचेणी आमच्या काळजांत आयली नियाळ करा दोळे धांपून नियाळ करा कोणें तुका बेश्टयलें तुज्या बापून गी मावशेन गी आबान गी व्हडली मायन गी आवय बापायन या भाव भयणींनी गोंगो आसा म्हणून मेल्लें आसा म्हणून भूत आसा म्हणून आनी तो देवसार तुका पाडाव करता म्हणून तो देवसार देवान सलवयल्लो व्यक्ती जावन आसा सलवयल्लो आमचो दिसपान समया जेजून कुर्सार मरोन ताका संपूर्ण तरान पाडवता देखून आमी केदींच भियोवचें न्ही किर्तन म्हणटा 20:07 सर्वेस्पर देवूच म्हजो उजवाड आनी तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्वेस्पर म्हज्या जिवशास्त्रो हांवें कोणाक थरथरोंक जाय म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पर देव म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्वेस्पर देव म्हज्या जिवाचो आसरो कोणाक हांवें थरथरोंक जाय हांव थरथरची ना हांव भियोवची ना समया जेजू ल्हानपणार तावन कसलीच भिरांत कसलीच कावजणी कसलीच आपादैर म्हज्या काळजांत रेगलां जाल्यार आज तें खाण उडय आज तें काण उडय तुझ्या आमोलीक रक्तान म्हजे अंतस्कर नितळ कर म्हाका धैर्य दी म्हाका भावार्थाचें धैर्य दी पवित्र आत्म्याचें देणें भावार्थाचें धैर्य म्हाका दी देवसराक फूड करूंक आनी देवसराक धांवडोवंक कसलीच पितीसपणाची सकत वा पाताळाची सकत म्हजेर जैत व्हरूंक जायना कसलें धैर्य म्हाका दी तुवें म्हजी बातकां बक्षिल्यांय तुवें म्हजी बातकां बक्षिल्यांय तुवें म्हजे अपराध माफ केल्याय म्हाका तुवें सासणीक जिवीत दिलाय त्या भरवशान जियोंक त्या भावार्थान जियोंक तूं म्हजेर आशिर्वाद घालताय तूं म्हाका समृद्धी दिताय म्हाका कितेंच उणें जावंक सोडिनाय हो भरवसो म्हाका दी ही पातयेणी म्हाका दी हालेलुया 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 हेदारादिरू मगळे कोरागदिरू मगने म्हणले ते गीत आतां गायता आसतना सोमी तुका म्हणटा भिये नाका खावचे नाका हेदारदिरू मगने कोरागदिरू मगळे ನಿನ್ನನ್ನು ಕಾಯುವ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಇದ್ದಾರೆ ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ
प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. या आंतरी बरे भलायकेच्या मागण्या वेळार मोगाच्यान आमकां पुर्वज जावन आयिल्ले भात त्या शिरापांतले आमच्या आवय बापायच्या भातकांचे शिरापांतले आमच्याच ल्हानपणार तावन तरणाटपणार तावन आमच्या जिवितांत असल्या पातकांच्या सर शिरापांत शिक्षण देवान आमकां निवारलां देखून दोन्ही हात वयर करून ताळये पेटोवन देवा करका आनी फुगळाप दिया जोरान प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आमी बरवसोन आसा त्या संगती विशयांत आमकां आसा तो थारो जावन आसा आमचो भावार्थ आनी आमचें मागणें देखून देवान आमकां आज आंतरी बरी भलायकी दिल्या तर आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या वेपार वहिवाटाचेर सगळ्यांचेर देव आशिर्वाद घालून आसा आमी आशेवचें की चड देव सर संगती आसा करता त्या बरोवच्यान आतां आमी पाद्र्या आमकां तेल माखून आमच्या माथ्यार हात दवरून आतां मागतले आतां तेल लावंक आमी मुखार येता आसतना तुमी कुमगाराक आयिल्ल्या बरी तेणे 2 सालीर इस्ल्यान 2 सालीर मुखार येवचें आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागचें पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमचेर येता आसतना मोगाचें आमी खरेपणी मागणें करूंक आमी शिकता देवा लागीं देवाचो सांगात सदांच सोदून देवा तें एकवट आसा कर देवा लागीं संवाद चलोवन आमी मागणें करतले तें मागणें देवाक मानवता आनी आमच्या मागण्यान जें कितें आमी मागून आसा तें सगळें देव आमकां दितलो पवित्रज्ञा देवान ये मजेतय तू रावंके उस्वार तुसो फांकोंके मजेतय तू जियोंके पवित्रज्ञा देवान ये चेतय तो रावोंके उस्वार तो सो फांकोंके मचेतय तो जियोंके संसार पातक वडताना अज्ञात जियेव शिकय देवसार पातक नडताना सदाक जियेव शिकय संसार पातक वडताना अज्ञानची शिकय देवसाक पातक नाडताना सदाक सोदूंक शिकय पवित्रज्ञा देवान ये मचेतय तू रावोंके उस्वार तुजो फांकोंके मचेतय तू जियोंके
चेतै तू रावोंके उस्वाटू सो फाकोंके चेतै तू जियोंके पवित्रात्म्या देवोनी चेतै तू रावोंके उस्वाटू सो फाकोंके चेतै तू जियोंके अस्कत कायम पडताना आधार तो सोलाबै मागण्यार ध्यानार असताना मागोंक माका शिकय अस्कत कायम पडताना आधार तो सोलाबै मागण्यार ध्यानार असताना मागोंक माका शिकय पवित्रात्म्या देवोन्ये चेतै तू रावोंके उस्वाटू सो फाकोंके चेतै तू जियोंके चिनिये पैनार असताना देणयान तुझ्या नेटै चिनी म्हजी संपताना सगळी सुखाक पावय चिनिये पैनार असताना देणयान तुझ्या नेटै चिनी म्हजी संपताना सगळी सुखाक पावय पवित्रात्म्या देवोन्ये चेतै तू रावोंके उस्वाटू सो फाकोंके चेतै तू जियोंके पवित्रात्म्या देवोन्ये चेतै तू रावोंके उस्वाटू सो फाकोंके चेतै तू जियोंके चेतैचिये पवित्र आत्म्या चेतैचिये पवित्र आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या
म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये नितळ कर चिंताप म्हजे निर्मळ कर मन म्हजे नितळ कर चिंताप म्हजे निर्मळ कर काळीस म्हजे कळतें कर जिवीत म्हजे बळें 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 कर म्हजे थंयची ये पवित्र आज्ञा म्हजे थंयची ये पवित्र आज्ञा सदां खालची ये देवाच्या आज्ञा सदां खालची ये देवाच्या आज्ञा म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये हाताक म्हज्या फळ दी कामाक म्हज्या फळ दी हाताक म्हज्या फळ दी कामाक म्हज्या फळ दी पायांक म्हज्या सांबाळवर जिणी म्हजी सुफळ कर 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 म्हजे थंयची ये दोन्ही हात वयर कर मागे पवित्र आज्ञा म्हजे थंयची ये पवित्र आज्ञा सदां खालची ये देवाच्या आज्ञा सदां खालची ये देवाच्या आज्ञा म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये Live inside of me. म्हजे Live थंयची inside of me. ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये म्हजे थंयची ये Hallelujah, म्हजे थंयची ये हालेलुया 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 Be filled with the Holy Spirit. Be anointed with the Holy Spirit. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕವನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ವರಗಳು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ಫಲಗಳು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ವಿಶೇಷವಾದ ಬೆಂಕಿಯ ಉರಿ पवित्र आत्म्याच्या उजाच्या जिभेचो अनुभव करा पवित्र आत्मा उजा रुपार येऊन दे आमच्या देहाचे हर एक वाईट बसवून सोडून दे हर एक वाईट सवय हर एक नाका झाली चिन्ह नाका झाली बघणं तिरस्काराची बेजारायची खतीची जीवित नाका म्हणजे जसली आळसायची जीवघात करून अशांची सगळी सगळी चिंता सगळी बघणं आणि हरी देवसराच्या सैतानाच्या वरवणे ओढणं ताळणं देवाच्या मागानं खाली सोडवणे हालेलुया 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 दिमयार आम्ही पडूया बापूय सक्रामेंताच्या आशीर्वाद जोडूंक आम्ही तयार जाता आसतना सगळ्या संवसाराच्या गरजां खातीर पर्यंत मागलां पूण परतून आमी उडास करया युक्रेन आनी रशियाचे झुजू बेगीनच रावासी इरान हमास आनी इस्रायला मदें आसचें झुजांय रावासी आफ्रिकांत जायत्या देशांनी विशेश दुर्बळकाय आसा त्या आदिवासी लोकां मदें ट्रायबल्सां मदें विशेश झगडें झूज आसा दुबळीकाय विशेश आसा खावंक जेवंक ना थोड्या जाग्यार सारकें उदक पिवंक ना ताचे खातीर मागीर आमच्या भारत देशांत
आमच्या समर्थी विरोध साहित्य तराची दगदवणी आसा ती रावासी आमकां भावार्थ जियोंक बरें वातावरण आसाचें कम्युनिस्ट देशांनी भावार्थ जियोंक सोडिना तसल्या देशांनी भावार्थान जियोंक देवान आमकां फोव करीचे देखून आमी मागया विशयी जावन तरणाटी देवातान पयस सरल्यात मिसाक येनात मागण्यांक येनात खुमसार जायनात सर तरणाट्यां खातीर आमी मागासे वेळार तांणी तांचो भेस विंसीचे रिलिजियस जायचे या काजर जायचे कुटुंबा जिवीत बऱ्या तरान जियेचे जायते जाणां काजर जातात पूण भुरगीं नाका म्हणटात तसल्या खातीर आमी मागासे भुरग्यांक भावार्थांत ल्हान व्हड करिनात नास्तीक जावं सोडटा तसल्या खातीर मागासे वय सारकी एक निश्कळपणी जियेनात तसल्या खातीर आमी मागया बेबद्यां पासून मागया टेररिस्टां पासून मागया आतंकवादी खातीर मागया तशेंच आमच्या सिपायां पासत पुलिसां पासत राजकीय फुडाऱ्यां पासत समाज सेवकां पासत मागया तांच्या वावरांत तांकां विशेष दुबळ्यांचो मोग आनी निस्वार्थी तरान वावर करूंक तांकां पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर मागया आमच्या ह्या फिरगजे पासून मागया सांत दिवता देवाच्या ह्या पुण्य क्षेत्रा पासून मागया ह्या म्हयन्यांत विशेष लोक चराय कुशीतान सगळ्या संवसारांतान हांगासर येताले आनी सुरक्षीत हांगासर येवन पावोंक ते सामुहीक काजारां जावची आसात त्या काजारांक जायतो खर्च आसा आनी त्या काजारांच्या खर्चा बाबतीन हांगासर दान येवचे पासत सर दानी पासत हितचिंतका पासत पात्रांना पासत आमी मागया हांगासर काजर जावच्या त्या काजारी जोड्यां पासत आमी मागया तशेंच दाबाजीक संभ्रामीक फेस्ताचे दीस आसात ते बेसपाचे ते कार्यक्रम तशेंच थंयसर कॉम्प्रीचे फेस्त आनी दाबाजीक फेस्त सगळीं फेस्तां बऱ्या तरान जावंक चड आनी चड यासाक हांगासर येवंक बेसमी येवंक हांगासर जावचे ते फेस्त वय देवाच्या उतरांचो शिवर आनी कुरपेचो शिवर आमकां समेस्ता लाभच्याक ह्या फिरगस कुटुंबांत वर्त माया मोग आनी एकवट येवच्याक सगळ्यांनी सांगाता म्हणून हाताक हात दिवन हांगासर वावरूंक आनी आमी करची सेवा वय हांगाच्या फिरगसकारांच्या हांगासर येतल्या समेस्तांच्या आध्यात्मीक बऱ्यापणा पासत ते जावं दी म्हणून आमी भक्तीपणे मागोन येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करया पुर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सन्वन्वेच्या अस्पत विश्व्यांक भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासाने स्तुती सांग पदवी महिमा ससना एका ताळ्यान असिता तुका दोगांच्या स्पिरिताक समसमी नावार्ता. आमेन. प्रार्थूया ये देवा या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय या पवित्र सक्रामेंताक आमी मान करता आसतना तांतू बसयलेले आमी जोडी शंकर ह्या म्हयन्यांत ह्या सांजोता देवाच्या पुण्य क्षेत्रांत जावच्या सर मागण्याच्या त्या कार्यक्रमाचे तुझे आशिर्वाद घाल हांगासर जावची ती दाबाजीक परब हांगासर येवच्या सर यात्रिकांक आनी भक्तिकांक तुज्या आशिर्वादान शिशुवर लाबोवन दी जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganduka sumyan jisung.
होगळाव तुका सुमयांचीस नमान तुका सुमयांचीस महिमा तुका सुमयांचीस स्तुती तुका सुमयांचीस हालेलुया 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 मोगचनो इदोन सर बाब अब्राम डिसोजा आमच्या संगत आसून आमकां मागोंक तांणी शिकयलां आमचे खातीर मागलां प्रत्येक जावन सुमयाची ती गूण करची सकत दैहीक आत्मीक गाय गूण करची सकत आमचे थंय आमच्या कुडींत वाळच्याक तांणी आमकां आदार दिला कुमोक दिला तांचो मोलादीक वेळ निमाणे घडये तरी हांवें तांकां विचारलें कुशेन आमचे आपोवन स्विकार करून हांगासर येवन आमकां तांणी कुमोक केला आमचे खातीर विशेश तरान मागलां त्या देखून तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन पाद्रा पासून उपकार भावता देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर थँक्यू सो मच मोगचनो आतां एक 5 मिनटां ब्रेक 5 ते 10 मिनटां भितर ब्रेक कोणाय की टॉयलेटा वचूंक जाय तोंड धुवंक जाय जाल्यार वेगवेगळेचे फाटी येवन मिसाचें बलिदान आमी सुरू करता 6 वरां भितर सगळे कार्यक्रम संपता त्या देखून कोणाय की एक घडी वचून फ्रेश जावन बाट येवंक जाय जाल्यार एक घडी आमी उठचें
देवांच्या सरस्वती बारांच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदा सदा काळजांत दिन वाजता मोगाच्या स्फेरीता सम्या आमकां एकवटायताय दैवीक तुझ्या बळा सम्या जिवीत तुला पळताय तळपारांच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत दिन वाजता. मोगाल भवन आणि बहिणीनो या मिसच्या बलिदानाची ते सवां या प्रयासात देवान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां जावन हे मिसचें बलिदान पेटयता. वियोला वियोना खाब्राल शिरवा रोबन डिसोजा विरार गोल्डविन आनी डिना निर्मार्गा प्रत्येक थेसांव बसोत मीस पेटयता. क्रिस्तीन तावरो पेरमोदे कुटुंबाच्या आल्मांव बसोत मीस पेटयता. शांती लोबो किन्नुगोळी देवादीन जोसेफ तावरोच्या दुसऱ्या वर्साच्या उगडासा मीस पेटयता. कॉनी तावरो पेरमोदे या सर्ते सवां खातीर या मिसच्या बलिदाना वेळी आमी मागता आसतना मोगाचे न्हू देवान आयच्या ह्या फाटल्या सगळ्या राती 11 घंटे लगभग आमी जेजू सांगाता करशिल्ले. जेजून ह्या सगळ्या राती आमकां केल्ल्या बरेपणा खातीर आमच्या मारिफात हेरांक केल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गां दिवया, उपकार आठोवया. अर्गां मिसचें बलिदान आमी पेटोवया. आमची ते सवां मागणी परत सांजूद देवाच्या मजतीन सम्याच्या पांयतळा समर्पण करून विशेष तरान ह्या मिसच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवा समूह आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानो एक कुटुंब जावं सोम्याच्या मेजा भोंवती आजार जाल्या. आयची देवस्तुती जेजू सस्नीक जिविताची वाट म्हणलो संदेश दिता. क्रिस्तांव जिविताचो शेवट ससनाचें जिवीत आमच्या चलत्या जिवितान सस्नीक जिविताची विसवण करूं आसच्यो अडकळी पयस करून आमची क्रिस्तांव जिणी सदांच क्रिस्ता सारकी जावन जियोवच्या जाय असची कृपा ह्या युकरिस्ताच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या अंतस्करणाची जडती आमी करया. एक बरो अवकाश आमकां देवान दिलो. सगळी रात ताच्या संगत आयिल्लो कुर्सूंक. जर तर आमी हो अवकाश बऱ्या तरेन गळसूंक ना तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आतां देवा कडचें बक्षण आमी मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदांच सांकवार वरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादिगरात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सम्या काकूत सम्या
महिमा महिमा देवा पुसकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळींच्या राया सपदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोनिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुरता सोनिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकृत कर आमची काकृत कर तू बापाच्या उच्चात बसला आमचे मागे मानून घे कित्याक दोवी तज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया देव आमच्या मोगाळ बापा तुका म्हणटा तसल्यो करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जणवयेच्या पुस्तकांतलें वाचप हांवें मागलें आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जणवयेचो आत्मो म्हजेशी आयलो राजदंडा आनी सिंहासना प्रास चड हांवें ती पसंत केली तिचे कडेन सर करून क्रेस्त काय कांयच न्ही म्हूण हांवें लेखलें कसलेंच आमोलीक माणीक हांव तिचे कडेन सर करिना कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटीभर रेंव आनी तिचे मुखार रुपये म्हणल्यार माती भलायके आनी सबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो आनी उजवाडा प्रास ती म्हाका चड जाय जाली कित्याक तिचो परजळ केदींच पलवना तिचे बराबर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतली आपार ग्रेस्तकाय लाभली देवाचें उतर हें देवाची उपकार तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेश्वरा आणि आम्ही आनंदान बदल्या तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेश्वरा आणि आम्ही आनंदान बदल्या आमचे दीस मोटवे म्हण विसरूंक दिनाका तेदना आमच्या काळजात मेळटली सानवाय सर्वेश्वरा बदल तुझे मन केदळपर्यंत रागान रावताय तुझ्या साकराची तुका बिरमो दीस तुझ्या मोगान आमकां बर
सर्वेश्वरा आणि आम्ही आनंदान भरलेल्या. दीस उजवाड असताना तुझ्या मोगान आमकां भर. अशें आमचे जिणेच्या हर एक दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्या. तुवें आमकां कश्टा दगदांत उंडी केल्याय त्या दिसा विघ्न आनवरांनी आमी सरले जिणेक सरिसावन आतां आमकां सुख संतोष दी. तुझ्या मोगान आमकां भर सर्वेश्वरा आणि आमी आनंदान भरतल्या. तुझ्या मोगान आमकां भर सर्वेश्वरा आणि आमी आनंदान भरतल्या. हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मकतें खरें. पाजिल्ले 2 दरेचे तलवारी प्रास चड कातरूंक सकतात आसलें. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता. पुर्यान विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतनां तें पारकिता. सगळे सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलें कांयच ना. सगळें ताजे हुजीर उक्तें आनी दोळ्यां मुखार सोडोवन दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. देवाचें उतर हें. देवाचें वडुपकार. आपूण दुर्बळी मनशान आसा ती बागी कित्याक सर्गींचे राज करेंस तांचें. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सशी धांवून आयलो आनी ताच्या पांय सशी दिबी घालन ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवी सोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्या म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेशकांचे ते तूं जाणाय. जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, फोडसाक सांगिनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हे सगळें म्हज्या भुरग्यापणांत हांवूच हांव पाळन आयलां. तवळ जेजून ताचेर मोगान गेल्ली दिश्ट पाटी काडिनासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताजें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटी गेलो, कित्याक ताका येतेश्ट आस्त बदीक आसलें. तवळ आपणे भोंवतणी रावलेल्या सिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोंक कितले कश्ट मारतले. ताची उतरां आयकून सिस ताटाक जाले. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यानो, देवाच्या राजांत रिगोंक कितले कश्ट एक खरेंपणी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पास्या जायत
तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले ससारायन रिगासोना. हे आयकून ते आनीकी चड आजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हणून एकामेका ते म्हणाले. तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचे लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक न्ही, देवाक सर्व संगती साध्य. तितल्यार पेद्रोन म्हळें, आमी बळे सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे बसत आनी सुवार्ते बसत आपलें घरदार आवय बापयक भाव भयणीक भुरग्या बाळांक भुंय बाट सांडी जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भुंय बाट जोन घेतलो. सांगतास दगदणी ताका सुखाशिना आनी मुखल्या काळांत ताका सस्नाचें जिवीत मेळटलें. देवाचे उतार हे वागणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल बाबानो आनी भयण्यानो, आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार आमच्या जिवितांत मेटांक म्हणल्या बरी आमचे मुखार विसोनी आसतात चॉयसेस टू मेक ए डिसिजन. आमच्या दोळ्या मुखार मोगाचे न्हू, हर एक पटी मेटा मुखार म्हणल्या बरी थोडे बरी खंयची वाट विंचे, खंयच्या वाटेन वेचे, कसलो कोर्स विंचून काडचो वा कितें विंचून काडचें. म्हजे ह्या दिशेन गेल्यार हांव खंय पावान, त्या दिशेन गेल्यार हांव खंय पावान. हो कोर्स विंचून काडलो जाल्यार हांवें कितें करूंक शकतलो, तें विंचून काडलें जाल्यार हांव कितें करूंक शकतलो. अशें आमच्या जिवितांत जायत्यो विसोन्यो आसात मोगाचे न्हू. थोड्यो बडी आमी विसोन्यो करन हात उलपावन घेवन ताचे उपरांत सुरसुरले घडिता दाखले आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आसूंक बरो मोगाचे न्हू. थोड्यो बडी हें जायत म्हणून विसोन करन मागीर म्हाका हें सांगलें न्हय म्हणून अर्द्यार सोडलें, वा हें काम जायत म्हणून तें विसोन तें काम म्हजे वरवीं जायना म्हणून अर्द्या सोडलें. असले जायते संगती आमच्या जिवितांत घडल्यात आसा जावंक बरो मोगाचे न्हू. पूण केन्ना आमी सारकी विसोन करता, आमच्या जिवितांत सारक्या वाटेन आमी वेता आनी त्या मारीपात आमी आशिल्ले आमच्या जिवितांत जोडूंक शकता आनी खंडीत आमच्या जिवितांत जोडला आनी हो अनुभव आमच्या जिवितांत खंडीत आमकां आसा मोगाचे न्हू. आयच्या वांजेलाचेर नदर घाली जाल्यार तो एकलो येवन जेजू लागीं म्हणटा, बऱ्या मेस्त्री, सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय. आतां तो मनीस बरो मनीस, कित्याक जेजून उपादेश पाळ म्हूण सांगलेल्या वेळार तो म्हणटा हें सगळें म्हज्या भुरग्यापणांतावन हांव पाळन आयलां. ताणें ताच्या भुरग्यापणांतावन सारकी विसोन केल्ली, सारक्या वाटेन तो समकाल्लो, सारकें जिवीत ताणें बांदून हाडलें. पूण जेजू ताका एक विसोन करूंक निमाणें आपोवणें दिता. जेजू म्हणटा, तुजें आसलें पुरो वीक आनी मेळिल्लें पुरो दुर्बळ्यांक दी, हे म्हजो पाटलाव कर. आनी थंयसर हो सुकोवन पडलो मोगाचे न्हू. ताची जायती आस्त बदीक आसलें, जायती ग्रेस्त काय आसली आनी तें ताचें सर्वस्व जावन आसलें, तें ताका देव जावन आसलें, ताचेर ताचें सगळें मन थन आसलें आनी तें सांडूंक, तें सोन दिवंक, तें विकूंक तो तयार नासलो मोगाचे न्हू. आनी त्या खातीर ताणें जेजूकूच सोडून सोडलें, जेजूकूच सांडलें आनी तो फाटीं गेलो मोगाचे न्हू. निराशी जावन देदेस्प जावन तो फाटीं गेलो मोगाचे न्हू. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत संवसारी जिवीत, मागण्याचें जिवीत, संवसारी जिवीत, देवाचें जिवीत, वा संसार वा देव खंयची विसोन आमचे मोगाचे न्हू. हे संवसारी जिवीत 4 दिसांचें तात्कालीक मोगाचें न्हू. आमकां कितलोय संतोश, कितलेंय बरेपण थोडे बडी दिवंक फावोंक पुरो हो संवसार मोगाचें न्हू. हो संवसार 4 दिसांचो मोगाचें न्हू. त्या देखून तो इनास लोयलान म्हणली ती उतरां, सगळो संवसार जोडन जर म्हजो आत्म ओगडायन जाल्यार कितें फायदो मोगाचे न्हू. आज हांव तुमकां शाबासकी दितां. तुमकां एक विसोन आसली काल सांजेर करूंक, एकत नायट विजिलाक येवंक, नाजाल्यार घरा बरें करून न्हिदोवंक.
पूण तुमी नाईट विजिलाक येवंक विसोन गेल्ली हांगासर आयिल्ल्यात मोगाचेनो सोमया सांगाता ही 12 वरां तुमी करशिल्ल्यान मोगाचेनो सोमया कडेन मागलां सोमया सांगाता मागलां तो दैवीक अनुभव तुमी जोडला मोगाचेनो खंडीत आज तुमच्या जिवितान आशिर्वादाचो शिवर वाडला आनी वालता मोगाचेनो कित्याक तुमी एक बरी विसोन गेल्या आनी त्या बऱ्या विसोन एक प्रतिफळ सोमी दिता मोगाचेनो हें सत जावन आसा तेंत आयच्या वांजेलांत जेजून म्हळां पेद्रोन विचारलेल्या वेळार आमी पळय तुजे खातीर इतलो त्याग साक्रिफीस केला आमी तुजे खातीर इतलें पुरो सांडलां जेजू तक्षणान म्हणटा ह्या संवसारान मात न्ही ह्या संवसारा उपरांती तुका तसो प्रतिफळ मेळटलो तुमकां तसो प्रतिफळ मेळटलो म्हणून मोगाचेनो तुमी केल्ल्या त्याग साक्रिफिसा खातीर मुखल्या दिसांनी मात्र न्ही मोगाचेनो ताज्याकी चड जेजून निमाणें म्हणल्यार उतार सासणीक जिवीत तुमकां आसा मोगाचेनो सासणीक जिवीत सोमी दिता मोगाचेनो त्या देखून तो माते वासोवांजेल अध्याय 5 वाक्य 12 जेजो म्हणटा संतोष आनी उल्हास पावा सर्ग राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा संतोष आनी उल्हास पावा मोगाचेनो त्या देखून तो प्रतिफळ जेजू दिता मोगाचेनो आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर घाली जाल्यार जानवायाच्या पुस्तकांतले आनी ह्या वाचपान आमी पळयता जानवाया तितलें मोलादीक दिर्वें दुसरें ना जानवायाक खंयच्याय की सरी करूंक जायना ह्या जानवाया मुखार पयशे ग्रेस्त काय आनी सगळें जुजुबी मोगाचें ताका मोल ना आनी त्या देखून जानवायेची विसोन करूंक हें वाचप आमकां आपोवन दिता मोगाचेनो पोरण्यासोल्यान आमी नदर घाली जाल्यार सल्मावराय मुखार इत विसोन आयिल्ल्या वेळार सल्मावरायन ग्रेस्त गायवींच्या बदलाक ताणें जानवायेचे विसोन केल्ली मोगाचें आनी तो म्हणटा म्हज्या लोकांक कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार हांवें समजोन तांची बरेंकन जतन करच्या खातीर म्हाका जानवायेचें देणें दी म्हण ताणें मागलें आनी ताका जानवायेचें देणें लाभलें मोगाचें आज आमी आमच्या जिवितांत सरकी विसोन करच्या खातीर आमकां जानवायेचें देणें गरज आसा मोगाचें आमचें दिसपते जिवीत सरके रितीन बांदून हाडच्या खातीर जानवायेचें देणें आमकां गरज आसा मोगाचें हो संवसार 4 दिसांचो सर्गीचें जिवीत शाश्वीत म्हणलें समजोवच्या खातीर ती जानवाय आमकां गरज आसा मोगाचें त्या खातीर आमी जानवाय आमी मागा जाय मोगाचें थोडे फुडें आमी जियेता ಎಂತ ಸರ್ವಸ್ವ अंगात संपूर्ण म्हणल्या परी ना मोगाळ भवन आनी भयणीनो हें सत समजोवच्या खातीर आमकां जानवायेचें देणें गरज आसा आज आमी देवा कडेन मागोवंक जाय म्हाकाय असल्या जानवायेचें देणें दी असल्या जानवायेन म्हज्या मतीक उजवाड दी आनी त्या मारीपात म्हज्या जिवितांत सरकी विसोन करूं म्हाका कृपा दी म्हणून हेजे दुसरें वाचप हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें आमी आयकलें ह्या वाचपांत आमकां आनी एक विसोन देवाच्या उतराची आनी देवाच्या उतरा प्रकार आमचें जिवीत बांदून हाडची विसोन करूंक मोगाचें देवाच्या उतराची सकत देवाच्या उतराची ग्रेस्त काय कितें ह्या वाचपांत सांगलां देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते पाजल्ल्या 2 दरीच्या तालवारी प्रास चड कातरूंक सकतात आसलें मोगाचें देवाचें उतार सक्तेवंत देवाचें उतार बळादीक देवाचें उतार ते फळ दितात आसलें मोगाचें आनी असल्या उतराची देवाच्या उतराची विसोन करच्याक आज आमकां हें वासापी आपोवणें दिता तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो जायतो नियाळ सगळी रात आमी केल्या मोगाचें सोमया सांगाता आमी जायतो वेळ करशिल्ल्या मोगाचें तर सोमी आमच्या जिविताचें दिर्वें मोगाचें सोमी आमच्या जिविताची ग्रेस्तकाय मोगाचें सोमया मुखार खंयच्याय की मोल ना मोगाचें सोमी ना जाल्यार आमचें जिवीत फळ नातलें जिवीत आमच्या जिविताक अर्थ नातलें जिवीत आमचें जिवीत रितें मोगाळ भवन आनी भयणीनो तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तसो सोमी परत ह्या आल्तारीर आजाद जावन ताकाच मोडनो आमकां दिताना त्या जेजूची वळख परत धरया त्या जेजूक आमच्या जिविताचें केंद्र जावन आमी घेवया मोगाचें त्या जेजूचो मोग समजून घेवंक त्या जेजूचो मोग अनुभव करूंक त्या मोगांत थीर रावंक त्या मोगांत वाडोवंक आनी आमी बरें करूंक जाय आसली ती कृपा ती जानवाय आमकां दी म्हणून त्या सोमया कडेन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया आनी ती कृपा त्या सोमया तावन आमी जोन घेवया आमीन.
सुमेश उबे रव्य एकाच देवाक सत म्हणटा सर पदवेदार बाप तू सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एकाच सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलो सुपूत सर काळादी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उचललो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्याच सैम बसो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आम्हा मनशा बसोत आनी आमचे सडवणे बसोत सर्गार ताणतो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव पारंपरेचे उदारी ताणे कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोन्स पिला ताका कुर्सार मारलो ताणे कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्याची आनी मेल्ल्यांची मुनशिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता ता निप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्प नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवादा वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले सत मानता पातकाच्या भक्षल्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. सर्वेस्पर देव आमचो बाप जावन आसा आनी आमी ताचे भुरगे खंडीत जावन आज आमी मागल्लें तो आमकां दितलो म्हणल्यार व्हड बरवोशन आनी पातयेनेन भरोवन आमची मागणी ताचे समोर आमी दवरया. मोगाळा बापा तुज्या राजा खातीर वावरच्या पापसाहेबाक गोळी वपांक याजाक आनी धार्मिकांक तुज्या सक्तेन भर सर अडकाळींचेर जैत व्हरून क्रिस्ती पुर्जेक ससनीक जिविताच्या मार्गान चलोवंक तांकां आदार लाभोय म्हूण मागता. जावाब बापा आमचे मागणें आयक. बापाचे मागणें आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थ तरान लोकांच्या बरेपणा खातीर बरी योजना मांडून हाडूंक तांकां तुज्या बेसावांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. ससनीक जिविताचे वाटेंतल्यान पयसच्या सर भाव भयणीन जिणेचो खरो शेवट समजोवन वायटाक पाट करून नवे जिणेचे वाटेन चलोवंक तांकां जाणवाय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. विविध पिढेक बली जाल्ल्या सर भाव भयणीक तुजी खुशी वयतर भलायकेचें देणें लाभय तांची मोगान जतन करच्या सर्वांक बेसावांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. ह्या युक्रिस्तीच्या बलिदानांत वांटेली जाल्यार आम्हा सर्वांक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर ह्या संवसाराच्या संगतेक लाभदोन रावनासतना सर्गींच्या संगतीक गमान दिवंक प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. एक घडीभर आमी मावंट रावया. आमच्यो वैयक्तीक गरजो आसल्यार त्यो आमी जेजू मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या बापा तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजूक आमचो सडवणदार जावन तुवें दिलोय आनी ताणें आमकां ससनीक जिवीत आमी कशें आपणायचें म्हणून आमकां समजयलें. आमी आमच्या चिंतपांनी उतरां आनी करण्यांनी ताचो पाटलाव करन ताणें शिकयल्ल्या उतरां प्रकार चलोवन ससनीक जिवीत आपणावंक जाय अशें कृपा तूं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापा उंडो गोवासो वांदका फळासो फळांच्या वावरासो गुरतांच्या मोगासो ओपन गे बापा मोग काळजासो सर्वेश्वर देवा सृष्टी
मासो मनशाच्या वावरात केलो प्रितुमेन दिलो आत्मीक पोषण जातलो ओपून घे बापा उंडो गोवाचो वायदा का फळाचो फळ आमच्या वावराचो दूत आमच्या मोगाचो ओपून घे बापा मोग काळजाचो म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनवानी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसवेच्या देवा सरेश्वर मानून घे. प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उदेशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय ह्या आमी मागता तुज्या अपुर्बायेच्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया पयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातके मनशाची दया करून ताणे आंगफार मरयेतान जल्म घेतलो कुर्साचे मोराण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे सर्वेश्वराचे नावी जय जय ओ सगी तुकाचे ओ सगी तुकाचे बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समीस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूची. तेच बरे जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासून आनी समीस मनशा पासून तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात.
Our so good forgettuya. जिसु मेलो जिसु जीवन साला जिसु नव्यान येतोलो जिसु मेलो जिसु जीवन साला जिसु नव्यान येतोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुन्हा जुवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. एक घडीभर आमचे दोळे धांपिया. आमच्या कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्यार आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचो मालगड्यांचो आमी उडास करया. आज आमकां भावार्थ मेळ्ळा. आज आमच्या कुटुंबांनी मागण्या आसा जाल्यार ह्या आमच्या मालगड्यांनी आमकां एक बुन्याद घालून दिल्या. आमच्या आवय बापायनी जावंक बरो एक सारकी वाट आमकां दाखयल्या. आज ती नान जावंक बरो तांचो उडास करया. तांच्या आत्म्या खातीर एक घडीभर मागया. तांकां आनी तुजे इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मै पसान तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव मरिये देवाचे माये सांगाता. बगयोन जुसे तिचो पती, बगयोन दमदोता, सांजू दुतात देव आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान गांवांत तो दे आनी त्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवणदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तेंच प्रार्थना धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतली.
शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आफवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू मोगाळ, जेसू दयाळ, म्हजे दैवका शेताय. स्वागत तुका काळजान म्हज्या, अज्ञात म्हज्या दिखटाय. तुकाच म्हाका पोकून दिताय, जेसू मोगाळ, जेसू दयाळ, म्हजे दैवका शेताय. स्वागत तुका काळजान म्हज्या, अज्ञात म्हज्या दिगटाय. तुकाच म्हाका पोकून दिताय, मोगाचेनो एक घडीभर दोळे धांपिया. आमचे दोनी हात आमच्या उस्क्याचेर आमी उदारे दवरया. मोगाचेनो आमच्या काळजान दायिल्ल्या त्या जेसूक एक घडीभर आमी अर्गां दिवया. तसो उपकार आमी आठोवया. केदें वर तें भाग आमचे एकल्याचे त्या जेसूक ताच्या कुडी रुपी ह्या उंड्या रुपी आमच्या काळजांत घेवचे. आमचो देव आमचे थंय आयला, आमचे थंय एक जाला, आमचे थंय वस्ती करता. त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. तसो उपकार आमी आठोवया. मोगाचेनो सगळी रात त्या जेजू सांगात आमी करतली आनी आमचो जेजू आमचे सांगात आसलो. आमकां हर एकल्याक ताणें पळयलां, आमकां हर एकल्याक आमच्या नांवान ताणें वळखून घेतला. आमकां हर एकल्याक ताणें आशिर्वादीत केला. आत्मीक घटाय आमकां दिला, आत्मीक बरेपणान भरला. मोगाचेनो तसो ताका आमी थँक्यू म्हणया. तसो उपकार आमी आठोवया. मोगाचेनो ताणें केल्ल्या सगळ्या बरेपणा खातीर प्रत्येक जण ह्या सगळ्या राती आमचे सांगात रावून आमकां मागोवंक शिकयलेल्या खातीर, मागोवंक कृपा दिल्ल्या खातीर, मागण्याचें बोळ, मागण्याची सकत कितें समजोवंक आमकां कृपा दिल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. थँक्यू म्हणया. तसो उपकारान आमी आठोवया. परत आमकांत ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. आमचे सगळे कुटुंब ताच्या पांयांतळ समर्पण करया.
आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या गांवांत तशें पर गांवांत आसलेल्या हर एक लागी ताच्या पांयां तळें समर्पण करुया. एक घडी आमी ताचे कडेन मागया मोगाचें न्हू. आमचे खातीर माग न्हय, हेरां खातीर आमी मागया. कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया. तांकांय त्या सोमयाक समर्पण करुया. सोमयाची सकत करपा तांच्या जिवितान वाळोवन दी म्हणून आमी मागया मोगाचें न्हू. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजान. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू काळजान. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू म्हज्या काळजान. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू काळजान. प्रार्थुया. महिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णयेन ताच्या देवसई मद आमकां वांटो दी. ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. एक घडी पर आमी बसया मोगाचें न्हू. आमच्या बिरगस घरांक थोड्यो कळोवन यो. आदल्या इतरा मिसाचेर जमा जाल्ले इस्मॉलो ₹7,200 तुमच्या उदार मना तुमकां देव बरें करूंक. मंगळारा सकाळीं 7:45 तेर्स 8 वरार मीस 9 आनी सक्रामेंताचें आराधन 10:15 वरार 9:15 वरार तेर्स 10 वरार 10 वरां कुमसारा 10:30 वरार मीस 9 आनी सक्रामेंताचें आराधन 12:30 वरार भक्तिकांक जेवण आसा. जेवणाची मांडावळ करूंक ह्या हप्त्यांत वेलांकणी वाड्याघरांक. येवच्या ब्रेस्तारा सांजेर 5 वरार मीस आनी बाळोक जेजूच्या मानाक 9 आसा. येवच्या शुक्रारा सांजेर 5 वरार मीस आनी सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. येवच्या सोनवारा 19 तारखेर तावन फेस्ताक तयार जावन 9 दिसांचे 9 आमी सुरू करता. त्या दिसा सकाळीं 10 वरार बावटो उबारचें कार्य हांगासर आसतलें. 10:30 वरार मीस 9 आनी सक्रामेंताचें आराधन उपरांत भक्तिकांक जेवण. सोनवार 19 तारखेर देवस्तुती सोलोन व्हरूंक वेलांकणी वाड्याघरांक जेवणाची मांडावळ करूंक नित्यादार वाड्याघरांक. येवसो आयतार कोंप्रीचो आयतार. त्या दिसा सकाळीं मीस ना, सांजेर एकस मीस. त्या दिसाची देवस्तुती सोलोन व्हरूंक पिरगस घरांक. त्या दिसा सांजेर 4:30 वरार पक्षिकेरे पेंटे तावन ओजासो पुरशांव आनी 5 वरार मिसाचें बलिदान. ताज्या उपरांत 9 सक्रामेंताचें आराधन आनी सक्रामेंताचो पुरशांव. ताज्या उपरांत आयिल्ल्या सगळ्यांक जेवण. पेंटेंत नांवां बरोवंक ओजे हाडलेल्यांची मेबल सिक्वेरा, डायना कोवेलो, क्लॉट डिसोजा सकाळीं 9 साडे 9 तावन 10 वरां पर्यंत. तशेंच दनपारां 1 तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत तिसऱ्या वर्दीच्या सांद्यांक. किडनिगोळी चेतन बेकरी तावन ओजी हाडूंक श्री जॉन फर्नांडीस वारडेचे हांगासर आसल्यांनी तुमच्या बिरगजितान वा तुमकां कोणायकी कितें ओजी हाडूंक आसा जाल्यार किडनिगोळे पेंटेंत चेतन बेकरी थंयसर दवरली जाल्यार थंय तावन हांगासराची वेवस्था आमी करतले. त्या दिसाची जेवणाची मांडावळ करूं फिरगज गोवळी परिशद आनी तांचे सांगता मनीस वाल्टर डिसोजा, जॅक्सन जल्डाला, जॉयल्स डिसोजांक. फेस्ता बाबतीं दिल्लीं खावरां आज भितर ती फाटल्यान बॉक्स जाता त्या बॉक्सान घालून हांव तुमकां उलो दितां. नोवेनाच्या दिसांनी फेस्ताच्या दिसांनी मिसा आनी मुर्दोम वेळार दिया. सादी फिरजेंत ₹1,000, फेस्त फिरजेंत ₹5,000, प्रधान फिरजेंत ₹25,000, पोषक फिरजेंत ₹50,000. तशेंच सामुहीक आजारांक पोषक बोंड रावन कुमो करूंक ₹30,000.
तशेंच बँडाक फुलांक फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी लायटिंग साऊंड्स बंटिंग डेकोरेशन नाटकाक इत्यादी हाका जायतो खर्च आसा त्या देखून कोणायकी स्पॉन्सर रावन कुमो करूं मोन आसा जाल्यार तुमकां स्वागत. आज वाहन बेंजार करचो दीस पूण आज नाईट विजील आसल्या वरवीं आज आमी वाहन बेंजार करिना त्या देखून फिरगस घरांनी उडास दवरचें. तशेंच भक्तिकांनी हांगासर ह्या पवित्र थळार नोव्हेंबराच्या 3 तारखेर 8 वरांच्या मिसा उपरांत आमच्या फिरगसगारांची भक्तिकांची वाहन आमी आशिर्वादीत करतले. त्या देखून त्या दिसा तुमी अन्न येवंक हांव तुमच्या लागीं उपकार मागता. कुंभरीच्या इतरा सामुहीक आजारा बेस्प आनी फेस्ताची लितुर्जी वांटून दिल्या. त्या देखून सगळी लितुर्जीक प्रॅक्टीस आज संजेर 4 वरां आसतली. त्या देखून कोणाक पुरो लितुर्जी आसा तांणी येवन ही अभ्यासांत भागीदार जावंक हांव तुमकां उलो दिता. कुंभरीच्या इतराची लितुर्जी प्रस्तावान अविता शिकवेरा वेलंकणी वाडो, पयल्या वसाप मेलोन साल्डाना पवित्र काळजा वाडो, कीर्तन आरोंडी सोजा पवित्र काळजा वाडो, दुसऱ्या वसाप विल्मा डी अल्मेडा नित्यादार वाडो. बवर्तजी प्रार्थना प्रेसिला डिसोजा वेलंकणी वाडो, प्रेसिला सिक्वेरा नित्यादार वाडो, मीरा फर्नांडीस पवित्र काळजा वाडो, विनीता सिक्वेरा मादा तेरेजा वाडो, जोशुआ लानपूल वाडो, केविन कुटिनो सांजूद वाडो. सामुहीक काजाराच्या दिसा लितुर्जी प्रस्तावान वीना कुटिनो मादा तेरेजा वाडो, पयल्या वसाप दीपक डिसोजा लानपूल वाडो, कीर्तन डॉन कुटिनो सांजूद वाडो, दुसऱ्या वसाप रीना कुटिनो सांजूद वाडो. बवर्तजी प्रार्थना त्या दिसा काजा जावच्या जोड्याच्या कुटुंबाच्यांक आमी दिल्यान. बेस्पाच्या दिसा प्रस्तावान आयरीन सिक्वेरा नित्यादार वाडो, पयल्या वसाप ऑल्विन कुटिनो वेलंकणी वाडो, कीर्तन जेस्वीट डिसोजा सांजूद वाडो, दुसऱ्या वसाप विनिश सिक्वेरा पवित्र काळजा वाडो. बवर्त्यांची प्रार्थना अर्चना मेंडोनचा वेलंकणी वाडो, एमिल्डा डिसोजा नित्यादार वाडो, हेनरी लोबो पवित्र काळजा वाडो, ट्रिस्टन कुटिनो मादा तेरेजा वाडो, शलाईका मेरांदा लानपूल वाडो, नेरी कुटिनो सांजूद वाडो. फेस्ताची लितुर्जी प्रस्तावान सुनील मोरस गोवळी परिशदेचो कार्यदर्शी, पयल्या वसाप सिल्विया डिसोजा त्या दिसाची वाचपां आमी प्रत्येक जावन जे कोण ह्या फेस्ता संदर्भी आमकां पिरजेंत आनी इतर संगतींनी महापोशक जावन कुमो करतात तांकां तांच्या कुटुंबाच्यांक दिल्यान. त्या देखून पयल्या वसाप सिल्विया डिसोजा पवित्र काळजा वाडो, कीर्तन लविटा साल्डाना पवित्र काळजा वाडो, दुसऱ्या वसाप डॉल्पी मिरांदा मादा तेरेजा वाडो. बवर्त्यांची प्रार्थना जेरी कुटिनो सांजूद वाडो, अर्शिता डिसोजा पवित्र काळजा वाडो, केनेथ रोड्रिगस मादा तेरेजा वाडो, शैला एन डिसोजा वेलंकणी वाडो, शेरीन रोड्रिगस निर्मार्गा. तशेंच SVPच्या संध्यांक. त्या देखून ह्या सन्यांनी आज संजेर लितुर्जीक अभ्यासाक येवंक हांव तुमचे लागीं उपकार मागता. मोगाच्यानो फेस्ताक तयारी जावन बंटिंग बांदूंक आसा, डेकोरेशन करूंक आसा. त्या देखून ह्या हप्त्यांत 17 तारखेर रजे सोदी त्या देखून आमी हांगासर बंटिंग बांदूंक चिंतलां. त्या दिसा सकाळीं 9 वरार हांगासर येवन ही बंटिंग बांदूंक तुमी कुमो करीचे म्हूण हांव तुमचे लागीं उपकार मागता. येदोळूस खांबे पेंटेन जावन बांदल्यात त्या देखून त्या दिसा आमी बंटिंग बांदची. त्या देखून तुमचें बरें मन दाखोवंक उलो दिता. तशेंच हांगासर सेमिनार्स आयिल्ले एक्सप्रो 2024 आनी ह्या वेळार हांवें सांगलें तुमी उदार मनान दान दिलां, कुमो केल्या आनी तांची वस्ती हांगासर ती बरी कन्न जाल्ली. त्या देखून ह्या संदर्भी कुमो केल्ल्यांची नांवां वाचूंक हांव आशेतां. सुनील मोरस नित्यादार वाडो ताणें एका दिसाचे जेवणाचो कस 10,000 रुपये. तशेंच निमाणे दिसा ब्रदर्सांक गडबड आयस्क्रीम ताणें दिल्लें जावन आसा. डॉल्पी मिरांदा मादा तेरेजा वाडो एक दिसा दुकरामास आनी इडली आनी एका दिसाचें सगळें जेवण ब्रेकफास्ट दनपारां जेवण संजेचें जेवण तांणी स्पॉन्सर केल्लें. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच नांव नाका म्हणून एकदां आनी पवित्र काळजा वाडो एका दिसाचें संजेचें जेवण तांणी स्पॉन्सर केल्लें. तांचो उपकार भोंवता देव बरें करूं म्हणटा. नांव नाका म्हणून आनी एकदां आनी नित्यादार वाडो 2,000 रुपये दिल्यात. विजय लिना सिक्वेरा मादा तेरेजा वाडो 2,000 रुपये. जेरोम साल्डाना आनी कुटाम मादा तेरेजा वाडो 1,000 रुपये. गॉडफ्रे प्रेसिडेंटो मादा तेरेजा वाडो 500 रुपये. लॉरेन्स रेबेलो सेक्रेड आडवाड 500 रुपये आनी 30 किलो तांदूळ दान दिल्लें. लीना सांगतेस वेलंकणी वाडो 30 किलो तांदूळ दान दिल्लें. चेतन रोड्रिगस मादा तेरेजा वाडो कोल्ड ड्रिंक्स आनी बिस्कीट ब्रदर्सांक दिल्लें. जॅक्सन साल्डाना पवित्र काळजा वाडो आयस्क्रीम दिल्लें. फ्लेवी डिसोजा नित्यादार वाडो 150 तांतयांच्या कडी करच्या खातीर ती दिल्ली. अरुण डिसोजा पवित्र काळजा वाडो वॉर्न एका दिसाचें स्पॉन्सर तांणी केल्लें जावन आसा.
तशेंच नांव नाका म्हण एक दानी ल्हानपण वाडो तशेंच नांव नाका म्हणून नित्यादर वाडो तांणी आईवज दिल्ले तांणी कुमो केला तांचो उपकार भोवता तशेंच शायला एन डिसोजा आनी नेल्सन डिसोजा वालंकानी वाडो तांणी आयस्क्रीम एक दिसा तशेंच 2 दिसांची ब्रेकफास्ट तांचे लेखा स्पॉन्सर केल्लें आनी तशेंच उरिल्ल्या दिसांनी तांच्या घरास्त ब्रदर्सांक जेवण तयार करून आमकां वदक सून दिल्लें त्या देखून विशेश तरान शैला नेल्सन तांचो उपकार भोवता तांचे सांगता तुमचो हर एकल्याचो बरें मन दाखयल्या हर एकल्याचो उपकार भोवता तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जावन जायतीं उशीं मांद्र्यो कोयतीं पिकासां कोरी कितें सवलत्यो आमकां वा गरज आशिल्ल्यो संगती हर एकल्यानी उदार मनान दिलां आनी तुमचें बरें मन ह्या कामांतय तुमी दाखयल्लें सेमिनार्सांतय दाखयल्लें तांच्या तरबेतीन त्या मारिपात आमी वांटो घेतला त्या देखून तुमचो हर एकल्याचो उपकार भोवता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रत्येक जावन मोगाच्यान काल सांजेर 6 तावन आज ह्या घडये 6 वरां पर्यंत 12 घंटे सुमया सांगाता कोर्सूंच्याक तुमी आयिल्ल्यात सगळी रात हांगासर रावल्यात बरें करून मागणें तुमी केलां मोगाच्यान आनी अशें तुमचो सांगात जेजूक दिला जेजून ताचो सांगात तुमकां दिला आत्मीक ग्रेस्त आमी जोडल्या मोगाच्यान त्या देखून तुमी दाखयलेल्या त्या बऱ्या मनाक आमची फिरगजगार आसात ताजे चड मस्त ना बायल्या फिरगजेत हांव आमच्या वाराड्याची मस्त जाणां हांगासर आयल्या तुमकां सगळ्यांक हांव कालजान तावन देव बरें करूं म्हणटा तुमी जर तर येनातलीं जाल्यार नायट विजील हांगासर ती यशस्वी जाती ना तुमचें बरें मन तुमी येद्या व्हडा संख्यान आयिल्ल्यान आमकां मागोवंक सली जालां सुलाभ जालां आमी सांगाता मागलां तुमचें बरें मन दाखयलां तुमी सोमयातय आनी सोमी खंडीत तुमकां आशिर्वादीत करतलो तसो प्रतिफल दितलो आमी तुमचे खातीर सदांच मागता त्या देखून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच कालच्या राती जेवणाची मांडावळ करूंक जबाबदारी वहिशिल्ल्या मानेसे सुनीता आनी तिच्या सांगाता वावर केल्ल्या सगळ्यांचो उपकार भोवता तांकां हर एकल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा परत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं हे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या बाप क्लेमेंट क्वॉड्रस तांचोय आमच्या त्या फिरगजीचे याजाक एसवीडी मेळाचे घरा सासून आपणाच्या आवयची जबाबदारी भलायकी बरी ना तिची जतन करनासात हांगासर राती आमच्या सांगाता मागण्यान तांणी वेळ करशिला मिसाचें बलिदान भेटयला पाद्रपासय उपकार भोवता आनी त्या सांगता तुमचो हर एकल्याचो एक न्हय आनी एका रितीन कुमो केल्ल्या हर एकल्याचो उपकार भोवता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यां आमी एक घडी दिंबेर पडया पवित्र थाळार आसां सांजुदाची बेसांवां आशिर्वाद आमचेर वाडल्यांत एक मोठवें नवें सांजूद त्या देवाच्या मनाक ही नायट विजील आमी सोंपोवया मोगाच्यान सांजूद त्या देवाची मजती हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याचेर वाळोवन दी ताच्या मजतींनी आमकां सबार बेसांवां ह्या घडये लाभोवन दी म्हूण आमी मागया पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासत विनाती कर पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासत विनाती कर पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासत विनाती कर सांजूद त्या देवाक मागणे या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मद जावन आसलेल्या बगेवन जोता देवा या आमच्या मागण्याक तूं आमचे सवे मेळ जेजू सोडवणदार असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडवणेची सुवार्ता तुवें पयस आसलेल्या लोकांक गजयली क्रिस्त ज्याने मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय बरीच कश्ट अडचणींनी सांबोवन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तूं केरेती शारोती जावन आसाय तुजे मजतीचेर बरो वचोन ही म्हजी गरज नांव तुज्या पूर्ण शेता पातेनीन आयलां एक घडी आमचे दोळे धांपिया आमच्या काल जमान्यान परत कितें गरज आसा गरजो आसात हे दोळूच आमी सोमयाक उबान दिल्यात परत आमच्या पात्रोन संताच्या मजतीन आमच्या त्रिएक देवाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करून एक घडी भर आमी मागया कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगला तांचे खातीर प्रत्येक जण ह्या पवित्र थळाक येवच्या हर एकला भक्तिकां खातीर विविध माध्यमां मारिपात गांवांत तावन तशें परगांवांत तावन ह्या नोवेनांत वांटेली जावच्या आमच्या भावंडां खातीर आमी मागया भक्तिकां खातीर मागया प्रत्येक जावन परगांवांत आसून ह्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सांजूद ता देवाची मजत
मागच्या मजतीन सोमया कडेन मागच्या त्या भक्तिकां खातीर विशेश तरान एक घडी भर आमी मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सान्यां खातीर आमी मागया. हांगासर असल्या हर एकल्या खातीर, एकामेका खातीर, आमच्या उजव्याक आमच्या दाव्याक आसलेल्या खातीर आमी मागया. मोगाचे न्हू संजूद देव आमच्या उजव्याक दाव्या आसलेल्या खातीर विनंती करून मागया. आमकां कुमो केल्या त्या 25 जाणां याजकां खातीर आमी मागया. विशेश रितीन आमकां कुमो केल्या गायनाक, म्युजिकाक भाऊ मॅक्सिम आनी येदो पर्यंत भाऊ विलियम आमचे सांगात आसा. तांचे सांगात गायन मंडळींनी सांगात दिला. तांचे खातीर, तांच्या कुटुंबा खातीर हर एकल्या खातीर आमी मागया. मोगाचे न्हू म्हज्या मतीर काळोखान म्हजो भावात दंडळोंक बेसारच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरींक तूं तुज्या अपोस्तली पदवेन पयस जावं दे. हे वर्त्या सांता म्हज्या काळजाचे गुंडायतावन हांव तुका उलो मारता. आशा संडल्या बरोवस दिवचे खेरी देणे तुका देवान दिला. म्हज्या जिणयेचे कांटे गुंडे म्हज्या काळजाची गोरसाण हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ माईपासी नांवा देगी तूं म्हाका मोगान आदसून सुदारसून वर. हांवें व्हडा पातयेनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दे. अशें आमच्या सुमिया जेजूचे महिमेवन नांव तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं. आमीन. सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मोयपासान आनी काकुळतेन वागूं. दुलो बायन आनी तुमचेर आपली नदर घालून आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपणे बसवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमचे सांगात आसा. तो तुमचे सवे रावण तुमचे संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमचे राखण करूं. देव पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरले. तो तुमचे ते आशचे सर वायट बसमन उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशन फरजळीत करूं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदा आसो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे मोगाचे नांव भाऊ मॅक्सिम तशेंच आतां आमचे सांगात आसा भाऊ विलियम. तांणी तांचो मोलादीक वेळ करशिलार प्रत्येक जावन बरें आमकां गायन करूंक मागोवंक शिकयलां. ताका एक जोरान ताळयो दिवन आमी उपकार बावड्यांक ब्रदर विलियमाक थँक्यू. तशेंच गायन मंडळीक एक जोरान आमी ताळयो दिया. मोगाचो न्हू तर आमी सगळ्यां उबे रावया. देवान ह्या सगळ्या राती आमचेर वतल्या आशिर्वादां केल्ल्या बऱ्यापणाक देवाची स्तुती करून अर्गां होगळाप दिवन निमाणें गीत आमी गावया. सौम्यातील वासुया तो बरो. सौम्यातील वासुया तो बरो. सौम्यातील वासुया तो बरो. मोठा परिमिता सो करो. तीन वासुया सौम्या सर्व काळी वाकणून गाम्या काळी. ताणे सोर आणि प्रेम रसलेली ताका जा महिमा सदा काळी. सौम्यातील वासुया तो बरो. सौम्यातील वासुया तो बरो. सौम्यातील वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सो करो. मुखार पुत्रा सवे अंकुवार मेरे आशीर्वाद सची कुर्वेनेवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनातले बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.